सुस्वागत म्हणटा. तुमची ते सवा इरादे घेऊन हांगासर आयल्यात. सोम्या मुखार समर्पितात. सोम्याक तुम्ही अर्गां दितात. सोम्याची स्तुती करतात. देवाचे उतर आयकतात आणि ह्या मुखांतर सोम्याच्या कृपेन भरतात आणि ती कृपा केदिंकस तुमचे तन मासून वेचिना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देवान बरे हात दिल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तुम्ही हांगासर आयल्यात बरोवशान आयल्यात. बरोवशान वय की न्ही? बरोवशान आयल्यात वय की न्ही? कोण बरोवसो आमचो? सोमी जेजू क्रिस्त आमचो बरोवसो. कोण आमचो बरोवसो? व्हडल्यान कोण आमचो बरोवसो? कोण आमचो बरोवसो? कोण आमचो बरोवसो? आणि आमचो बरोवसो आमकां निराशी आणि आमचो बरोवसो आमकां आणि आमचो बरोवसो आमकां न्ही देता आणि आमचो बरोवसो आमकां निराशी करिना. उडास दवरा. सोम्याक तुमी दिल्लो तो वेळ केदीकच निर्फळ जायना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून तुमकां परत सुमेस्तांक स्वागत मागता आसतना आमचे मध्ये आसात दिवायन मर्सी रेतीर पंगड बांद्रा मुंबई. थंय आयलेले आमचे भाव भयणी आसात. आता प्रेज अँड वर्शीप ती सुरू करतात. ह्या संदर्भार सगळे मौन, सगळे काळीज, सगळे धन, सगळे सकत घेवन सुम्याची स्तुती करया. देवाचो उपादेश अत्यंत प्रमुख कंसो, वर्तो श्रेष्ठ कंसो म्हणल्या वेळार आयक तूं इस्रायला, सर्वेस्पोर देव एक, हाचे भायर दुसरो देव ना. हे देवाची स्तुती सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान आणि सगळ्या सक्तेन करूंक जाय. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या सक्तेन स्तुती करता तेत ना. आमचे कितें करतात? अजापां करतात. अजापां करतात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हो एक आमकां भोव पवित्र आणि अपुर्बायसो दीस. सगळ्यांक हे दीस मेळना, आमकां मेळ्ळ्यात. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी भागी. सोम्या सांगाता थोडो वेळ करसूंक, सोम्याची कृपा जोडोवंक फो केल्ल्या पसो तूं देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय. कितलीं जाणां तुमी हांगासर म्हाका मेळटात, ब्रदरां मेळटात, सांगतात कितली बदलावण जालें, कितलें बरेंपण जालां, कितलें जिवीत सुदारलां, कितली भलायकी मेळ्ळ्या. अशें बरेंपण वर्णूंक जायना म्हज्या मोगाचें बड. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, हगळाब जेजू, आराधन जेजू. देखून आमी सगळीं उबी रावया. आमचो भाव आयतो आसा. सर्वेस्पराच्या समोर तुमकां उबारच्याक, सर्वेस्पराची महिमा तुमकां कळीत करच्याक आनी सोमेस्पराची सगळी ती विस्मेतां तुमी वाकणच्याक आयती आसात. तुमकां समेस्तांक बरो स्वागत मागतना, ब्रदरा खातीर बरो स्वागत मागता. सर्वेस्पर देव तांचेर आमी समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूंक ह्या सगळ्या भावाचेर भयणीचेर एक घडीभर दोळे धांपी. आमी सर्वेस्पराची पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. एक घडीभर दोळे धांपून तांच्या वसत मौनपणी मागी. सगळ्या जेजू ह्या आमच्या भावांचेर, भयणीचेर, सगळ्या पंगडाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जे कितें ती देवाचें उतर प्रकट करतात, तुजी स्तुती करतात, तुका वखणटा, तुका महिमा दितात, तांचे थंय तुजी उतरां घाल. पेंतेकोस्त दिसा पटयलेल्या पवित्र आत्म्यान तांचे थंय पाठय. ती जाणवाय, ती गिन्यान, ती बोध, समजणी सगळी तांकां फावो कर. तुजे देण्यांनी फळांनी नटोवन सगळी तांची जिवीत नंदन कर. तुजें उतर बळाधिक रिती प्रकट करची सकत तांकां फावो कर. जो जे तेरा जोड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन, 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 आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वडताळ्यान हालेलुया आणि वडताळ्यान हालेलुया, हालेलुया, वडताळ्यान हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे बंद करूया. स्पेशली आतां तावन 8 वरां म्हणसर सगळो वेळ घडी त्याच सोमयाक समर्पण करूया. सर संता भक्तानो, सर आज बडव्यानो, सर देव दितानो, मोरी आमची माय, विनतीची माय, सांज जो आमचो पात्रोन स्पेशली मागया. सर देव दितानो आमच्या सवे रावा. हे 4 तावन 8 वरांचे सगळे मागणे फळादायक जावं दी. तुजे दैवीची कृपा आमचेर देवय. आशिर्वादां, बेसावां, सकत बोळ आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर, या ग्राउंडार आशिल्ल्या हर एकल्याचेर
देवय सोम्या आज कोण हांगासर मागणे करूंक आयल्यान जावं पुरो पिडेस्त मागोंक आयल्यान सोम्या जावं पुरो भुरग्यांची एग्जाम आसा आवय बापाय मागोंक आयल्यान वा जावं पुरो थोड्याच वेळान जायती तरणाटी भुरगीं हांगासर येवचार आसात मागण्या खातीर सोम्या त्या हर एकल्यांक ह्या वेळार समर्पिता सोम्या ही वेळ घडी वो पवित्र वेळ ही दैवीक वेळ सोम्या तुझ्या पदवेन तुझ्या कृपेन तुझ्या सक्तेन बोर म्हणून एकम छपा 3 नमान मर्याद्वारी हे मागण्या विधी आम्ही सुरू करता सक्कड म्हज्या सांगाता म्हणात आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मुरये कृपेन बोलले सोमी तुझे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलले सोमी तुझे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलले सोमी तुझे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन हालेलुया अर्गा तुका सोम्या जेजू होगळा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कशी आसात म्हटल्या तऱ्यान कशी आसात हांवें केदाळे रे तेरेक वेताना विचारचें कशी आसात म्हणून आनी हर एकल्यानी जाप दिवचें तुमच्या वसत तुमच्या भशेन कशें तुमी सांगलें बरी आसा हांव आमकां कोणाच्या सक्तेद्वारी बरी जावं जाता गी वय वय गी देखून केदाळे म्हणून जाय देवाच्या नांवान हांव बरी आसा वय गी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आतां परतून विचारता तुमी कशी आसात व्हडा ताळान सांगूंक जाय वय गी जेन्ना देवाच्या नांवान आमी बरी आहा म्हणटना देवाक अर्गा होगलाप स्तुती आमी दिता वय गी तुमी कशी आसात तुमी कशी आसात दोन्ही हात वयर करा हालया आता एकाच जाग्यार दवरा दोन्ही हात दवरात कोणाक दोन्ही हात आसात दोन्ही हात वयर धरा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गा तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू हालेलुया आमकां देवाचें उतर म्हणटा देवाची स्तुती करतना आमी कितें करूंक जाय कशें करूंक जाय हॅलो हां पयलें सगळ्या तुज्या काळजान दुसरें सगळ्या तुज्या आत्म्यान वय तिसरें व्हडल्यान सांगा पयलें हां पयलें कितें व्हडल्यान सगळ्या तुज्या सगळ्या तुज्या सगळ्या तुज्या सगळ्या तुज्या दुसरें सगळ्या तुज्या आत्म्यान तिसरें सगळ्या तुज्या प्रेज द लॉर्ड आनी जेजून कितें सांगलें जेजून ताका एक कुडसिलें जाणा तुमी सगळ्या तुज्या मोनान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक जाणात
आमी जायते पटी हांगा आसता आमचें मन खंय आसता वैगी जेजून एक एक उतर सांगलें आमी चिंतूंक पळोवंक जाय कितलो बुदवंत आमचो जेजू वैगी न्ही देखून जेजू म्हणे सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन आणि सगळ्या तुज्या मनान देवाची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर परतून हांव 121 साम भोव बरेंतलें बरें आमी हर एका दिसा जेन्ना कोरोना तावन सुरू जाल्लें 91 साम आनी 121 साम हर एका दिसा उसारतले हांव आनी तिस सकत आमी अनुभव करतले हांव म्हज्या फाटल्यान भावार्थान उसारा तुमचो रायट हँड वयर उबा राहा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी जेन्ना एक एक उतर आमी हांगासर उसारतले हांव अनुभव करा जेन्ना आमी म्हणटा हांव पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता आमी चिंता पर्वत म्हळ्यार सर्गार देव आसा आमी उलो मारता आनी आमचे मागणे सर्गार पावता आमकां आदार खंयच्यान येता सर्गार तावन येता कित्याक ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोंक दिता तो तुजो पांय निसरोंक दिता तो तुका रचला तो तुका सोडटा सांबाळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दिसाचो सूर्य तुका बात करचो ना रातचे संद्रेम तुका तो तुजो जीव राखता तो तुज्या बगलेक आसा तो तुज्या उजव्याक आसा तूं भायर भितर वेतना तो तुका आदार दिता आतां आनी आमेन तर म्हज्या फाटल्यान रिपीट करते रावा तुमचो रायट हँड वयर उबा राहा अनुभव करा एक एक उतर जेन्ना आमी तोंडांतान उसारता देवाची महिमा आमी परगटता आणि त्याद्वारे ती सकत म्हज्या माथ्याच्या केसांतून पांयाच्या नाक्षी पर्यंत वळटा अनुभव करा जेन्ना स्तुती होगलाप करता आसतना अर्दी पीड आमची मायक जाता अर्दी पीड आमकां सोडवेता कित्याक त्या देवाक रचल्ल्या देवाक पोसतल्या देवाक सदांच सांबाळटल्या देवाक आमी स्तुती अर्घ होगलाप दिता आणि त्याद्वारे आमच्या जिवितांतले कष्ट परिहार जातात वैगी हालेलुया अनुभव करा या वेळार हेंच देवाचे उतर जेन्ना आमी उसारतना ती फळादीक सकत आमचे थंय उर्जीत जातली एक नवो आत्मो आमचे थंय काम करतलो या तिसऱ्या रितेरी वेळार स्पेशली अनुभव करया या कुरपेच्या काळार अनुभव करया म्हज्या सांगाता म्हणा पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता व्हडा तळान हांवें सांगलें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान अर्दे मुळांगी अर्धे तुज्या आत्म्यान अर्धे तुज्या काळजान म्हणा अर्धे तुज्या सक्तेन म्हणा अर्धे तुज्या मनान म्हणा सगळ्या सक्तेन जेन्ना तूं 100% दिताय 200% जेजू आशिर्वाद दिता गे आमी अनुभव केला प्रेज द लॉर्ड जायते पुटी मागा नासतना दिल्लेले आसा वैगी तुम्ही अनुभव केले जावं पुरो वैगी न्ही तितलो मोगाळ दयाळ आमचो देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून भावार्थान उसारा तुमचे कितली सकत आसा ती सकत वापरा कालच पाद्रपान सांगलें सिराकांत आमी आयकता तुम्ही थकनाकात आणि तुम्ही शेवटाक पावचे नात कित्याक सर्वेस्पोर देव तुमकां राखता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतल्यान येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलचो राखणो निदाना जमेना
मैदाना जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो सर्वेस्वर तुजो राखणो तो तुका सावली दिता तो तुका सावली दिता सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा सर्वेस्वर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बात करचो ना दिसाचो सूर्य तुका भात करचो ना आणि रातचे संद्रेम तुका त्रास दिवचे ना आणि रातचो संद्रे तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्वर तुका राखतलो तो तुझो जीव राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायर भितर सरताना तू भायर भितर सरताना सर्वेस्पर तुका राखतलो सर्वेस्वर तुका राखतलो आता आणि सदांकाळ आता आणि सदांकाल आता आणि सदांकाळ आता आणि सदांकाल आता आणि सदांकाळ आता आणि सदांकाल आमेन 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 हालेलुया सकत अनुभव केली तुम्ही प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एक एका उतरान जीव आसा प्रेज द लॉर्ड आता आम्ही देवाक स्तुती करया कशी स्तुती करची हा ताळी वजन करया गी हा प्रेज द लॉर्ड एक बरें ॲक्शन सॉंग आसा ॲक्शन न्ही खाली ताळयो वाजयत ताळयो पेटून गावुया रसना राखना वाडुया सगळ्या आमच्या सक्तेन गावया भक्तीची ती कीर्तना ताळयो पेटून गावया रसना रागना वाढूया सगळ्या आमच्या सक्तेन गावया भक्तीची ती कीर्तना हालेलुया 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 तुम्ही तर सांगतात सगळ्या आमच्या सक्तेन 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 तर सगळ्या सक्तेन गावंक जाय सगळ्या सक्तेन ताळयो वाजोवंक जाय करतात गी पाटलिंग करतात गी हात वयर गेला करतात गी सगळ्या सक्तेन प्रेज द लॉर्ड तुम्ही सांगा नका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गान जेजू आता आम्ही ॲक्शन या स्टार्ट इल्ले मुजया राईट लेफ्ट इल्ले मुजया एकाच जागेर उभे राहा नका काळयो पेटून गाऊया रसना राखना वाढूया सगळ्या आमच्या सक्तेन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना सगळ्या आमच्या सक्तेन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना ताळयो पेटून गाऊया रसना राखना वाढूया सगळ्या आमच्या सक्तेन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना हालेलुया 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 पत्का सुटका देऊन संसारांत आयलेलो पत्का दाऊन सुटका दिवंक संसाराक तो आयलेलो पत्का सुटका देऊन संसारांत आयलेलो पत्का दाऊन सुटका दिवंक संसाराक तो आयलेलो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो सर्गीचो तो दारवटो आमकां सर्गीचो दारवटो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो सर्गीचो दारवटो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो हालेलुया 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 कीर्तनांत तो असा कीर्तनांत ऐकता कीर्तनात तो असा कीर्तनात तो ऐकता कीर्तनांत तो असा कीर्तनांत ऐकता कीर्तनात तो असा कीर्तनात
ऐकता तो ऐकता पत्का आमची बक्षिता इष्ट आमचं तो जाता पत्का आमची बक्षिता इश्क आमचं तो जाता पत्का आमची बक्षिता इष्ट आमचं तो जाता पत्का आमची बक्षिता इश्क आमचं तो हालेलुया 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 निर्मळ आमच्या काळजाता गावच्या कामी गायना निर्मळ आमच्या काळजातान गावच्या कामी गायना आमका दाडून दिता तो शांती आणि समाधान आमका दाडून दिता तो शांती आणि समाधान हालेलुया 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 कंटिन्यू स्तुती करते राहा थका नका थमा नका देवाचे उत्तर तुमच्या जिभे परगट जाऊन त्याद्वारे तुमची जीभ ब्लेस जाऊन तुमच्या जिभेद्वारे हर एक बरे उत्तर परगट जाऊन या करेजमान हे 40 दीस तुमचे जिभेद्वारे वाईट कितेंसी येना जाऊ तो जेजू तुमका राखोनी सांभाळोनी तोच जेजू आमच्या जीवितात हर एका वेळा राजाबा विजमिता करतलो देव आमची सभे रावनी हालेलुया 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 देवाचे उत्तर ऐकूंकेच्या पयलींच पवित्र आत्मा आमी अनुभव करया पवित्र आत्म्याचे बळ गटाय सकत अनुभव करया सगळी वाईट चिंतना नेगेटिव्ह आमचे तोंड पयस वचून दी तोच पवित्र आत्मा देवाचे उत्तर ऐकूंक हांगासर आमकां मजत करून दी कित्याक देवाचे उत्तर दोनदारीचे तलवार आमचे जिवीत परिवर्तन करूंक शकता त्याच उतराद्वारे आमकां सुटका सोडवून परिवर्तन जावया आमी परिवर्तन जावया कित्याक 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:17 म्हणटा कर कोणी एकलो क्रिस्तांत जियेता जाल्यार ती एक नवी रचना आज तिसऱ्या दिसाच्या रेतेरींत आमी घरा वेताना एक नवी रचना जावन घरा या हालेलुया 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 तशीच उभे राहा पवित्र आत्म्याची मजत आम्ही आशेवया आत्म्यान भर तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर तूं म्हाका म्हणा आत्म्यान भर तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर तूं म्हाका आत्म्यान भर तूं म्हाका दोळे दापून पवित्र आत्म्यान भर तूं म्हाका खंयसरी बोचो स्तुती तुजी गावूं खंयसरी बोचो स्तुती तुजी गावूं खंयसरी बोचो स्तुती तुजी गावूं व्हडल्या ताळ्यान स्तुती तुजी गावूं बळान तुज्या भर तूं म्हाका बळान तुज्या भर तूं म्हाका आत्म्यान भर तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर तूं म्हाका म्हणा आत्म्यान भर तूं व्हडा ताळ्यान
येस पवित्रत्म्यान भर तूं म्हाका देनी तुजी ती लाभय जेजूक महिमा दिवंक शिकय देनी तुजी ती लाभय जेजूक महिमा दिवंक शिकय कायल्ली काळजां थांबय पडलेल्या म्हाका उठय कायल्ली काळजां थांबय पडलेल्या म्हाका उठय खंयसरी बसूं स्तुती तुजी गावूं खंयसरी वचूं स्तुती तुजी गावूं बळान तुज्या परतूं म्हाका आत्म्यान भरतूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भरतूं म्हाका आनी फुडें वाडा ताळ्यान आत्म्यान भरतूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भरतूं म्हाका आनी फुडें आशेवन आत्म्यान भरतूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भरतूं म्हाका आत्म्यान भरतूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भरतूं म्हाका म्हणा परत एक पडे म्हणा आत्म्यान हो सगळो परिसर पवित्र आत्म्यान भर सोम्या तुझे उत्तर हांव आयकोंक येता खंयचीच आडकळ खंयचीच बादाक खंयचेच वायट सकत आमची मोत दाड्डी करिनाशे आमकां न्हीद हाडिनाशे आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर सोम्या हालेलुया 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 भर तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर तूं म्हाका आत्म्यान भर तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर तूं म्हाका हालेलुया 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 देखून बसया तुम्ही काळ जाता म्हळे न्ही आत्म्यान भर तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर तूं म्हाका युट्यूबार गेल्यार हें कंतार हिंदींत आसा कोंकणींत ना कोंकणींत हांवें बसून बरयलेलें आत्म से भर दे मुझे पवित्र आत्म से भर दे मुझे आयकलां कोणी म्हणी ओके गुड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एक दादलो मनीस रस्त्यार चलोवन येतालो एकच फावटी राव म्हणलो शब्द आयकलो कितें राव तो रावलो फाटी पळयतना इतले स्पीड एक कार येताली तो गेल्लो जाल्यार उतरलो जाल्यार काराच्या आडयेन पडोवन मरतो इल्ले मुखार चलोवन गेलो अब्बा राखलें मुखार चलोवन येता परत एक राव म्हणलो शब्द आयकलो कितें रावलो पळयतना दोंगरातना येदो व्हडलो पातर लोळोवन येवन आसा तो मुखार गेलो जाल्यार पात्राच्या आडये पडोवन मरता आसलो ताणें इल्ले मुखार वचून देवा अब्बा म्हाका घडये राव म्हणटा तूं कोण म्हण विचारलें म्हाका घडये राव म्हणटा आनी म्हाका राखताय तूं कोण सायबा हांव पवित्र आत्मो कोण ताका काडल्या उतरां तो म्हणालो पवित्र आत्म्या 25 वर्सां पयलीं म्हाका काजर जाताना एक राव म्हणलें जाल्यार तूं खंय गेल्लोय वेर आर यू आतां म्हाका राखून कितें फायदो मरण जाला हांव हांगा सुमार जाणांक तशेंच बघता न्ही ना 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 ओके गुड व्हेरी गुड थँक्यू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मगच्यो न्हू आमकां पवित्र आत्मा आसा म्हणलें कळीत आसा गी एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल चॅप्टर 19 वर्स 1 काडा
धर्मदूताचे कृत्य पुस्तक चॅप्टर 19 वर्स 1. ओके, कोण म्हणे एकलो माईकार ब्रदर वाचता. अपोलो कोरिंतांत असताना अपोलो कोरिंतांत असताना पावला वयर प्रदेशांनी भोवन एजिप्ताक येवन पावलो, एफेसाक येवन पावलो. हांगा ताका थोडे शिस मेळ्ळे. येस, ताणे ताचे लागीं विचारले, तुम्ही सतमानले तेदना पवित्रत्मो घेतले वे? तुम्ही सतमानले तेदना पवित्रत्मो घेतलो वे? ना, पवित्रत्मो आसा म्हूण सयत आमी आयकल्ले ना. पवित्रत्म आसा म्हणून सहित आम्ही ऐकले. हालेलुया. So after 2000 years, even now today our situation is same. हरी एक सोनवार कोणाक समर्पिला? हा, गट्ट सांगा कोणाक? हरी एक ऑक्टोबर कोणाक? हरी एक मे महिनो कोणाक? हरी एक संजेर सातोरार कोणाक? हरी एक सप्टेंबर महिनो कोणाक? हरी एक इगर्जे कोणाक? होय, हरी एक इगर्जे समर्पिल्यात. मोरिया माया मस्त. Come on, tell me, when is the day, which is the day you offer to Holy Spirit? Which is the month dedicated to the Holy Spirit? हा, पवित्रत्म आसा म्हणून आमकां गुत्त ना, तुमची चूक न्ही. जर तर पवित्रत्म नातलो तर मोरी माय गर्भेस जाती गी. पवित्रत्म नातलो तर एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान बरोवन स्तुती करती गी. जकारिया स्तुती करतो गी. पवित्रत्म्यान बरोवन सिमियाव देवाळाक आयिल्लो वय गी नाही. अन्ना पवित्रत्म्यान बरोवन देवाळाक आयिल्ली नाही गी. जर तर पवित्रत्म नातलो जाल्यार जेजू जिवान जातो ना, जेजू ह्या संवसाराक आसतो ना. तर त्या पवित्रत्म्याची सकत आमकां नाका न्ही गी. पवित्रत्म आमकां नाका न्ही गी. तर म्हाका त्या बुकांत कितली कंदरां सांगा, पवित्र पुस्तकाच्या बुकांतली पवित्रत्म्या कितल्यान, मोरयमाया कितल्यान? सांत आंतोनीक सडात की पवित्रत्म्या सडात? हा, पळयता तुमी बारीक अंतर येतात म्हणले बरी. तुमच्या कंत्र 5 ती पळया. थँक्स टू द कॅरिझमॅटिक रिन्युअल ब्रॉट मेनी होली स्पिरिट हिम्स. आमच्या कोंकणी बुकान 5 गी सो कितें याद न्ही गे. पवित्रत्म्या ये, आनी एक ये पवित्रत्म्या, आनी एक सांगा म्हाका कोंकणी त्या बुकांत आले सांगा. ते कन्नड आनी कोंकणी तुझे देखून मगाळ भावन आनी भयणीनो, आमकां पवित्रत्म आसा म्हणून गोतूच ना, कळीतूच ना. आमी पवित्रत्म्या कशें दिला म्हळ्यार ते एक जण धर्माचे मुखेली डिस्कस करताले, तुका कानीक मेळटा न्ही सदां, तूं देवा कितली दिताय. एकलो म्हणालो हांव एक सर्कल सोडयता, मेळ्ळी कानीक पुरो उडयता. सर्कला भितर पडली म्हाका, सर्कला भायर पडली देवाक म्हणालो. आनी एकलो म्हणालो तो आनी एक धर्माचो, तो म्हणालो म्हाका मेळ्ळी कानी पुरो वयर उडयता, एक लोटो धरता, लोट्या भितर पडली देवाक, भायर पडली म्हाका. आनी क्रिस्तांचो एकलो तोय म्हजे बरी याजाक, तो म्हणालो म्हाका मेळ्ळी कानीक हांव कितें करता, वयर उडयता, वयर रावली पुरा देवाक, सकयल पडली म्हाका. एकलो वाटेर चलोवन येतालो. येताना देवा देवा म्हाका 100 रुपये दी देवा. 100 रुपये दिल्यार अर्द 50 रुपये तुका हांव देवाळांत कानीक भेटयता देवा म्हणालो. गेलो गेलो येताना बरे 50 रुपयाचे नवो नोट मेळ्ळो. हालेलुया हालेलुया. देवा तूं कितलो बुदवंत, तुजो वांटो तुवें दवरलोय आनी म्हजो वांटो म्हाका दिला. ऑलरेडी थँक्यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड. मगळ भावन आनी भयणीनो, आमी पवित्रत्म्या विशीं कितेंच नेना जाल्ल्या, कितेंच नेना. पवित्रत्म्या विशीं आमकां कितेंच कळीत ना. देखून आज थोडो वेळ हांव पवित्रत्म्या विशीं उलयतां. एवरी क्रिश्चन हॅज द सेम होली स्पिरीट, बट द होली स्पिरीट डजंट हॅव द सेम क्रिश्चन. हर एक क्रिस्तावांक सेम पवित्रत्मा आसा, पूण त्या पवित्रत्म्या लागीं सेम क्रिस्तावां नात. समजलें गे तुमकां? सर एकल्या लागीं एकच पवित्रत्मा आसा, पूण हर एकल्या लागीं एकच मापान पवित्रत्मा ना. थोड्यांक पवित्रत्मा आसा म्हूण कळीत ना. त्या मनशा बरी पवित्रत्मा तूं खंय आसलें 25 वर्सां जरी एक म्हाका हाडयलें तर कितलें बरें आसलें. त्या मनशा बरी देखून आतां कुमसारा गेल्या तुमी, तुमचे पाताक बगसले न्ही गे.
सोडवून कितल्या जाणांक मेळ्ळी? तुमचे पैकी तुमच्या पाताक बगसले कितल्या जाणांक सोडवून मेळ्ळी? हाऊ मेनी ऑफ यू आर डिलिवर्ड? यू आर फॉरगिवन. तुका राग येता, तुवें कुमसारीन म्हळें म्हाका कठीण राग येता, म्हाका बक्षी फादर पाद्रेबान बक्षिलें, तुका राग आतां सुटका मेळ्ळी परमनंटली? हू हॅज टू गिव यू? हू हॅज टू गिव यू? टेल. होली स्पिरिट, पवित्रत्म्यान तुका सुटका दिजे. तुका ओडण्यो आहात, कुमसारीन सांगली म्हाका मस्त कोटी ओडण्यो येतात, तुजी पातकां बगसलीं, तुका ओडणी येता सुटका मेळ्ळी? ना. सोडवण मेळ्ळी? वाय? आमकां पवित्रत्म्या मागोवंक कितें म्हूण कळीत ना. नव्या सोल्यांतली पयली बसवणी खंयची सांगा म्हाका. ह्या दिसांनी ब्रदर मस्त बसवणी तुमकां शिकयता. नव्या सोल्यांतली पयली बसवणी खंयची? तो तुमकां तुमच्या सर पातकांतले म्हणा, तो तुमकां पातकांतले. दॅट द फर्स्ट प्रॉमीस. सेकंड प्रॉमीस इन द न्यू टेस्टमेंट, तो तुमकां उदकान आनी उज्यान पवित्रत्म. हालेलुया. उजवात वयर करा. तुमकां उदकान आनी पवित्रत्म्यान आनी उज्यान तुमकां पवित्रान दितलो. हालेलुया. हालेलुया. देखून जेजून म्हणाले, शिसांक म्हणालो, ताणें स्वास फुंकलो आनी घेया पवित्रत्म्याक म्हळें. वय गी तांणी घेतलो वे. वांजेलांत आमी वाचता न्ही की जेजू पुनर्जीवन जाता, तांचेर ताणें स्वास फुंकलो आनी घेया पवित्रत्म्याक म्हळें. घेतलो वे तांणी? ना. मागीर 40 दीस भितर बसले त्या बियान, तांणी घेवं ना. आमकां क्रिस्मा दीस बिस्पेता आनी म्हणटा घे मोर पवित्रत्म्याची. तुवें घेतलो वे? तुवें घेतलोय? देखून देवाचें उतर रोमाकारांक बरयलें पत्र आदी 8 म्हणटा, वाक्य 9 दागी म्हाका कळीत ना एक्झॅक्टली, जांचे लागीं देवाचो आत्मो ना ती देवाची भुरगीं न्हय. हालेलुया. हालेलुया. देखून आतां हांगासर बसलेलीं कितलीं जाणां देवाची भुरगीं. जर तर तुमचे लागीं पवित्रत्मो ना तर हात वयर घालनाकात. ताका जेजू म्हणालो, हांव तुमकां अनाथा बरी सोन न्हू, अनाथा बरी सोन न्हू. कोण अनाथ? कोण देवाची भुरगीं न्ही ती अनाथ? आमी देवाची भुरगीं जावची कोणा मरिफात? मरिये मरिफात गी, आंतोनी मरिफात गी, सांता भक्ता मरिफात गी, ती देवाची बरी भुरगीं जाल्यांत. कोणा मरिफात? मरी देवाची बरी धू जाल्या. कोणा मरिफात? सांत आंतोन जेजूचो बरो पूत जाला. कोणा मरिफात? सान लॉरेन्स देवाचो बरो भुरगो जाला. कोणा मरिफात? एकलो आब कुमसारीक आयिल्लो. कुमसारी घेवन ताका ऑलरेडी 85 वर्सां जाल्लीं. कुमसार जालो. कुमसार जावन क्रिस्मसाच्या पयलें कुमसार जालो. कुमसार जाल्ल्या उपरांत हांवें मस्त ताका बुधबाळ सांगली, आबा तशें अशें जायत फादर हांव आनी बरो भुरगो जाता म्हणून. जायत फादर आनी हांव कितल्या वर्सां प्रायर. देखून जेजू म्हणटा, उदकान आनी उज्यान जल्मल्ल्या करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिक्षिनांत. हालेलुया. हालेलुया. अनाथ बरी उरतल्यात. अनाथ म्हळ्यार चिंत्या, एका दादल्यान एका भुरग्याक पस्को घेतलो. ताका कोण आवय बापूय म्हूण कळीत ना. त्या पस्क्या घेतिल्ल्या मनशाक ताका 10 एकर जागो आसा. ह्या भुरग्याक तांचो हक्क आसा गी. हाणें पस्को घेतला पळय, म्हज्या बाबाचे हक्क त्या आस्तीन, ताच्या बापा पस्क्या बापायच्या आस्तीन ताका हक्क आसा गी. ताणें दिल्यार मात्र आसा, नाटल्यार क्लेम करूंक जायना. ताणें दिल्यार मात्र आसा. हालेलुया. अनाथांक हक्क ना. देखून जो दाचे ती देवाचो आत्मो ना ती देवाची भुरगीं न्ही. कोणे म्हणला? सांत पावल म्हणटा, जांचे लागीं देवाचो आत्मो ना. देखून आज उडास कर. डू यू हॅव द होली स्पिरिट? डू यू हॅव द होली स्पिरिट? डू यू रिमेंबर मी एव्हरी डे? दॅट इज युअर चॉईस माय फ्रेंड्स. लाईफ इज बाय चॉईस, नॉट बाय चान्स. जिवीत तुवें करचें चॉईस. म्हाका आज पवित्रत्म जाय. म्हाका आज पवित्रत्म जाय. एकलो आमचो राजकारणी आसा. तो म्हणटा, म्हाका राहुल गांधीन 92 गाळयो दिल्यात. कितल्यो गाळयो दिल्यात? 92. ताणें आनी दिल्ल्यो गाळयो ताणें मेजून दवरल्यात.
मेजून दवरल्यात. आनी तो मनीस वो तो रागा म्हणून आसा पळय, वो गाळी दिला म्हणटा पळय, ताका वचून पटलून दोन किस दिता. आतां कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा? गाळी मेजिल्ल्या तेंगे पटलून धरल्या कडेक. दॅट इज यू मेक ए चॉयस ऑफ द होली स्पिरीट टुडे. आज सकाळी ते चॉयस म्हजें, म्हाका पवित्र आत्मा जाय. देखून कितलीं स्नानां आसात, कितलीं पवित्र स्नान आसात. कितलीं पवित्र स्नान आसात. हा एक न्ही गे, खंयचें? उदकान. तुमकां ल्हान आसतना इगर्जी काडलें उदकान. जेजू म्हणटा उदकान हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. तो आतांच म्हाका पेटलोलो जायचे. लूक चॅप्टर 11 or 12 तो म्हणटा आतांच म्हाका पेटलोलो जायचे. हालेलुया, हालेलुया. हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. एक विमान सकाळच येतलें, फाटल्यान इल्लें रॉकेट सर्र करून धांवलें पळय. विमान ताची पाट धरून गेलें आनी रॉकेट बाय तूं इतले स्पीड काल्याक उपताय, इतले स्पीड कित्याक उपताय. ताका रॉकेट म्हणलें तुज्या गांडीकी उजो लायल्यार तुकाय कळटा कितले स्पीड वचचें म्हणून. बरें ना सेंटेन्स, बट तुमकां समजोवचे खातीर हांवें सांगलें आमकां आजुनूय पवित्र आत्म्याचो उजो लागोना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अजून पवित्र आत्म्याची ऊब आमकां कळोवना. देखून 3 पवित्र स्नान आसात. एक उदकान, यू आर सॅटिस्फायड बाय द बॅप्टिझम ऑफ द वॉटर. वी आर सॅटिस्फायड. आमकां खुशी जाल्या, आमकां पवित्र स्नान मेळ्ळा, आमकां स्नान मेळ्ळा. जेजूत म्हणटा उदकान आनी आत्म्यान. कितल्या जाणांक आत्म्यान बाप्तिझम मेळ्ळा? हा, कितल्या जाणांक म्हाका पवित्र आत्म्यान म्हाका बाप्तिझम मेळ्ळा म्हणटात. यू आर anointed with the gift of the Holy Spirit. How many of you are baptized with the Holy Spirit? दुबाव जाता न्ही. क्रिस्मान तुमकां तें बाप्तिझम मेळ्ळां पूण तें त्याच दीस पवित्र आत्मा तुमकां सोन्न गेला. चिंतया, फॉर एग्जाम्पल हांव तुमगेर आयलो, बाय तुमगेर आयलो, तूं मुखार बसताय दाय कुमगार म्हणटाय न्ही. हांव तुमगेर आयलो, तुवें म्हाका एक बरें ह्या दगीच्या दिसांनी बरें एसी रूम दिलें, जेवंक दिलें, पियोंक दिलें, पूण तूं म्हजे कडेन उलयनाय. सकाळीं ब्रेकफास्ट दिली, मागीर म्हज्या रुमा भितर तांव आसा, मागीर दनपारां जेवंक दिलें, पुरा बरें आसा, एसी रूम, टीव्ही तें हें पुरो आसा. उलयनाय म्हजे कडेन उलयनाय तूं. हांव कितले दीस रावता तुमगेर? त्याच दीस म्हजी तिकेट बूक कर, हांव चलतां. हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्मा दीस तुवें पवित्र आत्म्या कडेन उलयलाय, दुसरे दिसा उलयलाय, क्रिज मेळ्ळ्या, तिसरे दिसा तूं उलयलाय. हाऊ कॅन यू एक्सपेक्ट दॅट होली स्पिरीट रिसाइड इन युअर बॉडी? यू आर द परमनंट एड्रेस फॉर द होली स्पिरीट. तुझी बॉडी इज द परमनंट एड्रेस. तूं उलयनाय ताचे कडेन, तो कित्याक रावता तुजे कडेन? समजाव. पवित्र पुस्तकान तो बलिश्ट मनीस म्हळ्यार समजाव. ताची सकत खंयच्यार आशिल्ली? हा, केंसांचेर. ती फाटली उलयनात. हांव इल्लें टेररिस्ट बरी दिसता गे. थोडे पटी पवित्र आत्मा तर घट्ट म्हणटा हांव. समसावाच्या खंयच्यार सकत आशिल्ली? केंसार. ते एक सिंबॉलिकली मात. जेजूक लांब केंस आशिल्ले गी. जीजस ऑफ नाझरेथ. नाझरीट म्हळ्यार देवाक समर्पिल्लो. ताच्या माथ्याक वाकोर लावंक नातलें, ताणें सोरो पिवंक नातलें, स्त्रियेक आपडोवंक नातलें. हालेलुया, हालेलुया. जेजूय नाझरीट, समसावूय नाझरीट. जल्मतानंत पवित्र आत्मा आशिल्लो. एक दीस तो तुमच्या बळ्या नीती करताचें पुस्तक चॅप्टर 14, 15, 16 घरा वचून वाचा. यू सी द पॉवर ऑफ द होली स्पिरीट. यू रियलाइज द पॉवर ऑफ द होली स्पिरीट. तो तिमना म्हणल्या गांवाक येतलो. जजेस चॅप्टर 14, 15, 16 तिमना म्हणल्या गांवाक येतना मुखार एक अशें सिंह मुखार आयलें की तरणाटे सिंह. ताका खावंक कोत्तयलें. ताणें कांय ना. ताणें कितें केलें म्हळ्यार एक सिंहाक एका काडकेन 2 काडकी हाडले, ताका धरलें, वयल्या काडकेन आनी सकयल्या काडकेन धरलें आनी पिंजून खण्ण उडयलें. 2 कुडके करून उडयलें. इशीन ते. हाव इज दॅट पॉसिबल? हालेलुया, हालेलुया. डू यू वॉन्ट सच पॉवर? तुमकां तसलो पवित्र आत्मा जाय न्ही गी. हो पवित्र आत्मा मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज घेया पवित्र आत्मा. जेजू दिवंक आशेता.
हांव तुमकां आय एम सेंडींग हेल्पर, हांव तुमकां पराक्लीत हेल्पर हेल्पर म्हळ्यार कितें? तुमच्या घरांनी सारून करतात न्ही गे, ताका एकलो हेल्पर आसता न्ही गे, सिमीट हाडून दिवंक. हांगा ताणें बोमाड ए कोणाला म्हण ताणें बोमाड घालचे तर मागीर हाडून येता. तशें न्ही तो पवित्रत्म तुजे लागीं येता सिरिल्लो बो. टुडे डू आय नीड हांव म्हजी तुका कुमोक जाय गी. डू यू नीड माय हेल्प? डू यू नीड? पवित्रत्म येवन विचारता तुका. तसलो हेल्पर तुका तसलो हेल्पर नाका गी. रिमाइंड सकाळी उठून म्हण देवा आळे तुझे पवित्रत्म तुवें हेल्पर जावन दिता म्हणाय, म्हाका मजतदार जावन दिता म्हणाय, कुमोक जावन दिता म्हणाय, म्हजे बगलेक धाड, म्हाका जाय ताची हेल्प. आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक जानवाय गिन्यान मोद दिवची कोणे? मागीर मागलांक न्ही एक पडी पवित्र वचून सांतान तूं वात पेटय आनी मरे पाड न्ही हांवें म्हणचें. तुजे बगलेन तो हेल्पर आसा, यू रिमाइंड हिम. एकली व्हडली माई वात पेटयता मरयेच्या इमाजी कडेन, सद्दां वात पेटयता आनी मागता आमच्या आलंगारचे सगळीं चेडवां सिस्टरां जावं दी, आमच्या आलंगारचे हे पूर आलतार भुरगे पाद्र्याक जावं दी. पूण मरये एक कंडिशन, म्हाका एकच नातवा, ताका एक आपयनाका, ताका एक सोड. हिचे भयंकर आसा मागणें. हें पवित्रत्म्यान बरोवन करचें मागणें न्ही. हालेलुया. देखून जीजस इज आमी एकसुऱ्याचे ताका नाका जेजूक. अरे तुज्या भुरग्यान एकसुऱ्याचे तुका जाय? तुज्या भुरग्यान एकसुऱ्याचे तुका जाय नाका न्ही गे. तुका देखून जेजू सर्गाक सोडून येच्या पयलें तो म्हणटा हांव तुमकां एक हेल्पर धाडटां, तो तुमच्या बगलेकच आसतलो, तूं उठ्ठना बसतना तुजे सांगात आसतलो. देखून तूं मोबायल पळयतना तुज्या बगलेन कोण आसा? पवित्रत्मा आसा. बाय तूं हांगे यू कम हियर. सदां तुका 3 दिसा हांवें पळयलें. यू कम. आतां आमच्याच बगलेक पवित्रत्मा आसा मू, उजव्याक पवित्रत्मा आसा घट्ट म्हणून आसा. मिसाक येताना म्हजे सांगात पवित्रत्मा आसा देखून हांवें सोबीत मुस्ताकी घालून हेजे नाका. गलीचे टाईट पॅन्ट टाईट टी शर्ट हांवें घालून येवयत गी ना. काजाराक येताना ना. काजाराक येताना कशें वस्तूर घालयत? इल्लें टाईट आल्लें आंग पांग पुरा दिसचें घालयत न्ही. ना. काजाराक येताना पोर हांवें एक दीस एका मार्केटीन नांव सांगना, तुमी मागीर थंय वचून पळयची त्या मार्केटीन कोण म्हणून. तिका 55 वर्सां जाल्या, हे दिलांची चड्डी आनी इतली टाईट टी शर्ट घाल मसली घालून घुंवता सगळ्यांनी आनी बेसांव दी फादर म्हणटा ताजे एड्याक. म्हजी मर्याद काडूं. आतां सांग म्हाका, मिसाक येताना तुजे सांगात आसचो पवित्रत्म आनी जेजू, काजाराक येताना आसा गी ना? आसा. मिसाक येताना तुजे सांगात आसचो पवित्रत्म आनी जेजू, तूं मार्केटीक येताना आसा गी ना? आसा. तर तूं चड्डी घाल ना, हांग पांग दागोवन गेला, कोणाक मर्याद गेली? तुजे सांगता पवित्रत्म रावता दाखय. यू आर अ टेम्पल ऑफ द होली स्पिरिट. एम आय ट्रू? इजंट इट? ताका हे बायक ताळये दिवया. हालेलुया. देखून उडास तरणाट्यानो, तुमकांय उडास. दया करन. यू सरेंडर युअर बॉडी टू द होली स्पिरिट. देखून सांग पावल म्हणटा तुमी सोरो पिवन बेबदे जावचे सोडा. वय गी ब्रदर ते मेळ्ळें गी. एफेसियन्स चॅप्टर 5 एफेसियन्स चॅप्टर 5 काडा. वेळ कसो जालो म्हणून ना आनी 65 निमिशात. हालेलुया. 5 chapter verses 18. सांगा ते वाचा. सोरो पिवन बेबते जावचे सोन सोडा, ना जाल्यार तुमचे सगळे जीवनच पिड्डार जायत. Yes. ताच्या बदलाक पवित्रत्म्यान बरा. ताच्या बदला पवित्रत्म्यान बरा. हालेलुया. हालेलुया. नेक्स्ट क्रिस्ती गोव बायलां म्हणा. फर्स्ट सेंटेन्स सोमाय का पवित्रत्म्यान भरलेली गोव बायलां कशी असतात पळया. क्रिस्तातय तुमकां आसा त्या अभिमाना म्हजे सांगता म्हणा, क्रिस्तातय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर. क्रिस्तातय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर सगळीं सोमा आयका. आता नेक्स्ट एकामेकाक खालती जावन चला. एकामेकाक आता कोणा काल जायचे? गोवान. अरे पहिले गोवान पयली यप्पा ते तुझे मत आसा ते सांगलें तुवें पळय. गोवान
बाईलेक काल जायचे बाईलेन दोघांनी तुझे सांगले करेक्ट तुझे सांगले पवित्रत्म्यान भरलेली पती चिंता हांवें म्हज्या बाईले काल जायचे कित्याक ताची ती पवित्रत्म आसा पवित्रत्म्यान भरलेलो पतीन चिंता हांवें म्हज्या गोवाक काल जाय आज कोण कोणाक काल जाता आं सोडा म्हाका कळीत ना गी आमी तुमचे बरी कुटुंबांत आयिल्लो एक सरकार देवान कितें केलें म्हळ्यार एक पटी सकट दादल्यांक आपयलें दादल्यांक आपूण देव म्हणालो बाईलेक बियोंचे पुरा ह्या लायनीन रावा बियेनाटले पुरा ह्या लायनीन रावा पुरा दादले एत्त बाईलेक बियोंचे एत्त एकलो धैर्यान येवन ह्या रावलो देव लागीं गेलो कितें तूं बाईलेक बियेनाय गी देवा इल्लें वळू हाडलें ताणेंत म्हाका हांगा रावता गी ना हांगा दोंकली मोट्टा देखून हांव हांगा रावला आतां बियान देवाचें उतर आमकां क्लियरली सांगपावलें म्हणटा सोरो पिवन बेबदिनाचें सोडा आनी पवित्रत्म्यान बरा देखून क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालती जावन तूं तुज्या गोवा काल जाताय मू तुजो गोव तुका काल जाता मू हां जाता मू दॅट मिन्स तुमी दोगांय पवित्रत्म्यान भरलीं पती आनी पतीन ताडयो दिव्या हालेलुया हालेलुया हां सुमार दादले अशें पळयतात म्हाका काल जाता जर तर तूं पवित्रत्म्यान भरलाय तर आतां एकलो सोरो पियेता सोरो पियेलो चलतना कळटा न्ही गी लोकोन चलता तो सोरो पियेलो म्हणून कळटा वय की न्ही सिरील लोबो पवित्रत्म्यान भरला म्हणून तुमकां कळटा गी हांव चलतानांत कळटा हांव चलतानांत पवित्रत्म्यान भरलेलो मनीस आल्यार तो चलतना कळटा हालेलुया हालेलुया सोरो पियेल्लो सोरो तूं वास येता गी ना पयसतावन वय की न्ही वय एका फिरगजेंत एक कुमगारवणचो मनीस आलो फादर ताका एक कुमगारवण दिनाका तो क्रिस्ताची कूड म्हणटा सोरोप पर मेळटा हां हांवें काले करचें हांव त्या फिरगजीच्यो न्हय म्हूण सांगून एक सुकारी मारली सोरो पियल्लो सोरोत वास येता वय गी पवित्रत्म्यान भरलो कसो वास येता पवित्रत्मत वास येता हालेलुया हालेलुया हां पवित्र सोरो पियल्लो साराय सीसे आली ताका तेंत ताचे तो उतरी तेंत सोऱ्याचेंत वय गी न्ही पवित्रत्म्यान भरलो तो बिलकुल नाका जाली उलयना तो पवित्रत्म्याचींत उतरां उलयता हालेलुया हालेलुया देखून सांग पावल म्हणटा सोऱ्याक कनेक्ट करता सोरो पियेल्याक सोरो पियोंचेत सांगाती तेत ताचे सांगातात पवित्रत्म्यान भरलेल्याक कोण सांगाती पवित्रत्म्यान भरलेले सांगाती हालेलुया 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 प्रेज यू जीसस देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज आमकां देवान आपयला पवित्रत्म्यान भरच्याक तुमकां एक सांत सांगता ताचें नांव जोझेफ कापेर्शिनो तो सोलो नसनाटलो ताका पवित्रत्म उबोवन व्हरतालो लोकांनी ताणें 72 पटी उबोवनेचें पळयलें तो एकूच पळय आलंगारी मीस सांगता बिकर नाकाट्टय मीस सांगता जाताय इट्स पॉसिबल टू द होली स्पिरीट सांत आंतोनी एकूच पटी कितले कडेन मीस सांगतालो दोन कडेन मागणें करतालो जाताय एक पटी पवित्रत्म्यान तेरेजा पाविलाची तेरेजा मागणें करनाली गार्डनांत एकूच पटी पवित्रत्म्यान उबारून व्हेलें तिका आनी एका लिंब्याच्या रुखार बसयलें व्हरून कितले कांटे तोपले कोण ना लिंब्याच्या रुखार बसयलें तिका ल्हान भुरग्यां बरी देंवन आयली कित्याक कोत्ता गे जितले आमी पवित्रत्म्यान भरता ह्या भुंयची गुरुत्वाकर्शण सकत आमकां धरून सकना वयली सकत आमकां वयर ओडटा हालेलुया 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 देखून आमचो कलर इम्पॉर्टंट न्ही बलून असतात काळे धवे हळडुवे ग्रीन असतात की ना खंयचे कलर इम्पॉर्टंट की ताचे भितरले वारें इम्पॉर्टंट तशेंच तुजे सोबायन इम्पॉर्टंट न्ही तुजे भितरले पवित्रत्म्याचे वारें इम्पॉर्टंट हालेलुया हालेलुया देखून पेंतेकोस्ता दिसा म्हज्या भावान आनी भयणीनो उज्यांचे रुपी पवित्रत्म देवलो हांव संवसाराक उजवलो हांव कायला आतांच म्हाका पेटलेलो जायचे देखून उजो पवित्रत्म्याचो उजो खंय आयलो काळजांत आयलो गी पोटांत आयलो गी पाटीर आयलो गी आत्म्यांत पवित्रत्म्याचो उजो खंय आयलो सांगा आ
पवित्रत्म्याचो उज्यांचो जिबो मनशाचे जिबेर आयल्यो. हालेलुया. एक ताळयो दिया मगाळ भावन आनी भयणीनो. आज जर तर पवित्रत्म ना म्हाका 5 निमिषांय उलोवंक जायना. मनशाचे जिबेर आयलो. द फर्स्ट थिंग इज when the Holy Spirit comes, God takes control of your mother tongue. जेन्ना पवित्रत्म येता देव तुजे जिबेची कंट्रोल घेता. फर्स्ट थिंग पवित्रत्म्याक पयिल्ले आमच्या कुडीन खंयचो विश्व इम्पॉर्टंट गोता गी खंयचो? तूं तुजे जिबेंत डॅश डे म्हणजे पुर्र वयताय. माय भाशेंत आमकां वस्त गाळी येतात न्ही, त्यो पुर्र रावतात. देव तुजे जिबेंत विचित्र भास उलोवंक सुरू करता. प्रेज द लॉर्ड. मनशांनी सड्ड पाता करचे हांगात देखून पवित्रत्म येताना गॉड टेक्स कंट्रोल ऑफ युअर टंग. हालेलुया. द फर्स्ट गिफ्ट गॉड गिव टू द पीपल थ्रू द होली स्पिरिट खंयचें? पवित्रत्म्यान पयिल्लें दिवचें देणें खंयचें उलोवचें? विचित्र भासांनी देखून तूं पवित्रत्म्या कडेन आशे. जेजू म्हाका विचित्र भासांनी तुका स्तुती करची. पवित्रत्म हांव बिदरांत आसलो. बिदर जेका मुल्यांत एक बेळदाळ म्हणून पयस हडली. पयस ती आसा कितली म्हळ्यार म्हजी घरची तांतू 30 किलोमिटर वचोंक. तांतू आसात 8 कुटुंबां. तांतू एकली स्त्री आसा. हांव तिचें नांव सांगना. ती आमी आराधन करतना लॅटीन भाशेन देवाची स्तुती करता. खंयच्या भाशेंत? म्हाका इल्लें लॅटीन येता देखून म्हाका ती कितें सांगता म्हणून समजलें. देखून हांगा पवित्रत्म्यान बरोवन हलललललल म्हणटाना कोणी हांसूंक ना. कित्याक म्हळ्यार गॉड टेक्स द कंट्रोल ऑफ दॅट टंग. हालेलुया. कोणी जाय म्हणून करूंक जायना. तें जायना. हांवें मस्त प्रयत्न केलो. म्हाका जायना तें. म्हाका देवान तें दिवना देणें. हालेलुया. देखून मगाळ भावन आनी भयणीनो पवित्रत्म आमकां जाय. डिझायर द फायर. डिझायर पेंतेकोस्ताचो पवित्रत्म्याचो उजो मनशाचे जिबेर आयलो. दॅट्स वाय वन आज वूड आज रायट दोज आर रायटिंग डिझायर द फ्लेम इन जीसस नेम. डिझायर द फ्लेम इन जीसस नेम. डिझायर द फ्लेम इन जीसस नेम and the flame will bear your name. फ्लेम विल बेर युअर नेम. तो उजो तुका एक नांव वाडटलो. आज हांगा ब्रदर प्रकाश आयला. ताचें नांव सगळ्यांक गोत्ता सगिना. ताचें नांव सगळ्यांक कळीत केलें कोणें? ताळयो दिया. हालेलुया. ताणें वयर पांय वयर कन सकल कन आनी सारकस केल्यार इतलें ताचें नांव येतें. बिकॉज ताका देवाच्या पवित्रत्म्यान आपडलें आनी त्या पवित्रत्म्यान ताका एक नांव हाडिल्लें. तुका एक नांव हाडूंक जाय गी? तुका नांव जाय गी? ट्रस्ट इन द होली स्पिरिट. हालेलुया. अर्गां जेजू. होगळाप जेजू. स्तुती जेजू. देखून मगाळ भावन आनी भयणीनो आज देवाक मस्त सांगको नाका. आज हांगा रेतेरीक 2000 आयल्यात म्हणून आमकां खुशी जाता. देवाक जेजू कितलो सांगको जाय गी? पवित्रत्म्यान भरलो एकलोच पुरो. पेद्रो पवित्रत्म्यान भरलो एकल्या वरवीं जेजूक समेत 3000 लोकांक हाडूंक जावना. पेद्रूक जालें गी ना? हालेलुया. देखून पवित्रत्म्यान भरलेलो एकलो मनीस पावता. एकलो गजाल सांगता. हांव मिसावांत आसलो. आमच्या थोड्या हडल्यांनी एक क्रिस्तांव प्रेझेन्स ना. म्हज्या हडल्यांत क्रिस्तांवाली 8 कुटुंबाची तांतल्या एका चेडवाक ती पयशे कांगटी म्हणून ते म्हळ्यार आंध्राचे बॉर्डर तिका थंय काजर करून दिलें. एक क्रिस्तांवची ना थंय. हे क्रिस्तांवची चेडू इतल्या पवित्रत्म्यान भरिल्लें आनी मागण्यान भरिल्लें गी ते काजर जावन गेल्ले 2 ತಪ್ಪ್ಯಾನಿ त्या घरा म्हणटा ಫಾದರ್ ನೀವು ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಬಂದು ಪ್ರೇಯರ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಅಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬರು ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಇಲ್ಲ, ನಮಗೆ ಕಲ್ಲು ಬಿಸಾಡಿ ಸಾಯಿಸ್ಬೋದು म्हणे. ಇಲ್ಲ ನೀವು ಬರಬೇಕು ಫಾದರ್. गेल्या हूं गेलो. ह्या भुरग्यान 2 हप्त्यांनी कितें केलां म्हळ्यार त्या शेजारच्या सकट भुरग्यांक आपयलां. आपोवन आमगेर आज आमचो पास्टर येता. आमी कंतरां म्हणूंक आत. तांकां कंतरां टायप करून दिल्यान. तांची कंतरां बरीं आसात. ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಚರಣದಲ್ಲಿ ನಾ ಪಾದಧೂಳಿಯಾಗಿದೆ. ಭಾವವನ್ನು ಶೋಧ ಮಾಡಿ ಜೀವಕಾಂತಿ ತುಂಬಿದೆ. ದೇವಾ ನಿನ್ನ
ಚರಣದಲ್ಲಿ ನಾ ಪಾದಧೂಳಿಯಾಗಿದೆ. ತನವು ಮಾಯ ಧನವು ಮಾಯ ಸರ್ವ ಮಾಯೆಯು ನಿಶ್ಚಯ. ತನವು ಮಾಯ ಧನವು ಮಾಯ ಸರ್ವ ಮಾಯೆಯು ನಿಶ್ಚಯ. ಮಾನ್ಯವಂತನಾದ ಕ್ರಿಸ್ತ ಸತ್ತು ಎದ್ದುದು ಸತ್ಯಯ. ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಚರಣದಲ್ಲಿ ನಾ पादधूळियाಗಿದೆ. आम्ही कंतार सुरू केले. 35 भुरगे येयले. एका चेडवान कितले जाणां भुरग्यांक एकठांय केले? बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरीट माय फ्रेंड्स. सगळी हळ्ळी मिसाक येताली मागीर. एका एका पवित्रत्वान भरलेले. देखून जर तर जेजूक नंबर जायचे तर जेजूक नंबर जायचे तर जेजू पुनर्जीवन जाल्लो तो फस्ट पिलाता लागीं येता आलो. पिलात तुवें जिवीशी मारले म्हाका, पळय हांव आतां जिवन जाला. सगळे संवसाराक सांग म्हणटा आलो. सगळे रोमन आधिपत्य जेजूच्या हाताखाल येतेंगिना. जेजू पयले पुनर्जीवन जावन ते सानेद्रीन सभे मुखार येता आलो. अन्नाचा मुखार येता आलो. कायफाचा मुखार येता आलो. जेजू वचोवना. कित्याक? ताका सांगको नाका. ही नीड्स द पीपल द फिल्ड विथ द होली स्पिरीट. दॅट इज वन इनफ. जर तर भावन आनी भयणीनो पवित्रत्म्याक आशेनात आमकां एक दीस जेजू कितें म्हणटलो? मॅथ्यू चॅप्टर 7 काडा. मॅथ्यू चॅप्टर 7 yes brother read chapter 7:22. सबार जण त्या दिसा मुजे लागीं म्हणटले. सवार जण म्हजे लागीं म्हणटले, सोमिया सोमया तुझे नवी आम्ही प्रवाद केले नाही. तुझे नांव हांवें प्रवाद केला न्ही. तुझे नांवान हांगा आलंगार वचून हांवें प्रीच केला न्ही जेजू. तुझे नवी आम्ही देवसार धांवडले. तुझे लागीं हांवें थंय त्या गांवांत वचून देवसार धांवडायल्यात न्ही. तुझे नवी आम्ही आश्चर्य केल्यात नाही. तुझे नांवी भयंकर आश्चर्य केल्यात. हांवें तें बुकान पुरा बरोवन दवरल्यात. बरोवन आश्चर्या तो वळव तांच्या तोंडार सांगतलो. तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना. हांव तुमकां ಸ್ವಾಮಿ ಸ್ವಾಮಿ ಅನ್ನೋರೆಲ್ಲ ಸ್ವರ್ಗ ರಾಜ ಸೇರೋದಿಲ್ಲ. ಅದ್ಭುತನ ಮಾಡಿದೆನಲ್ಲ, ನನಗೆ ಯಾಕೆ ಸ್ವರ್ಗ ಇಲ್ಲ? ಅದ್ಭುತನ ಮಾಡಿದೆಯಲ್ಲ, ನನಗೆ ಯಾಕೆ ಸ್ವರ್ಗ ಇಲ್ಲ? ಯೇಸು ಹೇಳಿದರಲ್ಲ, ನೀವು ನನಗೆ ಗೊತ್ತೇ ಇಲ್ಲ. ಸ್ವಾಮಿ ಸ್ವಾಮಿ ಅನ್ನೋರೆಲ್ಲ ಸ್ವರ್ಗ ರಾಜ ಸೇರೋದಿಲ್ಲ. Hallelujah. Hallelujah. Come on, 2,000 people who are gathered here today. Be filled with the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. Do not grieve the Holy Spirit. पवित्र म्हणजे मन दुखाय नाकात. प्लीज. आज कोणे एकल्याने अन्य जातीच्यांनी पवित्रत्म्या दुखयचे म्हणना, अन्य जातीच्यांनी सक्रामेंताक अकमान करीचे म्हणना. खंय एका स्वरान सक्रामेंत सोरून वेलो. सगळ्या गांवार बेंगलोरान पर सक्रामेंत सोरून वेलो देखून तांणी पश्चाताप करून उपास केलो. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज इगर्जे भितर आमी ताका अकमान करता. आमच्या फाटल्यान बसले युवजन मोबायल पळयतात मिसा वेळार. तांणी इतर धर्मितांनी अकमान करचें वडलेंगी, आमी इगर्जे भितर बसून अकमान करचें वडलें. सांगा. देखून थिंक ऑफ युअर ड्रेस. ड्रेस विची चिंत. युवजनांनो आनी स्त्रियांनो, दादल्यांक हांव म्हणना, दादले बरे ड्रेस करून येतात. डोंट ग्रीव द होली स्पिरीट प्लीज. तूं देवाच्या पवित्रत्म्याची भुरगें वय तर बरें मुस्तायकीनेस. देवाचें उतर म्हणटा, जुवांचो वांजेल आदी 3 जाची होकल तो वरेत. जाची होकल तो कोण होकल, कोण होरेत? जेजू तूं व्हकल. आदी एक दिश्टांत दिता. आदी काजाराक होकल वेल घालून येताली की ना? कित्याक घालून येताली? सिस्टर हांगा सिस्टर नात, वेल घाल्ली सिस्टरां आसात. वेल कित्याक घालतात? माते दांपोंक म्हणून न्ही. काजरा दीस काजर तो जाल्ल्या मागीर हांव तुका म्हजी पतीन म्हणून घेता म्हळ्यार तो कितें करता? वेल पाटींग घालता. आनी तो म्हणटा, आय एक्सेप्ट यू एज इन माय लायफ एज अ गिफ्ट.
ते वेल इज नथिंग बट ए रॅपर. गिफ्टाच्या भायर एक रॅपर असता न्ही, तो रॅपर काडटा आनी म्हणटा तूं म्हज्या जिवितांत गिफ्ट. जेजू पवित्रत्म्यान भरिल्ली व्हंकल आशेता. जेजू समारीच्या स्त्रिये कडेन येता आनी म्हणटा म्हाका इल्लें उदक, म्हाका इल्लें तुज्या झरींतलें पियोंक दी येसुम्या. Cause me to come to your river, O Lord. What does it mean? What does it mean? ती त्या स्त्रियेकडे उदक आकात खाण पिवंक जाते ना. पोरण्या चल्यांत अब्रामान एका दुताक धाडलें, म्हज्या पुताक एक खालें व्हंकल सोदून हाड, म्हज्या कांदनाची सोदून हाड. तो गेलो आनी बांय कडेन रेबेक्का लागीं न्ही कोणा कडेन उदक विचारलें, म्हाका पियोंक दी. आनी त्या पियोंक उदक दिल्ल्या स्त्रियेक आपोवन हाडून आयलो. आज जेजू म्हणटा तुज्या जिवितांतलें म्हाका इल्लें पियोंक दी. पवित्रत्व तुका म्हणटा तुज्या वेळांतलो म्हाका इल्लें पियोंक दी. तुज्या मनसुगेंतलें म्हाका इल्लें पियोंक दी. तुज्या मागण्यांतलें म्हाका इल्लें पियोंक दी. जेजूक तिचेर कोळसो काणून पियेत आसलें ना, तो तुजे लागीं विचारता म्हाका इल्लें पियोंक, म्हाका तान लागले, तुजी तान लागले, म्हाका इल्लें पियोंक दी. देखून जो कोण तान येता तो म्हजे सरशी येवं. देखून तूं व्हंकल खाना शहरांत व्हंकल आसली की ना, न्हवरो मात्र आसलो. व्हंकल म्हाका खंय यू आर, तूं व्हंकल, तो न्हवरो थंय आसा. 10 देडयो आसल्यो, होरेत आसलो की व्हंकल तूं. आनी उगडापण ग्रंथान म्हणटा तो होरेताच्या लग्नाच्या जेवणात तूं व्हंकल. देखून आमची मालगडी वेल घालून येताली, सोम्या व्हंकल तुजी म्हाका घे म्हणून मिसाक. आज वेल सोडा. आमकां तुमची टिका करची न्हय. हांवें आसले गजाल सांगचें. आमची चोडेपटी फेस्ता संदर्भार मिसाक आनी पळयतना ही व्हंकल्यो गी, हे मिसान भाग घेवंक घर आसली गी. तुमकां दुखत पूण म्हाका सांगचें पडटा. निमाण्या शुक्रारा कुर्सा वाट करतात न्ही. फस्ट म्हणटात महिळे संघाचे म्हणटात आमकां हे स्टेशनांत आमकां वोवंक जाय कुरीस. मागीर युवत म्हणटा त्या स्टेशनांत हांव वयतां, ह्या स्टेशनांत युथ म्हणटात वयतां. मागीर वाड्याचो गुरुकार म्हणटात आमी वयतां. वय की न्ही, व्हडलो कुरीस वयतात की ना. जेजूक तशें नातलें. तुका पवित्रत्व मेळचे तर जेजूच्या काळार 2000 वर्सां जाच्या खांद्यार कुरीस आयला ताका कुर्सार मारतालेत, तो कुर्सार उमकळतलोच. हालेलुया. तुमच्या पिरगजेन परवा अशें जायचें की निमाण्या शुक्रार कुरीस कानगेत कोण वयता तांच्या हाताक एक ल्हान किळो मारूंक आसा म्हणून पाद्र्या वेनांच करून दी. कितले जण मुखार येता पळया. स्त्री संघटनेची नांत तूं आमचो कुरीस वयता म्हणून परते साक्रिस्तीन दवरता. वय की न्ही. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून मगळ भावन आनी भयणीनो, जेजून आमकां पवित्र तर हांव गेल्ल्या शिवाय तो तुमकां येवचो ना. देखून ताणें कशें वचचें, कुर्सार मोरून वचचें. इट इज द डिलीटींग. ते कुर्सार आसले सकल आसले ताका म्हणटाले तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला देव आमकांय बाचाव कर, तुकाय तूं बाचाव कर. तांकां कळीत नाटलें बाचाव करचें म्हळ्यार मरचें म्हणून. यू आर नॉट एलोन. तूं एकसुरो न्ही. तुजे संगता देवान जेजून पवित्रत्व तुका दिला. टेक हिम एज ए कंपॅनियन. हालेलुया. अर्गान जेजू, ओगळप जेजू, स्तुती जेजू. देखून आनी 2 निमिशां खान घेता. 3 तरेचे मनीस आहात. थोड्यांच्या घरा बांय ना, ती म्युनिसिपालिटीचें उदक येता न्ही गी. थोडे पटी आमगेर तशेंच आसा. आमगेर माय राखून रावता. कित्याक जाल्यार म्युनिसिपालिटीचें उदक येता म्हणून आमी तांच्या उदकाक राखून रावचें. हालेलुया. आमचें जिवीत तशें जालां. थोडे पटी पवित्रत्व म्हळ्यार इल्लें टॅपांत इल्लें येवचें उदक तशें गी. दुसरे मनीस आसात, दुसरे टायपाचे मनीस आसात. तांकां जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 3:5 उदकान आनी पवित्रत्वान जल्मले करीत कोणूच देवाच्या राज्यान प्रवेश जावंक आमी जल्मले ऑलरेडी. आमी आनी की त्या टॅपांत येवच्या उदकाक राखून रावले बरी आसा. सेकंड जॉन चॅप्टर 4:14 हांव दिता तें उदक तांचे भितर एक जर जावन सस्नीक जिविताक वाळटली. आनी एक थोडे मनीस आसात तांच्या घरा बांय आसा. तांकां म्युनिसिपालिटीचें त्या बांयतलें उदक सकट दिवंक जाता की ना, सकडांक दिवंक जाता की ना, जायना. थोड्यांक दिवयेत.
मैजेचो पवित्रत्व कितल्या जाणांक दिल्लो 72 जाणांक दिवंक जालो की देवान मैजेचो पवित्रत्व काडलो आनी 72 जाणांक दिलो. यू शूड बी लायक दॅट. हालेलुया, हालेलुया. थर्ड तेय पावना जेजूक. तो म्हणालो जॉन चॅप्टर 7:37 कोणीय तान येता जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों. ती न्हय टॅप न्हय, बांय न्हय, ती न्हय. हालेलुया, हालेलुया. देखून त्या न्हंय देगेर दोनी कुशीनी सोबीत रूख वाडटले आनी फळां दितले. जेन्ना तूं पवित्रत्म्यान भरताय तुजे केदाळे कोले 5 आसतले आनी तूं फळां दितलोय, फळां दितलोय. आमकां फळां जाय, फळां जाय, फळां आसली मनशां जाय, पवित्रत्व आसली मनशां जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एजेकिएल चॅप्टर 47 एक देवाळ पळयता. देवाळाच्या उजव्या कुशीन एक वाळ वाळटा, वय की न्ही? हालो, तसले वाळ खंय आसा? देवाळाच्या आडयेंतल्यान उदक वाळचें फातरांनी बांदले न्ही. तूं यू तुज्या कुशीन तावन एक वाळ वाळाचे बरी देव आशेता आनी त्या वाळाच्या सायडीन दोना कुशीन रूख तुजीं भुरगीं 5वींत आसजे, पिडा आसूं नजो, जीव आसजे, फळां बरोवन आसजे. देखून सोडवंदाराच्या झरीतावन संतोषान तुमी उदाक ओडतेल्यात. सोडवंदाराच्या झरीतावन संतोषान तुमी उदाक ओडतेल्यात. तुजे तावन पवित्रत्म्याचे उदाक वडीचे घेनाका. हां, डिझायर द फायर. यू आर द टेम्पल. उडास दवर. तुज्या बगलेन एक जर वाळाची करता देव. आज म्हजे जरीक मस्त जणांक एक ओडूंक म्हाका जावना. हांव पवित्रत्म्यान तितलो बरोवना. हांगासर कितलीं जाणां म्हणटात हांव पवित्रत्म्यान भरलां आनी म्हजे तावन वाळटल्या जरीक जायत्या जाणांक हांव ओडूंक शकलां. म्हज्या घरा व्हडली माय आसली. इल्ली सोरो पियेतली वण्णा आनी सद्दां पियेनाटली. ती सोरो पियेले दीस आमी 13 जाणां नात्रां तिच्या सायडीन बसतल्या. मस्त आसचे आसचे आसचे. ती आमच्या घरा एक सोडवणेची जर ती. तुजीं भुरगीं आनी नात्रां तुका पळोवन धांवताय तर इसार तुकात. तूं सोडवणेची जर जाल्यार गिना तुज्या घरा. तुजीं नात्रां आनी तुजीं भुरगीं तुका पळोवन धांवतात तर, तुजीं भुरगीं इस्कॉलांतल्यान लेट करून येतात तर, देर इज सम प्रॉब्लेम विथ यू, नॉट विथ देम. हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाळ भावन आनी भयण आमी आशेवची इतल्यांत उड एक घडी भर दोळे धांपा. सेम कॉड एक घडी दोळे धांपा. देवा आमकां पवित्रत्व जाय. म्हजे थंय एक झर वाळाशी करीत सुम्या. म्हजे थंय कूड उदकाची झर न्हय, पवित्रत्म्याची उदकाची झर. हांव टेम्पल. देवाक आनी एक देवाळ बांदूंक नाका. देवाळ तुंत देवाळ. तुजें देवाळ, तुजें देवाळ तें लोकांक पावचें. लोकांनी देवाळाक येवचें न्हय. तूं देवाळ जावन तांचे सांगात वच. भर तूं म्हाका पवित्रत्म्यान भर तूं म्हाका. म्हणा ज्ञान भर तूं म्हाका पवित्रत्म्यान भर तूं म्हाका. ज्ञान भर तूं म्हाका पवित्रत्म्यान भर तूं म्हाका. खंयसरी वचूं स्तुती तुजी गावूं. खंयसरी वचूं स्तुती तुजी गावूं. फळान तुज्या भर तूं म्हाका. ज्ञान भर तूं म्हाका पवित्रत्म्यान भर तूं म्हाका. ज्ञान भर तूं म्हाका पवित्रत्म्यान भर तूं म्हाका. आमेन, आमेन. कुमसारा कोणाक सोंग आसा जाल्यार कुमसारा वशयत सुद्दां हांवें कुमसार जावन मागीर हिलिंग सेशनांत आत्मीक बरेपण भलायकी जोडूंक साध्य जाता. ताका कोणाकय कुमसार जावंक जाल्यार पाद्री बी गरजेंत आसात. एक सुद्दां हांवें कुमसार जावन स्वामीच्या
भलायकी जोडचे प्रयत्न करूया. हालेलुया. हालेलुया म्हटलं हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. देवाची उतर आम्ही ऐकायला अंगी. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. किती छप्पे झाला. हालेलुया. म्हटलं हालेलुया. हालेलुया. म्हणजे मगाच्यान जुवाप्रमाणे शुभवार्ता 20:16 ओळ 13 आमकां म्हणटा की सदांचो पवित्र आत्मो तुमचेर देवून आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण तुमकां सताकोन पावयतलो. हालेलुया. हालेलुया. 2 दिसा हे रितीरेन कशें जालें तुमकां ऐकना कितें ना कितें बरेंपण लाभलां. रायटात वयर बरेंपण 2 दिसा रितीरेन कितें ना कितें बरेंपण लाभलां. प्रेज द लॉर्ड. कोणा म्हणे साक्षी दिवंक आसा जाल्यार दयाकन म्हज्या लेफ्टाक येवया. कित्याक म्हणल्यार देवान तुमकां कितें बरेंपण केलां तुमी तें परगट उसारूंक जाय. हालेलुया. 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 कितें बरेंपण केलां तें सांगूंक जाय, हेरांक कळोवंक जाय आनी आमी शुभ वार्ता परगट न्ही करची तसरी जावंक जाय. हालेलुया. कोणा म्हणे टेस्टमेंट दिवंक आसा जाल्यार कॉयराक घेवन मेळया. ते तुमकां दिवंक जायना म्हण ना, ते कॉयर दिताले. हालेलुया. हालेलुया. एक घडी म्हज्या मोगाच्यान आमचे दोळे धांपया. सगळे आमी उबा रावया. सगळे उबा रावया. मागया. हालेलुया. विशेष वेळ जावन आसा आमच्या मोगाच्यान देवाचें उतर वांटून घेतलां आमी. देवाचें उतर समजून घेतलां आमी. देवाच्या उतरांत आमी पळोवन जाल्यार आमच्या समस्ये जेजू कडेन आसा. ह्या सांजेच्या व्हडा संख्यान तुमी ह्या सुवातेर आयल्यात. ह्या दिसऱ्या रितीरेन देवाची उतार आज आयकता आसतना आमच्या भितरल्यो सगळ्यो सांकळो तुट्टाली. कित्याक उतार म्हणटा आमकां जण एकल्या. साम 142:7 बनकणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. विंगड बनकणींत हांव सुटका मेळचे खातीर आज मागता आसतना हे सगळें सांकळेतो आमकां सुटका जेजू फोव करतलो. हालेलुया. हालेलुया. म्हटल्यार हालेलुया. हालेलुया. तुम्ही खंय आसा आयच्या मागण्यान तुमचें तोंड उक्तें करून मागोवंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. आनी म्हटल्यार हालेलुया. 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 एकडी बस हे भावाची अपूर्वाची टेस्टमनी तुमी आयकतल्यात. म्हणजे मग कालच्या दिसा आमिसा वचून पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाच्या चापलां बसल्या वेळार ओ भाव त्या सुवातेर आयलो आनी म्हणा लागलो की ब्रदर हे 30 लाख रिणांत हांव फसला. 30 लाख रिणांत हांव आसा. मात्र न्ही हांवें कोणा पयशे दिल्ले त्या व्यक्तीन दिना जालो आनी हांव फसला थंय. मात्र न्ही म्हजे भांगर आसा तेय गेला. असल्या कश्टाच्या समस्येन हांव आयला. कंटिन्यू तुमचे मागणे पळोवन आसा. देवाचे तर कंटिन्यू उसारते आसा. हांवें त्या भावाच्या दोळ्यांत ते दुकां पळोवन इतले सक्रामेंताले मागले आनी भाव म्हणलें येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार तुवें दोळ्यांत ते दुकां गळयले आनी त्या सुम्याक कळीत आसा. साम 139:1 म्हणटा की तुका वळखता तुका हांव ऐकना. एक रिक्वेस्ट म्हजे जावन आसा. रितीन एकच म्हणचे की तुमचें तोंड दुखतें तुवें मागोवंक जाय. हालेलुया. तुला म्हणटा रिती येता. हालेलुया. तोंड दुखतें जायना. हालेलुया. हालेलुया. जेजून एक म्हणला म्हाका बरें उडा आसा. होल बायबलां बरी वर्ड ऑफ गॉड म्हाका उडा आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 मागा तुमी कोणे मागायचे कोण घेतात. व्हडले म्हणा कोणे मागायचे कोणे घेवंक जाय. समजालें की हे वर्ड ऑफ गॉड बराबर उडा आसता. मॅथ्यू चॅप्टर 7 मागा तुमी. बार्तिमेन कशें मागले. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणलें की तांतू वय म्हणटा थोडी. हालेलुया. ना ताणें म्हणलें जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. प्रेज द लॉर्ड. कितें जेजू कानांतले गे तेच्या काळजाच्या गुंडायत त्या काळजात तेणें हुस्क्योन जेजू उलो मारले. हालेलुया. सडनली जेजू थंय रावलो. हालेलुया. केदाळा रितीर मागण्यात आसतना उलो मारा जेजू. आज न्हय फाल्यां न्हय परवा न्हय अनेक दीस देव तुज्या मागण्या आयकता. हालेलुया. होल बायबल जावन आसा. प्रॉमिस बूक जावन आसा. हालेलुया.
म्हणजे मग चुनो आता फादर आपण बापूरबाईची शिकवण दिली पवित्र आत्म्याविषयी. पवित्र आत्मा आमकां जेसूला घेवन पावयता. पवित्र आत्मा भावार्थान जिवंक शिकयता. पवित्र आत्मा मागणे करूंक शिकयता. हालेलुया. व्हडला हालेलुया. व्हडला म्हण हालेलुया. व्हडला हालेलुया. सदांच घरांच म्हज्या मोगा चरू तुम्ही सांगाता म्हणून हे उतार वासरले वयसल्या तुमच्या घरा खंयची सकत काम करूंक सकना. हालेलुया. हांव चॅलेंजान सांगता 4.5 वर्सां हांवें इतली टेस्टमनी आयका लागी इतल्या घरांत उसवाड फांक लागी ओन्ली बायबल. हालेलुया. त्या रितीर येता आसतना तुमचो बायबल उखल घेवन ये. हालेलुया. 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 सो म्हज्या मोगाचे न्हू हो भाव येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हाका गळगळे रडटा आसतना एकच म्हणलें की साम 139 वर्स 1 तुज्या दोळ्यांतली दुकां सोम्यान पळयला मात्र न्ही तुज्या विशयांत सोम्याक कळीत आसा. हालेलुया. ओ भाव सकाळी हांव मागणेकान भायर येता आसतना म्हणा लागलो की ब्रदर 1 मिनीट म्हाका उलोवंक आसा. 1 मिनीट. हालेलुया. अरे म्हणा लागलो की हातांत 1 लाख धन म्हणा लागलो की ब्रदर ह्या व्यक्तीवर भरोसो नव्हतो 30 लाख कालचे ओके सर. आज सकाळी 10:30 वरां म्हज्या मोगाचेर 30 लाख दिवंक आसल्या मनशां दिना म्हण चिंतले. आज सकाळी 10:30 वरां 1 लाख रुपया हाण तेज्या हातान दिलो. हालेलुया. हालेलुया. आनी उरले पयशे बुधवारा दिता म्हणून त्या व्यक्तीन ताका बसयला. हालेलुया. एक टेस्टमनी ल्हानशें आयका. सोमेस्तांक देव बरी सांज दिवं. म्हजें नांव ज्योती डिसिल्वा गंटाल कट्टे फिरगजीसो. देवा वयर आनी पवित्र पुस्तका वयर म्हाका अपुर्वात महत्व आनी उजवाड दिल्ली ह्या ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या वरवीं. एक 3 वर्सां जावन हांव ताचे मागणें फॉलो करनासलो. पयलें वंजल बुगार आसलो जाल्यार तो आल्तरेच्या वयरत आसलो जर तर तो उपयोगा पडनासलो. कित्याक म्हळ्यार पोरूच एक सांगिल्लें कितें की म्हळ्यार दोनी आमी न्हंयदेगेर रावन दोनीर बसली धरल्या पेद्रू बरी. तशें बूक थंय आसून म्हाका कांय मेळनातलें. जर तर केदळा हांवें बूक तो उक्ते केलो की आनी देवाची उतरां आतां 121 सांगिल्लें तें म्हाका बायपाट येता. तेंच तशेंच ती उरली देवाची उतरां 51 91 अर्ली पुरा हांवें बायपाट करून वाचून देवाचें नियाळिल्ल्यान म्हाका जर तर बरें मेळ्ळें. हांव निराशी जावन आसलो. चड 7-8 वर्सां 10 वर्सां जावन एक मनशा बरें एका वयर कश्ट आयिल्ले जाल्यार कश्टाच्या टायमार एका मनशाक पातयेने वयर जेजू वयर ते मनीस अनभवती जाल्यार वांजेल असो बूक आपूण ताचे वयर तांणी व्हरून गेल्ली. ताका इल्लेशें वांजेला विशय गोत आसलें जाल्यार त्या मनशान इल्ले म्हणून 1 लाख 1.5 लाख 2 लाख अशें पुरा जाग्याच्या पयशांक वचकर दिल्ले. सोडून 30 लाख जाल्ले. 10 म्हयन्या पयले म्हाका मेच्या 15 तारखेर 30 लाखांची चक्क दिली. तुजे पयशे ताच्या पयलीं दिल्ली चक्क आसा थंय एक कोर्टाक गेल्ली. येत ब्रदर प्रकाशाच्या उतरा प्रमाणे हांवें 17 लाखांची चक्क फाटीं काडल्या. कोर्टान गेल्ली चक्क हांवें फाटीं काडल्या. आनी उरली 10 लाखांची चक्क आसली ती हांवें लॉयराडे सांगिल्ली ती फाटीं काड म्हणून. म्हाका जेजू वयर पातयेनी आसा वावडत आसा आनी हांवें दवरली काल जेजू वयर आनी नव्यान केली. आनी कालच्या दिसा म्हाका हांव सक्रिय येवन मागोवन आसलो. त्या वेळार ब्रदर प्रकाश मेळ्ळे. तांचे कडेन हांवें नीज गजाल सांगलें. फादर ब्रदर अशी गजाल म्हजे चडून एक 100 ग्राम मुसर भांगर आसा. एक 4 चैनी ताचे एक ब्रेसलेट आनी एक 3 मुदयो अश्यो दिल्ल्यो फंक्शना वचूं म्हणून इसारल्याक दिल्ल्यो सत्यान. ते वांजेल बुकार वयर दवरून दिल्ल्यो हांवें. म्हाका वांजेल बुका वयर फातयेनी आहा जर तर ती फातयेनी दवरून काण गेलो. आज फाल्यां नासून आतां आज सांगला बुधवारा दीस तुजे 2 चैनी दिता उरले वस्तू भांगार आपणें इल्ले दिसा फाटल्यान दिता म्हणून. जाल्यार म्हाका हें दिलां तर जाल्यार पवित्र आत्म्यान. आज आतां पाद्रेबान सांगतना म्हाका जी कान आनी मत उजवाड करून चिंतलें हांवें पवित्र आत्म्या देण्यान म्हाका खंडीत जावन दिलां. तशें म्हाका ती एक पातयेनी आयली. आनी एक पयलें मागीर कितें म्हळ्यार म्हज्या मागण्यान मेळटा म्हणजे म्हागा मेळटा बड्या उक्ते जाता खंडीत जावन नीज म्हजे कडेन घडिल्लें. कितें म्हळ्यार म्हज्या एक 4 वर्सां पयलीं म्हजी यजमान सरली आनी तेच वेळार हांव निराशी जावन आसलो. पटापट म्हजी दूय एक बंटेरा गेल्ले जाल्यार ती सरली. त्या वेळार हांव कंप्लीट निराशी जावन आसलो. निराशी जावन आसलेल्या वेळार म्हाका दोनीचे कश्ट वेळार पुताक आजार केले. 2 वर्सां जाल्यार एक भुरग्याचें देणें ना. मागलें अशें मागतलो कांय फळादीक जालें ना. जर तर ब्रदर प्रकाशाच्या त्या उतरा प्रमाणे देवाची उतरां
ताणें आमकां दिली त्या उतरा प्रमाणे हांवें मागोवंक सुरू केलें. ताचे पयलें 1 वर्स हांवें आशिल्ल्या हर एका आस्पत्रेन खंयच्या वैद्य सांगता तेंचे वचून हांवें ट्रिटमेंटाक जाय तितलें करशिल्लें. कांय पयशे वंटी कांय करूं जालें ना. जर तर देवाचें उतार आमच्या कुटुंबात एक बरें फळ दिलें. गेल्या त्या सप्टेंबराच्या 28 तारखेक म्हजी सून बाळां जालें. बरो एक चेरको बुरको. प्रेज दी लॉर्ड. हालेलुया. निजायक जाल्यार सगळ्यांक चिडून भुरगीं सांगताले म्हाका फाती न्ही आसलें. हांवें आस्पत्रेच्या हाचे एलटीच्या बैल्यान बसयलें काय जाल्यार डिलिव्हरी जावनच्या 5 मिनटां पयलीं सांगलां हांवें तुमी खंय कितें जाल्यार हें करया चेरको भुरगो जाता म्हणून. सगळ्यांनी सांगलें. डॉक्टरांनी डावट म्हणलें जाल्यार म्हाका फाती न्ही आसलें चेरक्या भुरग्याचें. जर तर म्हाका बरें एक चेरक्या भुरग्याक एक फावो केला. क्रिस्ती भुरगो जावन ताका वाडोवंक आनी हें करूंक तांकां देवान बेसांव दिल्या पुरो म्हूण मागता. ही 2 अजापां म्हजे कडेन निजायक जाल्यार घडल्यान एक म्हाका कालच्या दिसा तांणी सांगिल्लें आज सकाळीं 9 वरां म्हणून सांगिल्लें. 9 जावन म्हणटाना म्हाका थंय भायर मेळिल्लो ना ती मनीस. हांव सिदा आयलो इगर्जेन मीस जातालें. तशें मिसार बसलो मागलें. तितल्या आतां 10:30 वरार 10 मिनटां आसतना म्हाका फोन आयले हांव अशें येवन आसा आतां तुका मूडबिद्री मेळटा म्हणून. ते मीस जाल्ले बरीत ब्रदर प्रकाश सकाळीं म्हाका उतरां भुरग्यांक हें दिल्ली आज लिसवण दिल्ली ते जाल्यार म्हाका तेय आयको मेळ्ळें. आनी थंय जावन येताना ते पयशे मेळ्ळे. ते पयशे काडून घेवन हांगा आयलो. ब्रदर हांवें काल 24 वरां भितर जिजून म्हाका दाखोवन दिला. सो आज सांजेर काल सांजेर सोडून 7:30 वरार कितें ब्रदरान अनावन्स मागण्या केल्लें. जर तर ताच्या पयलेंत म्हाका देवान दाखोवन दिला. खंडीत आमकां फाती न्ही आसा जाल्यार बावर्त आसा जाल्यार आमचे मागणे खंडीत आमकां मेळटा. कित्याक म्हळ्यार हे म्हजें निजायक जाल्यार एक जाल्लें दाखलें. देव बरें करूं तुमकां. ताळयो पेटोवन आमी जेजूक आर्गां दिवया. हालेलुया. ह्या भावाचे टेस्टिमनी आसा ऐकाय तुमी म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भावाचें तोंड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. 2 म्हयने पयलें हांव तोटांत स्प्रिंकलर चेंज करूंक येताना म्हजे पांय निसरून हांव सकयल फुटलो. तात 2 हप्त्यांनी परतून म्हाका BP हाय जावन म्हजें तोंड सगळें वंकडें जालें. ताच्या उपरांत हांव डिवायन मास्तीच्या मागण्यांत हांव पात्र घेतालो आनी सदांय मागतालो. आनी म्हाका देवाचें उतरां म्हाका दिल्लीं. तुज्या तोंडार दिसवणीचीं उतरां घालतालो. पयशिल्ल्या तशेंच लागशिल्ल्या शांती शांती म्हणटा सर्वेस्वर कित्याक हांव तुका बरो करतलो. ह्या फातेणीन हांव सदांय मागतालो. पूण ह्या जाग्यार रेतीर आसा म्हणटाना म्हाका एक भरोस आयलो. हांव ह्या जाग्यार आयल्यार म्हजें तोंड पयले रितीर पावतलें म्हणून म्हाका एक आशा आशिल्ली. त्या देखून बरे फातेणीन हांव मागतालो आनी सुटो एक कुंभसारी जालो. त्या दिसतावन ह्या 2 दिसांनी म्हाका बगलेंगी हांव उलयताना तोंड मस्त वांकडें जावन आसलें. पूण आज आसा पूण मस्त बरेंपण लाभलां म्हाका. त्या देखून हांव ह्या रितीर तावन म्हाका बरेंपण जाल्ल्या खातीर हांव आर्गां आनी होगलाप दितां. तशेंच म्हाका हाचे पयलीं हांवें टेस्टमनी दिल्लें आसा सिद्धगट्टे फिरगजींत. कित्याक म्हळ्यार हांव सिद्धगट्टे फिरगजीचो. सिद्धगट्टे फिरगजींत आसतना रेतीर जाताना एक टेस्टमनी दिल्लें हांवें. कित्याक म्हळ्यार 10 वर्सां जावन म्हज्या गोमटेंत एक दूख आशिल्लें. त्या दुखाक हांव सदांय मागतालो. सिद्धगट्टेच्या रेतीर टायमार हांवें साथ दिल्ली म्हळ्यार त्या रेतीर तावन म्हाका बरेंपण जालां आनी सगळें म्हजी गोमटी दूख सगळें गेलां. त्या देखून हांव काळजातावन आर्गां दितां. ते म्हळ्यार जेजून म्हाका आपटला म्हणलें म्हाका बरोस आसा. तशें हांव ह्या रेतीर तावन म्हाका बरेंपण जालां म्हणून हांव व्हडा उमेदीन हांव सांगूंक खुशी व्हरतां. थँक्यू ब्रदर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळे मुबारक आमच्या मोगाचें न्हू एक घडये मागया. आयच्या दिसा आमी सताच्या पवित्र आत्म्याक आमचे देवने चेतेर मागया. उतार म्हणटा सगळ्या मुबारक. उतार म्हणटा की आमकां इजाया प्रवादी पुस्तकांत 22:50-8 वोळ 8 अशें म्हणटा. परतून म्हणटा आयकया. आयजाय चॅप्टर 58 वर्स 8 उतार अशें म्हणटा की तेन्ना फांत्या बरी तुमचो वसवाट परजळटलो. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो वसवाट परजळटलो. सगळे म्हणा तेन्ना फांत्या बरी तुमचो वसवाट परजळटलो. म्हणा सगळे. आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. म्हणा
आणि तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. लाऊडली. आणि तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. आणि तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. आणि तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. उतार म्हणटा तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उसवाड परसळटलो. आज म्हज्या मोगाचेनो या तिसऱ्या दिसाच्या रिटेडेन तुमच्या फांत्या बरी तुमचो उसवाड तुमच्या घरात कुटुंबात समाजात परजळशे देव वास करतलो. आयसाया 60:1 म्हणटा की वट परसळीक सा तुवें परसळूंक सास. परसळीचे जाल्यार वायटाक तुवें पाठ करूंक जाय, सोडूंक जाय सगळ्या देवसराची कामां आणि ताची करण्यो. एकडे आमचे दोळे धांप्या. क्लोज युअर आयज. दोळे आमचे धांप्या. विशेष एक वेळ विशेष एक घडी जावन आसा. तुका समर्पण दे सुम्याच्या हातांत या वेळा. हे पवित्र आत्म्या देवाने नेमा वरಗಳಿಂದ आज तुझ्या ध्यानात तुझ्या फळांत तुझ्या सत्यान आज आमकां बोर. पवित्र आत्म्याक तुम्ही अनुभव करीचे. तोंड उगडून हे गायन म्हणटा आसतना सर्गीची सकत अनुभव करा. जुवांव प्रमाणे शिकवता अविश्वास सौदा वोल्ड वेसरी सो अशें म्हणटा की हांव बापा लागी मागतलो तो तुमकां मजतदार आज धाडटलो. मजतदार क्लायंट्सन कामा खातीर जायते ट्राय करता आसाय. ह्या समतीत उबे आसाय तूं उबो आसाय तूं. तुज्या कामाचे समस्ये जेजू कळीत आसा. उतार म्हणटा साम 139:1 तुझ्या विशयांत म्हाका कळीत आसा. क्लायंट्सन कोणाक कळीत ना. सोम्याक तुझ्या विशयांत कळीत आसा. तो सोमी तुका सांगच्यात आसलो सोडच्यात आसलो न्हय. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी मागया वेळा दैवीक सत्याचो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत देवान चित्र मागया. आज सर्गीची सकत आमच्या जिवितांत देवान चित्र मागया वेळा दैवीक ध्यानान जाणेकले भरचेत्र मागया वेळा सर्गीच्या सत्यान भरचेतिर आमचे हात उक्ते दवरून सगळे सांगता म्हणया वेळा. ನಮ್ಮನು ಬಲಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳಿಸುರಿಸಿ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಬಳಸು. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಮಣ ಒಡೆದಳ ಮಣ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಬಳಸು. ಪರಾತ್ಮನ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಬಳಸು. दोन्ही हात वैर बार म्हणया. पावन आत्मा रे पावन आत्मा रे प्रिय पावन आत्मा रे पावन आत्मा रे ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಪಾವನ ಆತ್ಮ ರೇ ಸಗಲೆ ಮಳ ಒಡೆದ ಮಣ. ಪಾವನ ಆತ್ಮ ರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನ ಆತ್ಮ ರೇ ಪಾವನ ಆತ್ಮ ರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಮಣ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ. दैविक उत्सव तुझ्या देवाने होऊ दे. दैविक उत्सव दैविक उत्सव तुका लासू दे लासू दे लासू दे लासू दे लासू दे आवळा. हालेलुया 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 हालेलुया. हृदय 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 हृदय
जीबेन स्तुति करते रहो शांति रिया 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 पवित्र देवरे लास्ट ऊंचा लास्ट ऊंचा रिया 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 हृदय हालेलुया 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 सर्गीचा हालेलुया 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 गॉड गॉड सदिगा हालेलुया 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 कांटरे स्तुति करा वडतळा तुम्ही स्तुति करा वडतळा तुम्ही स्तुति करा दोन्ही हात वर तुम्ही स्तुति करा दोन्ही हात नेट वर बरा दोन्ही नेट वर तुम्ही स्तुति करा हालेलुया हालेलुया वडतळा स्तुति करा वडतळा दोळदप्पा तुमची चीप ट्विस्ट जाऊंदी हे भाषेचे देणे तुम्हाला आशीर्वाद प्राप्त करू दे अन्य भाषेचे देणे तुम्हाला प्राप्त जाऊ दे कोणाचे देणे जाय तुम्ही स्तुती करते राहा आणि वडतळा तोंड उघड हालेलुया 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 म्हणते राहा तुझी एकच ट्विस्ट जातली तो कळाला त्या भाषेत उलयतले वळा दैविक सगळं तुझ्या इथं वळवलं वळा वळवलं तू हे सरगा रस्त्यावर तुका भोगतले यायचे सल आवडले उला मार आणि वडतळा कांटेने उला मारते राव जिबेन स्तुती कर जिबेन स्तुती कर जिबेन स्तुती कर जिबेन स्तुती कर तुझी जीभ सोम्याची स्तुती करू दे तुझी जीभ सोम्याची स्तुती करू दे ती सगळं गिफ्ट तुका जेजू लाभयत असा वेळा सुटकेचे देणे तुका जेजू लाभयत असा वेळा स्तुती कर स्तुती कर स्तुती कर तुझी जीभ अनकंट्रोल वेतल्या वेळा शांतारी रे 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 हालेलुया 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 म्हणते राव हालेलुया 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 म्हणते राव जिबेन सुमेची स्तुती कर या वेळा सुम्या तुझ्या ध्यानात आमका बोर ते ध्यानात कांटेने स्तुती कर या वेळा थका नका थांबय नका ते सकत पवित्र आत्म्याची पदवी तुमच्या देवानवदी आवडा देवानवदी आमची काळजा आमची मौना आमची जीवित ते नवे जाऊ दे नवे ते सकत ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಪರ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳಿಸುರಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳಿಸುರಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವ ಮೊಣ ಎಳೆದು ಬನ್ನಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಮೊಣ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಎಳೆದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ
Shandala Maria Rote, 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 बोरी दूख असलेल्या 14 जणांक स्तुती करता असताना जेजून कंप्लीटली बऱ्या पडना तुझ्या बोरी दूख असते इवन श्वास करता असताना दुखताले तुका श्वास जायते तेंपाची दूख आयच्या दिसा जेजून कंप्लीटली बऱ्या पडना वेळा कोणाक ती दूख उणी जाला राईट हात वयर मारून त्या जेजूक आमी साक्षीदार जावया कित्याक पवित्रात्म्याची सगळं तुजेर वळून आयिल्ल्या वेळा ही दूख तुझ्या तो जेजून नापयस करला कोणाक बऱ्या पडला राईट हात नीट वयर मारा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ताळयो पेटोवन जेजूक आमी अर्घा दिवया हालेलुया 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 ऍक्सिडेंट द्वारे फाटल्या दिसांनी एका कुशीत कठीण दूख आसा तुजी आणि आज स्तुती करता करता असताना ती दूख कशी नापयस जाला मायक जाला म्हण तुकाच कळना कोणाक एक घडला त्या राईट हात वयर मारून सम्याक आमी अर्घा दिवया स्तुती करया 1 2 3 4 4 5 5 5 ताळे पेटोवन जेजूक आमी अर्घा दिवया हालेलुया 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 2 मिनटां बसया म्हज्या मुखार मोठी शिकवण हांव तुमच्या मुखार दवरता आणि मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार जावंक जाय हालेलुया इजाया प्रवाद पुस्तकांत 50 आणि 8 ओळ 7 आणि 8 एकडे वाचा इजाया प्रवाद पुस्तकांत 50 आणि 8 ओळ 7 आणि 8 वेग्गी भुकेल्यांक तुम्ही उंडो वांटून दिया भुकेल्ल्याक तुमचो उंडो तुम्ही वांटून दिया परतून भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया हा मुखार घरदार नातल्यांक बिडार घरदार नातल्यांक बिडार दिया विणग्याक पांघरूंक दिया वेंगण्याक पांघरूंक दिया आणि तुमच्या संबंध्यांक आणि तुमच्या संबंध्याक सांडी नाकात कोणाक सांडी नाकात ऐकाना वडिलांन म्हण ऐकाना कोणाक तुझ्या इले वडिलांन म्हणटात की आमचो लास्ट दीस हालेलुया वडला म्हणा कोणाक सांडी नाकात आणि वडिलांन आणि वडिलांन तुझ्या संबंध्याक सांडी नाका प्रेज द लॉर्ड कोणाक सांडी नाकात संबंध्यांक सांडी नाकात आयचे इतलेच विशय पुरो आमकां हालेलुया हालेलुया वडला हालेलुया आज आमच्या संबंध्याचेर आमकां राग आसा की प्रत्येक तरान म्हज्या मगाचे न्हू तुज्या संबंध्याक सांडी नाका आज ते संबंधी जावं फुडें तुजी भयण तुजो भाव तो उपकार जायतो तेणी केला आज तांचे विशयान तुका कितें बरें आसा की तुज्या मनांत उपकार आसा की उपकार आटयते आसा की ना आज तुमी दुस्मानकायेर आसात की परतून हांव कुटुंबाचे रत्त्यता आसा कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगाचे न्हू काली म्हजे विशय तितलेच आसले आजय म्हजो विशय तितलेच आसा कित्याक म्हळ्यार आज इम्पॉर्टंट आमचे कुटाम जावं आसा सिराक चॅप्टर 2 वर्स हालेलुया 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 सिराक चॅप्टर 3 वर्स 3 सिराक चॅप्टर 3 वर्स 3 एकडे वाचया आमी सिराक चॅप्टर 3 वर्स 3 जो आपल्या बापायक मान दिता जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पत्काचे जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पत्काचे फारीकपण तो दिता आपल्या पातकाचे फारीकपण दिता फारीकपण दिता मुखार जो आपल्या आवयक मान जो दिता आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे तो दिर्वे जमयतल्या मनशा बरी एका मनशा बरी ह्या क्रेच्या रितीन म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक विशेष विशय जावन आसा की तुज्या आवय बापायक तुज्या संबंध्याक आज सांडलाय की तुज्या संबंध्या विशय कोर्टान केस आसा की ओ भाव म्हणालो की 30 लाख हांवें रीण दिल्ले 2 चेकां लॉयराक दिल्ली ती परतून हांवें देवाची उतार करून फाटी काडली बदलावण आमची रिती इम्पॉर्टंट न्ही आमचे भितरले बदलावण इम्पॉर्टंट हालेलुया म्हटल्यार हालेलुया हालेलुया हालेलुया
हांवें कितली घडी त्या 4.5 वर्सां आयका लागीं म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या संबंद ते राजी जाल्ल्या वेळार आज तूं हे बरो बंगलो बांदूंक कारण जालें जावं फुरो हे बऱ्या घरांत शांती संबंद रावले जावं फुरो तुज्या भावा द्वारी तुज्या भयण्या द्वारी तुज्या माय द्वारी या सासूमाय द्वारी सासूपाय द्वारी जावं फुरो म्हज्या आवय द्वारी बापाय द्वारी कोणाय द्वारी जावं फुरो आज कोणेय तुका हाताक हात दिवन वयर उबारला जावं फुरो हालेलुया व्हडला हालेलुया हालेलुया जावं फुरो म्हज्या तुज्या घोवान तुका जायतो आदार दिलो बायलान तुका जायतो आदार दिला परतून हांव त्याच विशय कालच्या विशयार येता आसा आज परतून या सिराक चॅप्टर 3 वर्स 3 परतून वाचचे आमी जो आपल्या बापायक मान दिता जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पदकाचे फारीकपण दिता पदकाचे फारीपण तुझ्या बापायक तुझ्या आवयक मान दिताय तुझ्या पदकाचे फारीपण तूं आज दिवंक शकताय म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां सगळे आस्त जायचे वांटे जायचे सगळे जायचे आवय बापायक सेवा करूंक आवय बापायक पळोवंक जायना हालेलुया एक आवय बापायचे मागणे हे 4.5 वर्सां हांव शिकलो एक जावन आसा एक आवय बापायचे मागणे तुझ्या भुरग्याची बुन्याद थीर करता हालेलुया तुझ्या भुरग्यां खातीर रितीरे वचून जेजू म्हज्या पुता अमेरिका धाड म्हणच्या बदलाक जर तुझ्या आवयक जर तुझ्या बापायक उतर प्रायच्या त्या आवय बापायक बरेकन घरांत यो दवरून ताची सेवा साकरी कर बरेकन पळयल्ले वयसला 100% तुजो भुरगो फावो त्या जाग्यार फावो त्या वेळार पावतलो हालेलुया व्हडल्या हालेलुया आमकां 2 घंटे मागणे करून जाता 2 घंटे आवय बापायची सेवा करूंक जायना हालेलुया आमकां 4 घंटे जावं फुल डे रितीरे वचून आमकां मागोवंक जाता सासूमायची सासूपायची जावं मायची मांवाची सेवा करूंक ती आमच्यान जायना हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे मागणे प्रतिफोड आज मेळाचें जाला तुज्या मायक मावाक आवयक बापायची आज सेवा करा तांकां घरा दवरा जावं फुरो आश्रमांत जावं फुरो आमी जायते म्हणटा तें म्हजें काम न्ही 2 जाण पूत आसा एक जागो आसा तें ताचें काम जावन आसा हालेलुया व्हडलें हालेलुया आमकां एक जागो इम्पॉर्टंट न्ही तुज्या भुरग्याक आशिर्वादाची गरज जावन आसा कितें जावन आसा व्हडल्यान सांगूंक जाय कितें जावन आसा उत्पत्ती पुस्तक 12:2 म्हणटा की देवाचे तो अब्राहम तूं एक आशिर्वादी जातलोय आज मेलकम तूं एक आशिर्वादी जातलोय आज लिना तूं एक आशिर्वादी जातले कोणा द्वारे तुज्या आवय बापायची सेवा मदर तेरेसान भाग्यवंत मदर तेरेसान इतलेच केल्ली सेवा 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 आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी सगळे संवसाराची सेवा करूं तांकां जालां कित्याक तुवें घोवाची सेवा करूंक जायना थोड्या फावटी हात तुळणार आसा आमी फुडें गेल्लो आमी जायते वेळ युट्यूबार सांगलां एक घरा गेल्लो एक भयण सगळ्यां ती मुखार आसा घोवाचो पांय कट केला घोव तापान कामते आसा हांव गेल्ल्या वेळार कोंडिनांतली घोव तापान ओळवळते आसा हांवें विचारलें तुजी पतीन खंय आसा ब्रदर आजच हांव 1 घंट्या पयले तिका कॉल आयलो कोणाचे आमच्या कोणाचे कुटुंबात थंय इगर्जमध्ये कोणाचे कॉल आयलो आनी थंय कोणी आज पिड्यान आसाय ताका घेवन हॉस्पिटलाक घेवन गेला हालेलुया हांव तुवें वखद हाडूं नाय गे ना ब्रदर 3 दीस जाल्यार पॅनाडॉल खावन आसा नो प्रॉब्लम आसा हांव बरो जातलो हालेलुया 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 आज म्हज्या मोगाचें न्हू घोव पांय कट केला हाय डायबिटीस आसा ताजे ताप कडकडते आसा तापान तो पॅनाडॉल खाते आसा आनी आमची सेवा भायर करा बरें म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुजें कुटाम पयले जावन आसा कुटाम आज सारकें जालें आज सगळे जावं फुरो फिरगस कुटाम वाराडो जावं फुरो आनी खंय सगळे संघ संस्थे आमचे सारके उरता पयली देख आमचे कुटाम जावन आसा आज म्हज्या मोगाचें न्हू हांव इतली टेस्टमनी पळोवन आसा की जर तुजे संबंद्या कडेन राग आसा संबंदी तुमी सारके नात तुजो भाव तुजी भयण तुजी आवय कडेन तुज्या बापाय कडेन आज उलयना ह्या रितीन एक निर्धार करा तुमच्या भुरग्यांची बुन्याद थीर जायची जाल्यार संबंद्या कडेन राजी जाया जावं फुरो 40% कितेंय चुकला दुखला अन्याय केला घात केला 60% कितें ना कितें बरेंपण केलास जावं फुरो 60% तुमकां दुखयला 40% म्हणून बरें केलें आसा गी ते बरें केलें कित्याक म्हण आज पवित्र आत्मा तो उगडापण करतलो ह्या सगळ्या मिसाच्या बलिदानांत 1 घंटेच्या आराधनांत पवित्र आत्मा तुमकां रिवील करतलो आयच्या दिसा
कित्याक म्हळ्यार आमी खरी साक्षीदार जावंक जाय. हालेलुया. खाली रितीर व्हडा संख्यान येवन पाटी वेताली क्रिस्तांव आमी जावंक नजो म्हणजे मगाचे न्हू ह्या करेजमांत आमी परिवर्तन जाल्ली जावंक जाय. हालेलुया. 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 एक आवयचे मागणे, एक बापायचे मागणे, एक तुझ्या सासूबाईचे म्हळ्यार मायचे मावाचे मागणे तुझ्या भुरग्याची बुन्याद थीर करता. कोणाची बुन्याद थीर करता? कोणाची? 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 आमच्या भुरग्याची. आमची भुरग्याची बुन्याद थीर करता. हालेलुया. त्या खातीर भुरग्यांक जाय आज बेसांवां. त्या खातीर देवाचे उतार आमकां म्हणटा की गणनाच्या पुस्तकांत 22:26 म्हणटा की प्रत्येक तरा तूं आशिर्वाद जातलो सदां काळ. हालेलुया. हालेलुया. सगळे आमी उबा रावया. एक घडी उबा रावया. दोनी हात आमच्या काळजात दवरया. एक मोठे उतार आमी आज आयकला. तुज्या संबंद्यांक सांडी नाका. आज तुजो बापय मोतीत अस्कस जाला वयस जाल्यार ताका केंडी नाका. आज डिमेन्सिया पिडेन आसा जावं तुजो बापय तुजी आवय. क्लोज युअर आयज. दोळे दाम. हात तुजे काळजात दवरा. हात आमच्या काळजात दवरा. आमच्या हात काळजात दवरा. तुझ्या आवयची तूं सेवा करते परत उलयले तूं उलयता जावं फुडें म्हण ना. ती एक मोठी दसकत जाला. सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां म्हणटा की तुजो आवय या बापय मोतीन अस्कस जाला तांकां केंडी नाका. तांकां सकयल घाली नाका. परत्यान परत उलयतात म्हणून तेची निंदा करी नाका. आज ती हांतुळार हागून घेता जावं फुरो, मुतोन घेता जावं फुरो, बुरशे करता जावं फुरो, वास मारता जावं फुरो. तुझे जिवी ल्हान आसतना तुजीच कितली सेवा सकरी तुझ्या मम्मीन तुझ्या डॅडीन करूं ना की इकडे उडास दवरा. दोळा आमची तांपया. आज तुझ्या संबंद्यांक सांडी नाका. एका बोशयेन जेवल्या तुझ्या भयणीक भावाक आज विसरा नाका. ती पारगांवांत आसतना तुझे कश्ट पळोवन तुका आयतेणी वेला. आज तांचे विशयान वायट चिंती नाका. जाल्ले सोड सोडा. जाला की ते विकाळ घडी तुमच्या जिवितान आयला. राजी जावचो दीस आज जावन आसा. राजी जावचो. बेसांवां ब्लॉक करून घे नाकात. परतून म्हणटा बेसांवां ब्लॉक करून घे नाकात. परतून म्हणटा एक दुस्मान काय द्वारी जाय ते गिफ्ट तो जेजू आज तुमकां दिवचेर आसा. ब्लॉक करून घे नाका. तुजोच भुरगो आज पारगांवांत असो एक लांब वाट देवान दाखोवन दिला. जावं फुरो तुजो भुरगो आज खंयच्या कंट्रीचो कारभारी जावचेर आसा. जावं फुरो आज ब्लॉक करून घे नाका. जुसेक आपल्या भावानी बांयत उडयले. त्याच जुसेन भावाचे विरोध राग दवरलो की या कोर्टान केस घाली की या झगडलो की ना. जुसे शांत जालो. डिलीट केलं ताणें सगळे. म्हज्या मगाचे काही करीन जुसेक काण धरलो आनी बांयत घालून सोडलो. तशें आमकां कोणें करूं ना न्ही की म्हज्या मगाचे न्हू. जुसेन सगळे डिलीट केले. जुजेच्या सगळ्या पयणार देव जुजे सांगता नातलो की जुजेक आदार दिवं ना की जुजेक इजिप्टाचो कारभारी करूं ना की. तर आशिर्वादा सुकोवन घे नाका. आयच्या दिसा आशिर्वादा बेसांवां सुकोवन घे नाका. एक ब्लॉक आमचे सगळे जिवीत आज सांपडोवन घालयता. परतून म्हणटा एक राग, एक द्वेष, एक मनोभेद, एक थंड, एक दुस्मानकाय पवित्र आत्म्यान आमच्या जिवितान काम करूंक व्हडले ब्लॉक करून दवरता. त्या खातीर जेजू लाजरसच्या फडाला गेल्ल्या वेळार म्हणा लागलो की तुम्ही दवरली शिळा. परतून म्हणटा आयका तुम्ही दवरली शिळा ते तुम्हीच काढा. जेजूक एक घडी जावन आतले. एक क्षण शिळा फातर पयस वच म्हणल्यार वेता आल्लो. जेजू म्हणटा तुमी दवरली ती शिळा. लाजरसाक जीव दिवंक हांव जीव दातर लाजरसच्या फंडाच्या मुखार आसा. दवरली शिळा तुमी भायर काडा. तुज्या आत्म्यान आज जेजू घेवंक आमी खंयची शिळा दवरला ती शिळा भायर घाल्या. ती शिळा आमकां नाका. तुज्या भुरग्याची वाट जेजू उक्ते करता आसा. आज बेसांवां होगडोन घेवन आसतना दोनी हात वयर बारया. ते जेजूक म्हणया सुम्या काकूत कर म्हणून काकू दारा जेजू उलो मान माग्या वेळा या मिसाच्या बलिदानाच्या पयलेच आमची जण एकल्याची काकूत कर म्हणून
आज सोम्याची काकूत जण एकले अनुभव करून आज मागया सोम्या दया देखील म्हजी काकूत कर, म्हजी काकूत कर. हस्कल चला आजुनी जायते कळी जावनी हांव ब्लॉक करून दवरून आसा, ब्लॉक करून दवरून आसा, ब्लॉक करून दवरून आसा. तुजी भुरगीं शिकोवंक आज मोती नसकास जाला आदी खंय सांपडले ते ब्लॉक्स पयस कर, सोड सोड. राजी जावंक तयार जावया म्हज्या भुरग्या खातीर. आज हांव राजी जाता, आज राजी जाता ते सकत हांव अनुभव करता म्हणून मागया म्हणा. सोम्या काकुलकर, सोम्या काकुलकर, सोम्या काकुलकर, सोम्या काकुलकर, सोम्या सोम्या काकुलकर, सोम्या काकुलकर वडतळा म्हणया आमी. सोम्या काकुलकर, बेसावा तुझ्या मुखार आसा भावा आणि भयणी, बेसावा तुझ्या मुखार आसा. मुखार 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 उघडून घ्या नका. उलामार उलामार सोम्या काकुलकर, सोम्या आज म्हजी काकुलकर. मला सोडाय सोम्या. ये जेजू, ये जेजू, ये जेजू, ये जेजू. आज म्हजी काकुलकर सोम्या आशीर्वादा द्वेतीने आमान आवेस वाटावेस ओळ फारा मोठा, ओळ फारा मोठा, ओळ फारा मोठा. भरपूर तिरव्याने भरले आकाशाचे तार तो जेजू तुझ्या उक्ते करते असा. सोम्या काकुलकर, सोम्या काकुलकर, सोम्या काकुलकर, सोम्या सोम्या काकुलकर. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, Lord, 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 Lord have mercy, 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 Lord have mercy. Hallelujah, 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 hallelujah. Ora ma shankara Maria la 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 hallelujah, hallelujah, इकडे पश्या आमचा हात आमची काळजा दवरया. मिसेसचे बलिदान तयार जाता असताना आज माग्या आमची सेवा खंयची जावन आसा. आज माग्या सोम्या काकुतकर मिसेसच्या बलिदानान तुझे काळी जेजूक दी. तुझ्या काळजान तो जेजू येवंक तयार आसा. मात्र न्हय वर्थे मिलाग्री ह्या मिसेसच्या बलिदानान ह्या आराधनान जेजू करतलो. म्हज्या मगाचे न्हू 2 म्हयन्या पयले हांवें घडीत पळयलें गे एक भयणीन आपली आवय आस्पत्रे आसली सॉरी आश्रमांत आसली. तिणें आनी तिच्या घरा दवरलें. म्हज्या मगाचे न्हू हांव पळोवन आसलो गे तिजो पूत पारगांवाचो दुबय वचून 3 म्हयने काम नातले. ज्या दिसा ह्या भयणीन आपल्या आवयची सेवा करूंक सुरू जाली दुबयंत ह्या भुरग्याक बऱ्यांतल्या बरें काम देवान फावो केली. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुजी सेवा तुज्या भुरग्याची बुन्याद देव थीर करता. हालेलुया. एकडे मिसेसचे बलिदान तयार जाताच आमच्या दोळ्या दांप्या उठोन तांकां धांवन त्या दोळ्या दांप्या नियाळ करा, नियाळ करा. जेजू तुज्या काळजांत येता आसतना तसो जेजू आज समृद्धीक तुका पावयतलो ह्या रितीन.
अर्घा दिवून तुका आमी हरसिता येता सोम्या मंदिरांत गावन उबी गिता अर्घा दिवून तुका आमी हरसिता मगळ भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक देव बरी सांज मागता हे संभ्रम मिसाच्या बलिदानाक मोगाचो स्वागत मागता एका मनाचे काळजाचे जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया एकामेका खातीर मागया रिती रेसून निमाणो दीस देवाचे विथ आमकां आयच्या दिसा रितीर जाल्या उपरांत कसली मिसवण करूंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आज आमकां उगडापें करता ह्या संदर्भार ह्या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां स्वागत मागता आसतना एका मनाचे काळजाचे जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया एकामेका खातीर मागया जे इरादे घेवन हे रितीर आमी केल्या जे इरादे घेवन हे रितीर आमी करता ते सगळे तुमकां प्राप्त जावं दी म्हणून हे संदर्भार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी तुमकां मागता हे संदर्भार देवान आपणा केल्ल्या उपकारांक अर्घ जावन विस्पटयतात जुलियन आनी फियोना रोच संपिगे जल्मा दिसा अर्घ जावन विस्पटयता रिन्स्टन डिकोना आनेगुड्डे अर्घ जावन विस्पटयता रायनल आनी विनीता कोरेया मिलारवाडो कुटुंबांत देवादी जाल्ल्या सर्वसंदेच्या आत्म्या मिस्तिता रायनल आनी विनीता कोरेया मिलार मायवाडो देवादीन सेलीन मोरसाच्या आत्म्या मिस्तिता बेनेडिक्टा अंद्रादे अत्तूरू देवादीन रॉबर्ट आनी लिल्ली तावरो हांच्या आत्म्या मिस्तिता हर्विन आनी हेवलिन कर्डोजा बेळवाई कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सच्या आत्म्या मिस्तिता जॉयल इरविन डिसोजा अग्रार देवादीन मोंतीन नोरोना हिच्या मोरणासो 25 वर्सां सुगडास कडून मिस्तिता बेनेडिक्टा नोरोना ताकोडे देवादीन पॅट्रिक नोरोनासो मोरणासो 14 वर्सां सुगडास कडून मिस्तिता बेनेडिक्टा नोरोना ताकोडे तशेंच अर्गा मिस्तिता फातिमा लीमा आनी कुटाम शिवमोगा हे सगळे ते बसोत मागया आमा समेस्तां बसोत मागया जे कोणा मागतान बसयला सुगडास कडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो जुवांचो वांजेल 3:16 तुमकां तें उतर कळीत आसा देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो तें बेसांव पूण 3:19 म्हणटा तांणी उजवाडा बदलाक काळो काकत विंसोवन केली तांणी उजवाड चणलो आनी काळो कापून आयलो मोगचनो आज रेतेरेच्या ह्या आकरेक म्हाका उजवाड जाय म्हाका पवित्रत्व जाय ही रेतेर करनी हांवें आदल्यांत जिवीत जियेल्यार ताका फायदो ना एक चिंतपी म्हणटा हांव फकत 70-80 वर्सां ह्या इगर्जीन बसला म्हणल्या कारणा खातीर म्हाका सर्ग मेळना मेळटा 60 वर्सां ह्या इगर्जीन हांव बसला म्हणल्या कारणा खातीर देव म्हाका सर्ग दिता ना तुजी विंसोन आज हांगा युवजन आसात बरी विंसोन आनीक युवजन न्हू तुमी 20 वर्सांचे तर आनीक 70 वर्सां तुमकां जियोंक आसा बरी विंसोन देखून आज ह्या विशीं आमी नियाळूंक येता रे तरेन आमी कितें निर्धार केला कसली विंसोन केल्या त्या विंसोनेचेर देव बेसांव घालून दी म्हूण मागया त्या लोकांक काळोख विंसलो उजवाडा बदलाक आज सोम्या बरी विंसोन करूंक आमकां कृपा दिवन म्हणून आमच्या पथकांचे आमी दुखदरी आनी सांगात आमी म्हणया हांव पथकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगवंत सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्पराम करूंक जाय तें हर एक काम तुमच आमच्या मनान घाल आनी तें करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बळान तें शेवटाक पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. द्वितीय नियमम पुस्तकांतलें वाचप. मोइजे आपले पोरजे लागीं अशें उलयलो, पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख आनी मरण दूख दवरतां. हांव आज तुका दितां ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपादेश तूं आयकशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे उपादेश कायदे आनी नियमां पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली आनी तूं तुज्या आदीन करूंक भितर सरताय. त्या देशांत तो तुजे आशिर्वाद घालतलो. पूण तुजें काळीज वांकडे वाट धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जाची जाल्यार आनी ताणलेक सांपळून हेर देवा मुखार सरपडोवन तांची पुजा करशी जाल्यार आज हांव तुमकां सांगतां तुमचो सत्यानाश जातलो. ज्या देशा भितर सरोंक आनी जो देश तुमच्या आदीन करूंक तुमी जोरदान उतरतात त्या देशांत तुमी लांब काळ जियोंक शकचे नात. आकाशाक आनी पृथ्वीक तुमचो विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडेन तीर एकवटान राव, कित्याक तोच तुजें जिवीत आनी सर्वेस्परान सबूत घेवन तुज्या पुर्वजांक आब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बसयल्या त्या देशांत तुज्या जिविताची लांबाय हातूं आटापून आसा. देवाचें उतर. देवाचें वडपकार. Service for
असलो रूप निश्चित काळात फळ दिता ताती पाना केदीस पावना हाणे हाती घेतलेले सकडी सुफळ जाता सर्वेस पोराचे बरगोसलो मुनीस भागी सर्वेस पोराचे बरगोसलो मुनीस भागी वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया पत्की जिनी बदला म्हणटा सोमी सर्गींचे राज्य लागी पावला वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्वस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो मनशाभुतान जायते सोसूंक जाय मातबारांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय उपरांत समेस्त लागीं उलोवन तो म्हणालो कोणी जर म्हजो पटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव वगडयता पूण जो कोण म्हजे पासून आपलो जीव वगडयता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता मनशापण आपलो जीव वगडोवन वा आपणाचो नाश करन सगळो संवसार जोडलोच म्हूण आंदूं तर ताका कितें फायदो देवाचे उतर वाखाणी तुका क्रिस्ता Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 क्रिस्ताताई म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भाव भयणीनो 3 दिसांची रेतीर आमी करून आसां देवाचें उतर परतावन आमी आयकून आसां रेतीर जाली इतल्यार आमची रेतीर संपली म्हण न्ही आसतां रेतीर कितें जाता सुरू जाता रेतीर जियोंक आमी सुरू करी जाय देवाचें उतर जें कितें आमी आयकल्लें तें दिसपट्ट्या जिवितांत आमी रुताक करूंक शिकोवंक जाय आनी देवाचें उतर कितें म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा पाड कितें आसा तें सांड खोटेपण कितें आसा तें पयस कर बरें कितें आसा तें वीस बरें कितें आसा बरेंपण कितें आसा तें रुताक कर आमी मार्केटीक गेल्यार रांदवेच्या मार्केटीक गेल्यार कितें करता आमी बऱ्यांतली बरी
रांदोय निगे फ्रेश फ्रुट्स म्हणटा हांव फ्रेश वेजिटेबल म्हणटा हांव न्ही बऱ्यांतली बरी विणता हांव टोमॅटो जावं काही इल्लेशे मोव आसा काही इल्लोसो कचरो पडला तेंका पयस दवरता तशेंच फ्रुट्साच्या अंगडी गेले हांव जाल्यार न्ही फळांच्या अंगडी गेले हांव जाल्यार बऱ्यांतली बरी चितुरल्यो बऱ्यांतली बरी ॲप्पलां बऱ्यांतली बरी मोसंबी न्ही बरें विजता आमी जर तांणी गेल्यार पाडांतली काण आमी पाटीन दवरता न्ही मासलेच्या मार्केटीक गेल्यार सायब रे मीन एड्डे पाडले म्हणटा हांव न्ही बुडची बुडची इर पाडून पडची म्हळ्यार ताचेर आमकां विस्वास ना वो मुखार वयर बरो आसल्यो दवरता आनी वयर घालतना तोट्यान भरतना कितें करता भितरले कुसुल्ले आंत पिंत भायर आयिल्ले घालता देखून बरी हुशारात देखून मासली हाडच्यांत दादले म्हूण हुशार की बायल मनशां हुशार हां अब्बा हातून हुशार आहात ती म्हळ्यार राबाक कित्याक बायल मनशां हुशार रांदची ताणी ते न्ही रांदची ताणी सुटी करची ताणी उडास दवरा मासली हाडच्यान हांव हुशार न्ही मासली हाडच्यान बायल मनशां हुशार कितेंय जावन दी ती कशेंय म्हणी कर काले म्हणी कर तीन तिसून घालतात न्ही आमी हात घाल्यार आमच्या हाताच्या मुट्ट्यांक घालतात मापली मार तुमी हात घाल्यार कांय म्हणना तूं गोत रावतात बाय मारता इप्पाड म्हूण म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आमी हांगासर बऱ्यांतले बरें विसूंक प्रयत्न करता न्ही मासाच्या अंगडी गेल्यार म्हणटा हांव हाड नाका मासुत्त जाय ओब नाका कितें जाय मासुत्त जाय म्हणून सांगल्यार तो चारल्या म्हणून का म्हजे ते 2 मास पारें काड म्हणून का म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आमकां बरें जाय बऱ्यांतलें बरें जाय आमी उस्तोर काडटनाय बऱ्यांतलें बरें उस्तोर न्ही सगळें आमकां बरें जाय पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तें म्हज्या फायद्याचें संवसारी चिंतपाचें संवसारी जिविताचें बरें विसूंक हांव फुडें सरता पूण हांगासर विसवण करतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी बरें विसूंक आसा संवसारी जिविताक मात्र न्ही संवसारी जिविता भायर एक जिवीत आसा त्या जिविताची विसवण करूंक आसा म्हणलें आमी विसरूंक नजो कळ्ळें आयच्या पयल्या वचपांत बोवापूर बायन द्वितीय पुस्तक म्हणटा पळय आज तुजे मुखार हांव जिवीत आनी मरण दवरता जिवीत आनी मरण तुजे मुखार हांव दवरता सूख आनी दूख तुजे मुखार हांव दवरता खंयचें तुका जाय विसरून काड जिवीत या मरण तुमकां खंयचें जाय जिवीत जाय की मरण जाय मरण गी तुमचो ताळो आयकतना सकडाक मरण जाय उलय बघता पळया न्ही त्या बोकऱ्यांक ती खचा खचा करच्या पयलें कुडान घालतात तशें आसतात तशेंच आसात की तुमी नाने तुमकां जिवीत जाय की मरण जाय जिवीत जाल्यार जिवीत जीव आसलेले न्ही जिवीत म्हणून जाय तुमकां जिवीत जाय की मरण जाय जिवीत जाय की मरण जाय हात उबार जिवीत जाय की मरण जाय जिवीत सुख जाय की दूख जाय सुक्का कोरी सुक्का गी सुख जाय की दूख जाय सुख वो पानपट जाय मागीर मीस जाल्या उपरांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सूख जाय म्हणटा आमी न्ही देखून सुखा फाटल्यान धांवता सुखा फाटल्यान धांवता सूख खंय तावन मेळटा सूख कशें मेळटा कशें सूख मेळचें भूक लागल्या पोट भरून जेवी जाय पोट भरून जेवी जाय जेवल्या उपरांत निट्टी न्हिद जाय कशें कंगाळ बोलतात गे भितर कश्टा फाटल्यान दूख आसा की सूख आसा कश्टा फाटल्यान दूख आसा की सूख आसा दूख आसा एकलो मनीस एक गेम विन जाता एक मॅच विन जाता बेश्टेन बसून विन जाता गे एकलो CA पास जाता बेश्टेन बसून पास जाता गे एकलो एग्जामान डिस्टिंक्शन काडटा बरें रँक काडटा बसून काडटात गे ना तुका सूख जाय जे जाल्यार ताच्या फाटल्यान
दुःख असा देखून तुझ्या मुखार सुख आणि दुःख असा खंयचे दिसताय हा बळे सुख आणि दुःख म्हणटा ती न्ही गे सुखान तशें दुखान बरें जीवन आसा व्हेरी गुड सुख आणि दुःख रोसलोलो तो सांभाळता सदा सुख आणि दुःख दोन्ही आमी विसूंक जाय हांगासर पळया सुख आणि दुःख कित्याक म्हटल्यार सुख मेळाचें जाल्यार आमी कश्ट काडूंक आसा घाम पिळूंक आसा माती मुड्डूंक आसा मेटां काडूंक आसात आनी ताच्या मुखार मात्र आमी सुख जोडूंक शकतले हांव पूण थोडे फावटी विसरल्यार मात जाप तिची आं नातल्यार बी घालता थोड्या आं उलयनाका आतां पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर कितें म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा तूं विसवण काडटाना विसवण करतना कितें करी जाय तुवें खरी विसवण करी जाय कितें करी जिवीत दिता ती विसवण देखून तुज्या मुखार आज जिवीत आनी मरण खंयचें जाय जिवीत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया देखून आज पळया उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता आदाम आनी एवेक देवान जिवीत आनी मरण दवरलें जिवीत आनी मरण कितें विसलें आदाम आनी एवेन मरण विसलें मरण आज म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर आयच्या सुवार्तेन म्हणटा जो आपलो जीव वाचोंक सोदता तो आपलो जीव निजायकी होगडायता आदाम आनी एवेन जीव वाचोंक सोदलो वाचोंक ती देवा बरी जावंक आशिल्ली जाणवाय जोडूंक आशिल्ली पळया पूण कितें जालें जीव वाचोंक सोदली तांणी मरणाक पांय तेंकलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो थोडे फावटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा आमकां जिवीत जाय आमकां सुख जाय देखून आमी सुखा फाटल्यान धांवता सुखा फाटल्यांतलें जिवीत जिवंक आशेता देखून हांगासर संवसारी कुशलायेचें संवसारी सुखाचें जिवीत जिवंक फुडें सरता आसतना कितें जाता आमी बरी विसवण करना खोटी विसवण करता खोटी विसवण एकलो म्हजे लागीं आयलो आनी म्हणलो फादर म्हजे लागीं इल्लेशे पयशे आसात कितें करचें म्हूण करतना हांवें एकावंटांत दवरल्यात पण हांवें चिंतचें तें एक फायनान्स आसा फायनान्सांत घालचें म्हूण चिंतलां हांवें म्हळें फायनान्साचो वहिवाट तुका नाका कळ्ळें गी तूं एक काम कर तूं तो पयसो एफ डी कर नातल्यार कांय इल्लेशें रियल एस्टेट बिजनेस कर ना इल्लेशें शेअर मार्केटीक घाल पूण तूं फायनान्साक घाल ना फादर 20% वाड दिता म्हळ्या आनी म्हळें तें ऑफिशियली आसा की ना बस सकटांनी मस्त घाला हांव घालता हांवें म्हळें बरें न्ही विसवण तुजी आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो त्या मनशान त्या फायनान्सा पयशे गेले एका म्हयन्याची वाड मेळ्ळी उपरांत सुंबे जाले मेळूंक गोत्तू ना तो मनीस खंय गेला गोत्तू ना आतां खबर आसा तो मनीस जिवंत ना फायनान्स चलयतलो पयशे गेले आतां रुदान करून आसा क्षणीक सुख थोडो फायदो आसले सगळे ओगडावन बसले म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमची विसवण सारकी जावंक जाय सुखा खातीर संवसारा फाटल्यान धांवचें न्ही सुखा फाटल्यान दूख आसा म्हणलें समजूं जाय आनी खरी विसवण करच्याक आमी मेटां काडूंक जाय एक जोडे म्हजे लागीं आयले फादर ती स्त्री म्हणटा फादर म्हज्या दादल्या खातीर मागा कित्याक तो ऑनलायन गेमांत एडिक्ट जाला रम्मी आनी सांबाळाचे पयशे पुरा तो सगळे ह्या ऑनलायन गेमाक घालता पुरा पयशे मात्र न्ही इतले रीण करून घाला फादर आमचे फ्लॅट इकल्यार ते रीण भरूंक जायना उपरांत ताच्या खर्चाक म्हयन्याक 1,500 रुपये हांवें म्हज्या सांबाळांतले दिचे पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ताका भुरगीं आसात दोगा जाणां काम करतात वो ऑनलायन गेम करून पुरा उगडयता आनी बायलेन गोडलेल्या त्या पयशांत ती 1,500 आपणाक खर्चाक हाडून घेता खंय आसा विसवण कसली विसवण नासाची विसवण
आज आम्ही हे रितीर जावन संवसारा पायक तेंगता आमच्या समाजेंत आमच्या कुटुंबांत जियेता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. उडास दवरा, दोन संगतींचे विसवणे आसात. संवसारी जिविताची विसवण, सर्गीच्या जिविताची विसवण. तुजे मुखार अशी दरवटो आसा, तुजे मुखार रुंद दरवटो आसा. अशी दरवटो तुका खंय व्हरून पायतलो? अशी दरवटो तुमकां खंय व्हरून पायतलो? जिविताक व्हरून पायतलो, जिविताक. पूण रुंद मार्ग आसा तो तुमकां खंय व्हरून पायतलो? नासाच्या वाटे पायतलो. पूण आमी जायते जाण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी रुंद दरवटेत विंचताव, रुंद मार्ग विंचताव, रुंद मार्ग विंचताव. देखून पळया, आज एक लिफ्ट आसा आनी एक मेटां आसात. चडावत खंयच्या वचोंक येतात? लिफ्टार वचोंक येतात. कांय बस आसा, पांय वाट आसा, आमी खंयच्या वाटेन चलोवंक येता? बसाच्या वाटेन चलोवंक येता. पळया न्ही गे पळय गे. देखून आज मनशांक पिडा चड जाल्या, पिडा चड जाल्या. कित्याक मनीस अशी दरवट्यांतल्यान भितर सरना. आज मनशाक रुंद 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 मारूंक जाय. कारकोळतन कोडयाळ येता रोंगरून अरे, आनी तो 4 वर्सांनी पावसो ना. आमकां रुंद गेल्ले येतले पावना. पूण आमचें जिवीत मात्र कश्टांचेंच, कश्टांचेंच. देखून विसवण करतना तुवें कसली विसवण करूंक जाय? अशी दरवट्यांची तुवें विसवण काडली जाल्यार तुवें मेटां तेंगतना फुडें वेताना तो अनुभव जाताना तूं निराशी जायनाय, तूं कंतिश्ट जायनाय. कित्याक अशी दरवट्यांतल्यान चलोवन तुका संवय आसा. आधुनीक काळाच्या भुरग्यांक कश्ट म्हळ्यार कितें कोत्ता आसा? चडावत ना. आमकां कळीत आसलें कश्ट म्हळ्यार कितें, गरे म्हळ्यार कितें, भिकणां म्हळ्यार कितें न्ही. भिंडाच्या अंकरेची सार म्हळ्यार कितें? तंत्री आसा पळय, तंत्रेची चटणी म्हळ्यार कशें, कारण्याची चटणी म्हळ्यार कशें आमकां कळीत आसलें. कळ्ळें गी. कणगेची पाळां खावनी गोत्त आसात न्ही, एक पोट पेज जेवनी गोत्त आसा आमकां. कोलवाच्या पक्क्यान रावनी गोत्त आसा, नाळ्याच्या पक्क्यान रावनी गोत्त आसा. सुडेतीचे मांद्रे सोडून न्हिदोनी गोत्त आसा, कटल्या न्हिदोनी गोत्त आसा आमकां. बागवून वस्तूर दोंग गोत्त आसा, वॉशिंग मशीन घालून गोत्त आसा. लाटाचें उदक उडोवंक गोत्त आसा, पंप चालू करूंक गोत्त आसा. कोरंग्यान उदक शिंबूंक गोत्त आसा आनी स्प्रिंकलराचें उदक रन करूंक कळीत आसा. चिमणेन वासून बरोवंक कळीत आसा, लायट घालून वासून बरोवंक आमकां कळीत आसा. पांय वाटेन खाली पांयान चलोवंक कळीत आसा, शूज घालून चलोवंक आमकां कळीत आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जिविताचो अनुभव जर तर कश्ट वावटीन तुजो जालो जाल्यार सारकी मागीर फुडें वेता आसतना ते कश्ट तुका कश्ट म्हूण भोगनान. तूं विसवण करतना खरी विसवण करूं शकताय, जिविताची विसवण करूं शकताय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देखून तुम्ही विसवण करतना संवसाराची विसवण करनाका, सर्गीच्या राजाची विसवण कर, बऱ्यापणाची विसवण कर, बऱ्यापणाची. तुजे मुखार आज आशीर्वाद आनी शिराप. खंयचे विनताय तूं? आशीर्वाद वा शिराप? तुजे मुखार हांव आशीर्वाद आनी शिराप दवरता. खंयचे विनताय? आशीर्वाद. कितें विनताय? अब्रामा मुखार देवान आशीर्वाद दवरलो आनी शिराप दवरलो. अब्रामान खंयचे विंचलें? आशीर्वाद. देखून जनांगाचो आशीर्वाद तो जालो, जनांगाचो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव एक आशीर्वाद जावन म्हज्या आवयच्या गर्भांत जल्मलो. आमी हर एकली एक आशीर्वाद, हो आशीर्वाद शिराप जावन आमी बदलूंक नजो म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. पूण आमच्या वायट विसवणे वरवीं, खोट्या विसवणे वरवीं आमी सुकन पडटा. आशीर्वाद जाल्ले आमी कितें जाता? शिराप जाता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया, ऑनलायन गेम, पब्बांत, क्लब्बांत पार्टी, आवय बापायक भुरग्यांक सांडून, बायले भुरग्यांक सांडून हॉटलांत, बारांत लेले बेबदे पडटा मुसळ लोळचे, काम करनासतना असले पयशे जुगारी होगडावचे, असले वायट सवयांत वायट विसवण करना, जिविताच्या नासाच्या वाटे पावचे मस्त जाण आसात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तसल्यांक आयचे रेतीर आयचे देवाचे उतर म्हणटा, तुजी साल समकण सरकी करून घे, पाटी परतो तुजी विसवण सरकी करून घे. देवाची उतर कितें म्हणटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो? पोरतान आमी आयकल्ल्यान तावन खरी विसवण कर, पातक सांड, खोटेपण सांड. तुजे मुखार जिवीत आनी मरण, जिवीत विंस, तुजे मुखार आशीर्वाद आनी शिराप.
आशीर्वाद वीस या खोट्या संगती पयस कर. आज हांव रेतीर जियोंक येता आसतना म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो जायती विसवण करूंक आसतली, संवसाराची विसवण, सरकीची विसवण करूंक आसतली. ह्या वेळार हांवें खरी विसवण करूंक जाय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. तुमी हर एक विसवण करच्या पयलें दोळे धांपा. दोळे धांपोवन सोम्या लागीं मागा. सोम्या, म्हज्या मुखार आशीर्वाद आसा, म्हज्या मुखार शिराप आसा, खंयच्या विसो म्हाका उजवाड दी. पवित्र आत्म्या, तुजो उजवाड म्हजेर फांकय म्हणून मागा आनी पवित्र आत्मा तुमकां वाट दाखोवन दितलो आनी तुमकां आशीर्वाद विसूंक लायतलो. हर एक जिवीत आनी मरण तुज्या मुखार आसता आसतना सोम्याचो उडास काड, सोम्याची कृपा माग. सोम्या, मरण आनी जिवीत म्हज्या मुखार आसा, खंयच्या विसो पवित्र आत्म्या म्हज्या मतीक उजवाड दी आनी हांवें जिवीत विसोंक आदार दी म्हणून. आनी खंडीत तुमी जिवीत विसतल्यात, तुमी जियेतल्यात, हेरांकी जिवंक दितल्यात. असलें जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. दोळे धांपया. गडी बोल. आशीर्वाद आनी शिराप, जिवीत आनी मरण आमचे मदें आसा. आशीर्वाद विंच्या, जिवीत विंच्या आनी सोम्याची जावया. मोगाच्या बाबणीनो, आतां कणिकेचें गीत गायता आसतना आमी इजमोल जमा करता. रितीर म्हणटा आसतना जायतो खर्च आसा, जायती मंडळ आसा, जायतो खर्च आसा. ताका लागून तुमी उदार म्हणान कुमो करीचे म्हण तुमचे लागीं विनंती करता. स्वयंसेवक तुमचे लागीं काणीक जमा करूंक येतना उदार म्हणान तुमी कुमो करची. ह्या बाबतींत रितीर एक आदार जावच्याक सगळी मंडळ आमी बऱ्यान केल्या. हे सगळे मंडळी जायतो खर्च आसा, उदारपणान कुमो करून सहकार दिवंक तुमचे लागीं विनंती करता. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवाक मानत असलें जावं म्हूण तुमी मागात. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या वेदीचेर भेटोवंक आमी हाडल्यांत ह्या दानांचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमकां बोगसाने मेळूं, तुज्या नांवाची महिमा वाडोवं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमची सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराचय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां. फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवून येसो. आमच्यो वंदवण्यो दामून दवरून तुजी साकरी करूंक निर्भलो बी काळजान. भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरलेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरणत असल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां. बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां.
देखून सगळ्या दूतां भक्तां सांगाती तुझी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान गे कास्ताळ्यान तुझें कीर्तन गायता. बापा खरोच तुम पवित्र, तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हजे रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ती कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची कांस तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा ओके प्रितुमेचेर विस्तारलेल्यो ज्यो पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बाबा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बाबा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगादी मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आमकां मरये देवाचे माय सांगती भगवन झुजे तिजो पती भगवन दंदूत आनी सर्वकाळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताजे सांगता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना आमेन. बरी विंसवण करूं आमी जायती इवाजान आसात. बरी विंसवण करूं आमच्या कुटुंबा जिवितांत पवित्रत्म्याची विंसवण करूं देवाच्या उतराची विंसवण करूं आमी सगळीं ससाय मागया आनी सांगात आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशनत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशप्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जिवनाक आपण लाभलेली आज आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका भोवना पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड ससनाच्या जिविताक मगाच्या भाव भयणीनो आतां पवित्र कुमगाराचो वेळ क्रिस्त प्रसाद सेवचो वेळ. क्रिस्त प्रसाद पवित्र कुमगार भोव पवित्र संस्कार भक्तीन आमी तो सेवचो. ह्या पुणतळार पवित्र कुमगार फकत तुमी जिबेर मात्र सेवचो. पवित्र कुमगार फकत तुमी जिबेर मात्र सेवचो. ಈಗ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಸೀಮಿತವಾದದು. ಇತರರು ಇದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಾರದಾಗಿ ಕುಳಿತಲ್ಲೇ ಧ್ಯಾನಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತೇನೆ. ತಮಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಸಹ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. आता कुमगार तुमच्या जाग्यार थंयसर येतलो पवित्र रितीन जिबेर मात्र कुमगार तुमी सेवचो.
जीवनांताच्या भाग आम्ही घेव्या. उडणारी आम्ही दर्या संसारात पत्रेता धोका आमच्या जीवनात तुझ्या आधारात पाठी येऊन असा तुझे पाठी दिवी सताव उकेल्यानो येया तानेल्यानो येया भोवी जेवणाक सोम्याच्या भक्ती मोकार चर्या मास्ताचे काव्या रगताचे सेव्या मास्ताचे काव्या रगताचे सेव्या नव्या जीवनांताच्या भाग आम्ही घेव्या. उंडो सोम्या तू मेंगीस गिसो सासनी जिवीत आमकां जोडून दिवसो तुका सेवता तो जियेतलो तुजे लागीं एक सातलो उकेल्यानो येया तानेल्यानो येया भोवी जेवणाक सोम्याच्या भक्ती मोकार चर्या मास्ताचे काव्या रगताचे सेव्या मास्ताचे काव्या रगताचे सेव्या नव्या जीवनांताच्या भाग आम्ही घेव्या. इकडे परतोळे तांपया आम्ही आमच्या काळजो आमचो समय आयला हे रितीरे मुखांतर निरंतर देवाचे उतर ताणें आमकां प्राप्त केलां आनी हे रितीर जिवंक आमी फुडें सरता. रितीर आमी येतना जायती विसवण आमकां करूंक आसा. संवसाराची विसवण सर्गीची विसवण बऱ्याची विसवण वायटाची विसवण. ह्या बऱ्या आनी वायट मदें विसवण करता आसतना बरें विसवंक आशिर्वाद आनी शिराप मदें विसवण जाताना आशिर्वाद विसवंक सोम्याची कृपा मागा. सगळीं दोळे दांपा. भुरग्यानो तुमी आशिर्वाद जावंक जाय देखून तुमची विसवण बऱ्याची जावं दी. वायट तिश्तगतीची विसवण करिनाकात. वायट सवयांक बलीक जायनाकात. युवाजण नो वायट तिश्तगत वायट सवयो आमकां नाकात. बरी विसवण करूंक प्रयत्न करया. आवय बापायनो भुरग्यांक आशिर्वाद दिया. आशिर्वाद न्ही शिराप. शिरापाची कामां वायटाची कामां भुरग्यांचे नाश करतात. भुरग्यांक नाशाच्या वाटेक पळयतात. आज एक भुरगें म्हणूंक बरो मम्मी म्हाका आयपॉड जाय. आज म्हणूंक बरो ल्हान धाकटुलें भुरगें म्हाका आयफोन जाय. ना म्हणून शिका. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक ताची आतां गरज ना. हायस्कुलाचो भुरगो म्हणूंक बरो म्हाका बायक जाय, बुलेट्स जाय.
वा KTM जाय ना म्हणून शिका इसरलेले पुरो दिवंकूच नाकात पश्चाताप पावतल्यात कितें साई ते दिवंक शिका तुमच्या भुरग्यांक कितें गरज आसा ते मात दिया तांकां आशिर्वाद दिया आशिर्वादांनी वागया ही कृपा मागा सोम्याची दुधाची ती सकत मागा आनी फुडें हें जिवीत रितीरेचे मुखांतर आशिर्वादाचें जावं दी म्हूण मागा सुमेर गेल्ले बरेपणा अर्गां दिवया अर्गां तुका सुमया जेजू उगळप तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमया जेजू हालेलुया हालेलुया येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे स्तोत्र हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या हातांतलें सर्गींचें देणे उपकारी काळजान आमी आतां घेतलां ताचे वरवीं पदकाचें बक्षाणें आमकां मेळूं आनी सस्नाचें सूख आमी जोडूंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून वसनया क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे एक घडी बरोबरशा मागीर आमकां अवकाश मेळचो ना देव बरें करूं म्हणची उतरां दोन उलयंक आतां खुशी उरता मुगाच्या भाव भयणीनो अलंगारांत बाळू जेजूचें पुणशेत आसा ह्या पुणतळार हर एक शुक्रार हांगासर सकाळी 6:30 वरार बाळू जेजूच्या मनाक मीस आनी नवेन जाता जायतो लोक एक भरून सायार नोवेनाक आसता पिडेस्तां खातीर मागणें पवित्र तेलाची मागणी आसता सवाय 10 वरां देवी काकुळचो तेर्स आतां कुर्सवाट 10:30 वरां सक्रामेंताचें आराधन हिलींग आनी डिलिव्हरन्स मागणें तशेंच मीस देवाच्या उतराचो नियाळ तशेंच उपरांत नोवेन उपरांत पवित्र तेलाची मागणी उपरांत भक्तिकांक जेवण आसा शुक्रार मस्त लोक येता आनी ह्या दिशेन हांगासर आज पयले फावटी हे देवूळ रेतीर हांगासर आसा करची आसा आनी रेतीर हांगासर आसा करूंक आशिल्ले तेन्ना म्हजे मोगाचे मित्र ब्रदर प्रकाश आजकाल वळख न्ही आमकां लगभग 4, 4.5, 5 वर्सांतून आमची वळख ब्रदर प्रकाश एकलतो एक मनीस सादो मनीस पवित्रात्म्याच्या सक्तीन भरलेलो देखून तो सगळ्यांकी पवित्रात्म्यान ताका उगडापो केला ह्या संदर्भार तांचे लागी विचारल्या वेळार तांचे सगळे पंगडाचे खुशेन उपले आमकां करिज्माच्या काळा पयले आनी उपरांत दोनी संगतींनी भोवपुरब्याची सांज संजे 4 ते 8 वरां पर्यंत कशी गेली म्हूण आमकां कळोवंक ना न्ही गे आनी 2 दीस आसले बरी जाल्यार बरें आसलें म्हण चिंतचें पूण तांकां दुसरे कडेन रेतीर आसा आनी आमकां आमचीं कामां आसात देखून अशें आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवान दिल्लें देणें म्हूण 3 दीस आज हे रेतीर आमी केल्या ब्रदर प्रकाश जायते कडेन रेतीर दितात जायते कडेन धांवतात आनी तेणें पूण तकले बरी दिसनात कित्याक पवित्रत्म तांचें तें आसा प्रेज द लॉर्ड येताळयो जोरान प्रेज द लॉर्ड आनी देवाचें उतर प्रगट करचें देणें तांकां सर्वेस्पर दिवं दी बरी भलायकी दिवं दी आनी जंय ती वतात थंयसर देवाची मात कार्यां घडोवन दीत म्हणून हांव मागतां ब्रदर हांगासर येवन हे रितीर दिल्ल्या काळजांत हांव देव बरें करूं आमच्या मागण्यांत तुमचो उडास सदांच आसा आनी तुमच्या मागण्यांत आमचो उडास दवरा आमच्या मागण्यांच तुमकां व्हरतें बेसांव जावं पावतलें देव बरें करूं तशेंच ताच्या पंगडाचे आसात भोवपुरब्याचें संगीत केल्लें आमची भयण लविशा तुजें नांवूय बारी सुबीत
तुवें सोबीत तुजें संगीत सोबीत मुंबयतान तूं आयलाय खंडीत नव बोंबेंत नवी जिवीत सगळ्यांक हितून दिताय तुका अभिनंदन पडयता देव बरें करूं म्हणटा लेस्टन खंय गेला आं लेस्टन तूं हुशार भुरगो पिक्चरांती आसाय रितीरिती आसाय सगळ्यांनी आसाय आनी सगळ्या लोकांक देवाची कृपा जोडून दिताय तुकाय सगळ्यां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन लेस्टनाचें नवें तें पिक्चर येवचें आसा तें पळोवन ताका सहकार दिया कोंकणी पिक्चर केलें रे तें पोंडासो मिस्तेर कोणाक पोंडा वचूंक जाय ताचे डिसार विन्सेंट आसा आमचो भाव पुरबेचें प्रेज आनी वर्शीप करून देवाची भरपूर आशिर्वादां निरंतर आमचेर मागोवंक कुमकर्ते आसा मुंबयतून तो आयला विन्सेंट तुजोय मनपूर्वक उपकार बावडटा तुका देव बरें करूं म्हणटा ग्लेन आसा ग्लेन बरें करून चित्रीकरण करता आनी बरें करून स्पंदन करता वर्तू सहकार ताणें दिला ग्लेन तुकाय काळजांत देव बरें करूं रिक्सन आसा रिक्सन ही इज द हिरो ऑफ दीस काय म्हणटात इव्हेंट म्हण येत पळय तो सगळ्यांनी आसा ब्रदर असो उजवो हात रिक्सन तुकाय काळजांत देव बरें करूं हांगासर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो अपुरबायाचें गायन आमच्या गायन मंडळीच्या संध्यांनी दिल्लें आसा देवस्तुती आगोवन मंडळी केल्ली आसा गुरकारांनी प्रतिनिधींनी वाड्याकारांनी स्वयंसेवकांनी संघ संस्थेच्या संध्यांनी तशेंच दैवीक ककुळीचो रितीर मागणेपण गड आसा तांणी वर्तेमा पासो सांगात दिल्लो आसा उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी सर फिरगस गोळी परिशद तशेंच संयोजक संचालक सगळ्यांनी हांव मायकू सोलतालो म्हज्या देव बरें करूं म्हणच्या परसार म्हळ्यार पवित्र भरलो हांगा उलोवच अशें म्हणटाना सगळ्यांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा कोणाची नांवां हांव काडूंक वचना हांगासर आमकां फाटल्या सुमार दिसांत ह्या जागांनी मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 3 दिसांनी ह्या जागांनी कुमसारां निरंतर सेवा दिल्ली आसा निरंतर ह्या जागांत थाळी भेटी जाय आमी कुमसारां बसचें कुमसारांक तितू सुलाभ न्ही पूण जाल्यार तांणी आयकल्यात बाप रॉबर्ट बाप दीपक तशेंच बाप सिरील आनी बाप डॉन आसा बाप वेब्रियल आसलो बाप नोवेल आसलो सगळ्यांचो काळजांत तावन उपकार बावडटा तांकां देव बरें करूं म्हणटा बाप सिरील लोबो ह्या रितीरेचे प्रमुख यासक ते उडपीत हांव निरंतर हांगासर येवन देवाचें उतर प्रगट करना देवाचें उतरा घाल कशें जिवचें ह्या विशीं तांणी आमकां कसकडीत केलां आमचे संगाती तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा समेची बेसांव मागता मोगाच्या भाव भयणीनो ब्रदर आनी पुरा आमच्या घरा रावुल्ले हांगासर परतावन तांकां ब्रेकफास्ट जेवण खाण सगळें बरें करून आमचे लुसीबायन तयार केल्लें आसा लुसीबायची भलायकी इल्लीशी बरी नासली देखून हांवें सेलीन बायक सांगलें आमचें सेलीन बाय आसा सेलीन बायक आपयलें आनी सेलीन बायन येवन लुसीबायक कुमक केल्ली आसा तुमचो दोगांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा आनी वर्त्या मोपान कुमक केल्या जॉयसन तुजोय काळजांत उपकार बावडटा तुवें दिल्ल्या सेवेक आभार म्हणटा आनी खंडीत कृष्णा आसा आमचो कृष्णाकी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा तुमी उरते मोपाची सेवा म्हाका निरंतर दितात तुमचो केदाळाय म्हाका उडास आसा तुमचे खातीर सदांच मागता मोगाचे भाव भयणीनो तुमी व्हड संख्यान रितीरेक आयल्यात व्हड संख्येन आयल्यात देखून तुमकां समेस्तांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा ही रितीर म्हज्या बऱ्यापणा न्ही तुमच्या बऱ्यापणा खातीर आसा गेल्ली तुमच्या बऱ्यापणा खातीर बरें विसोंक जियोंक आशिर्वादाची जावंक ही रितीर तुमच्या खातीर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो मोडबिद्रेंत येदे व्हडले रितीर येदोळ पर्यंत जावंक ना ब्रदर प्रकाश येदोळ पर्यंत येवंक ना पयले फावटी आयला कित्याक ही रिती आशिर्वादाची जिविताची जोरान थाळयो फुडल्या वर्सा ही रितीर जातली तुमी जिवी जोडतल्यात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जिवी जोडतल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून ही रितीर तुमकां आदार जिवंक आदार जावच्याक शुक्राराच्या नव्यानाक येया हांगासर भोव अपुरबायाचे मागणे चलता हांगासर येया ह्या रितीरेंत नव्यानांत वांटेली जाया एक मूठ जेवा आनी वसा आनी खंडीत सुमयाची बेसांवां बाळू जेजूच्या आशिर्वादां तुमी जोडूंक शकतल्यात एप्रिलाच्या 5 तारखेर हांगासर जागरणाची रात आसा एप्रिलाच्या 5 तारखेर शनिवारा संजेर 7 तावन आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत विविध याजक हांगासर येतले देवाचे उतर प्रगट करतले ती रात कृपेची जातली ह्या राती मुखांतरी आशिर्वादांनी जिवीत विसोवंक आमी शकतले हे सगळें पुंतळाक तुमी येवन वर्ता मोपाची बेसांवां सोडूंक तुमकां आपोवणी दिता परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं
निमाणे हांव देव बरें करूं म्हणचें ना निमाणे एक खबर अशी आसा आमच्या फिरगसकारा लागीं विनंती आसा तुमी सर्वांनी राव जाय सगळीं केदलां तुमी अट्टी मांडी जाय आमची केदलां आमकां भायर तोंडातली केदलां भायर तीं दवरी जाय फाल्यां 9 आसा दनपारां हांगासर जेवण आसा अशें म्हणटा आसतना तुमी आजच मंडावळ करी जाय फाल्यां म्हळ्यार जायना कार्पेट दोडी जाय आनी सगळी मंडावळ करी जाय तशेंच सगळीं सिस्टांक तुमी सहकार दी जाय कोणेंच वचून वचो सगळो वावर रितीरेच्या स्पिरितान करी जाय कोण वेतात पळय तांकां तो स्पिरीट मेळना म्हूण जायना म्हणून आसतना सगळ्यांक कोणाक स्पिरीट मेळ्ळा कोणाक आशिर्वाद मेळ्ळा तरी सगळ्यांनी रावन हो वावर करून दी जाय म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता तुमकां समेस्तान देव बरें करूं कोणी गेला जाल्यार तांकां तो स्पिरीट मेळोना म्हूण जालें उडा आसतना ओके आतां म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो हो तो वेळ ऐन वेळ कुरपेचो वेळ आशिर्वादाचो वेळ बेसांवाचो वेळ सोम्याची भलायकी जोडचो सोम्याची समाधान जोडचो सोम्याचो संतोष जोडचो वेळ सक्रामेंताच्या रादान भलायकेचें सुटकेचें मागणें आमकां आशिर्वादाचें जावंक पावतलें आनी आतां आमी तें सुरू करता बाब ब्रदर प्रकाश आनी आमी सगळे मेळोन ह्या आराधनान वांटेली जावया सोम्याची बेसांवां जोडया एक विसरलो हांगासर दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूब चॅनलान निरंतर आज हांगासर लाईव्ह प्रसार केल्लें आसा तांचो मनपूर्वक उपकार भोवता विनोद अनुपम आनी तुमकां सांगत दिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं कोणाची देवरान ताळयो दिया पाप उतर प्रायाची मलगडी पिडेस्तां प्रायवंतां परगांवांत आसलेली आज सगळे पळोवन संतोष पावता जाल्यार ताचे वरवीं तुमकांय देव आशिर्वाद दिवं दी बेसांवांनी बरोवन दी परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं आतां आयती जावया आराधनाक एक घडी परत एक आयची सगळी साऊंड सिस्टम केल्या साऊंड सिस्टम सगळी आनी सगळी बरें मंडावळ केल्या JJR इव्हेंट्स मनेस्त जस्टीन रॉच आनी ताच्या सगळ्या टिमाक अभिनंदन अभिनंदन देव बरें करूं अभिनंदन कंग्रॅच्युलेशन्स तशेंच सगळे बसकेची मांडावळ केल्या वेदीची मांडावळ केल्या सगळ्या धर्म भयणींनी तशेंच वेदीची मांडावळ केल्या आलतार सगळी सोबयल्या सगळ्या धर्म भयणींक अभिनंदन देव बरें करूं तशेंच कदेलाची बसकेची सगळी मांडावळ केल्या JK इव्हेंट्स मनेस्तीन सिल्विया डिसोजा तसोय मनपूर्वक उपकार भोवता तांकांय समेस्तान देव बरें करूं आनी कोणाची चुकल्या जाल्यार म्हाका बक्षिया रुमांत येवन म्हाका जोर करा जायत गे जोर करना बरी सगळ्या मेवबारव्या म्हज्या मोगाच्यानो विशेष आराधना हे जावन आसा सगळ्या मेवबारव्या सगळ्या मेवबारव्या उबी रावया वर्तो वेळ हो जावन आसा ओ जेजू आज आमच्या मध्ये येवन आसा सोमेचे दैवी सगत अनुभव करचो वेळ जावन आसा उबारे आमचे दोन्ही हात आमचे वयर उबारया रायाच्या राया धनियाच्या धनियाक आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतला आमची सगळी पिडा आशिल्लो ताणें ववयला ताच्या गायत वरी तूं आनी हांव बरें जाता आसा देवळा वाडता स्तुती करया हालेलुया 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 उलमरा विश्वास हालेलुया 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 आमचा समय आमचा देव आमचा स्थान आमचा सर्व आमच्या मध्ये आसा देव असो देव इजाक असो देव जाकोब असो देव आशीर्वाद असो देव बेसाव असो देव आमच्या मध्ये आसा या देवाची स्तुती करू आतुबार निरंतर स्तुती करूया हालेलुया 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 हाला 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 बला बला हाला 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 येस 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 जीस जीस हालेलुया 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 Eucaristante Gesù Dio Spirito Asanga Bo Eucaristante Gesù Magapo Eucaristante Gesù Puchitapurta Eucaristante Gesù Charapta Magaritalka Eucaristante Gesù Chabole Trapta Magaritalka Yavada Hallelujah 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 Kaya Sate Vadata Sudara Samechi Daivi Sanachita Vadana Yavada Isaiah chapter 30 verse 18 for service for Madai to one Polonasa तुमची आगोद करून उरता कित्याक सर्वेस पो न्याय सुदेव
ताचेर भरोसा दवरता ती सुभागे डेट्रोर में चमकले वश मेलेडो ताका फियारंगा आयल्या समस्या फियारंगा कित्या सुरेशपो तुमचो देव असो तुमच्या पासून झुजतलो आमच्या दिसांत आमचो देव झुजतल्या वेळा सोचे धने हात भैरवा स्तुती करतल्या वेळा वेत्रा समेच दैव सदान पकड्या वेळा मलेशा वीरा समेच दैव सान पकड्या वेळा काय असा थंय समेची सगळ्यात रिसीव करा वेळा रिसीव करा वेळा दोन्ही हात वयर बरे स्तुती करा वेळा तोंड उघड आणि स्तुती करा साहित्य बाबण्याचे जो हात द्यायचा असा वेळा साहित्य बाबण्याचे जो आपोळता असा वेळा हे सगळं आल्फ्रेड फेलिक्स वर्बन जेम्स मेलरॉय विरेश कॅल्विन अनुप बेवलेन पेनी प्रत्येक तरह सिनोर शीतल दुर्शेन डोनाल्ड डोरेना डेक्सन कंटिन्यूस तुम्ही स्तुती करता असताना यावरती सगळं तुम्ही अनुभव करता असता त्यामुळं जीवी समेची दैवी सगळं अनुभव करते चरबे तुझ्या पिढेत जेजुला सोडायचं असल्यामुळं कॅल्विन तुझ्या समस्या जेजुला सोडायचं असल्यामुळं एक भागवाची दिशा तुका प्राप्त साध्य असा बोला मार तुझ्या सोम्या कॅल्विन तुझ्या समस्येचे कळत असा कॅल्विन भागव तुझं जायचं ट्राय करत असा तुझ्या जायला हे सांगणे जेजू कृत्य करत असल्यामुळं तुझी वाट कॅल्विन जेजू करत असल्यामुळं शीतल तुम्ही शीतलेच्या मोठीत पुराणा डिप्रेशन गेल्या बरी साध्य असा तो ब्लाइंड जाऊन असा जेजू आपवरती असल्यामुळं शीतल त्या सगळ्या उरा मारतेरा समेची दैवी सगळं करते आवडा सगळं ते कोणीच्या पिढेता तुझ्या मोठीच्या असतात येतो जेजू सोडायचा असा वेळा सोडायचा असा वेळा फॅक्सी तुझ्या पॅन्टाचे दुःख जेजू कंप्लेंटली बरे करते असा वेळा कंप्लेंटली दैवी सगळं तू अनुभव करते असा वेळा काय असं ऑनलाईन युट्यूब सगळ्याचे सगळं अनुभव करावं रिसीव कर तुका आपण मारून घे रिसीव कर फातिमा काय असं थय हे सगळं भळवलं असं वेळा अनुभव करा वेळा हालेलुया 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 शारीरिक समेची दैवी सगळं वळवून द्यावं योगरे सांगे जेजू सगळ्या समस्या सगळ्या संकट सगळं अडचण तुझ्या भगवंत रक्त नासराच्या ख्रिस्ताच्या अमोलिक रगत आज आमच्या वळवून दे वळा जेजूच्या रगत झाडकलाच्या ठेवून देवळा सगळं तर सुटका प्राप्त जाऊ देवळा सगळं बंधन सुटका प्राप्त जाऊ देवळा जेजूच्या अमोलिक रक्ताचे सगळं झाडकलाचे वळवून देवळा वळवून दे जेजूच्या आमचे दिष्ट कांचवे आमच्या मुखाचे उतार मोठा आज जण एकल्या उतार मोठा गे आयसाया चॅप्टर 49 वर्स प्रत्येक तरह टू म्हणटा गे आज तू प्यारा का हांव तुजो देव तुझ्या संगत आसा उतार परतर म्हणटा गे निर्गमनांत विश्वास 14 वर्ड 14 म्हणटा गे जिवितात तुम्ही सुचला आज तुमच्या ते सुचता तुम्ही सुशी गरज ना तुम्ही शांत रवा देव जोशवा कशे म्हणटा गे जोशवा त्या परजोशी तुम्ही सुशी गरज ना प्रत्येक तरह हांव तुमचो देव तुमचे सुचता जवशप ट्राया देव म्हणटा गे जवशप ट्राया तुम्ही सुशी गरज ना हांव तुमचो देव तुमचे जुस्ता या मार्च महिन्यात कितली कोर्ट केसी आसात तुम्ही जुस्ता 11 वर्सां 18 वर्सां 20 वर्सां
हो जेजू आज ते जुस्ता म्हणजे मग हर एक दीस येवकरीची आराधना तुम्ही दैवी सगत अनुभव करीता कित्याक सुवाप्रमाणे शिकवता अविश्वासो वोळ पन्नासनी एक म्हणटा की हो जेजू सर्गिता हांव देवानीलो जिवो उंडो तुम्ही आराधना कसो जेजू जिवो म्हज्या मगाचेर व्हडा संख्याने सुवातेर आमी जमल्या आमी आराधना करचो जेजू आमचे मागणे ऐकता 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 आणि सांगता आमकां तो सोडयता परतून सुवाप्रमाणे शिकवता अविश्वास सो वोळ 30 आनी 5 म्हणटा की भुकेल्ल्यान तुम्ही येया म्हजे सरशी परतून देवाचें उतर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 उतार अशें म्हणटा की स्नानीक सुवा म्हणटा ही सती देवाची शरी त्या खातीर पेद्रू म्हणटा आमी कोणा शिवरचे आमी कोणा शिवेचे तुजे आसा ती उतरां सासणी जिविताची म्हज्या मोगाचेर काही मनशां दमयेत आमी काही मनशां वचचेत कितली वखदां घेवेत निमाणे जेजू मात्र आधार नाहीये दोन्ही हात वयर उबार्या दोन्ही हात विश्वास पूर्ण दवरास विश्वास त्या जेजूचे दवरा सगळं तुमच्या हार पार तो जेजू घेता आसा आयसाया 53 वर्स 4 and 5 बियार सोड सोडा परतून ती खोडी काडची नाका पाटल्या उस्तूचे नाका परतून त्या चिंतचे नाका सोडा डिलीट आज तो डिलीट करा दोन्ही हात वयर उबार्या आनी जेजू काळजात आमी आराधन करया आणि स्तुती करया वाकण्या वेळा कित्याक तुझ्या आराधना योग्य जालो तो जेजू तू आराधना करता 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 असताना सगळ्या समस्येतून सांकळेतून बंदकणीतून बंदडतां तू सुटका आणि सोडवण लभयतलो जेजू या उंड्या चिरपार आमच्या मध्ये हजर असे तुका अर्घा दिता तुझो मोग करता म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या सगळे वडा म्हणा म्हज्या सोम्या तोमास म्हणालो बघे म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा गुलामान म्हणया वडा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा मोडा तळान म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या येवकारिस्तांतल्या जेजू येवकारिस्तांतल्या जेजू येवकारिस्तांतल्या जेजू म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा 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 म्हजी काकळूत कर म्हजे दाय दकय हालेलुया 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 येवकारिस्तांतल्या जेजू येवकारिस्तांतल्या जेजू येवकारिस्तांतल्या जेजू म्हाका सुटकाला बोय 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 जेजू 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 म्हजी काकळूत कर म्हजे दाय दकय हालेलुया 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 उला मारा विश्वासा उला मारा सगळे काळजात सगळे सत्तेत सगळे मनात सर्वेस्परा उला मारा आमच्या देवा उला मारा आमच्या समय उला मारा आमचो समय तुमका आशीर्वाद बरसो तुमका सुटका दिवसो तुमका बेसवणी बरसो आमचो समय तुमका सरासा तुमका सुटका दिता तुमका सोडून दिता तुमका बेसवणी भरता रुपेन भरता जेजू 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 उला मारा जेजूचे नाव उला मारा जेजूचे नाव उला मारा जेजूच्या नावात तुमका जैत मिळता जेजूच्या नावात तुमका सुटका मिळता जेजूच्या नावात तुमका सोडून मिळता जेजूच्या नावात तुमका भलायकी मिळता जेजूच्या नावात तुमका कृपा मिळता जेजूच्या नावात संतोष मिळता जेजूच्या नावात आनंद मिळता उला मारा हालेलुया हालेलुया जेजू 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 हला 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 हालेलुया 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 जेजू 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 हला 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 हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया Hallelujah. म्हटलं हालेलुया Hallelujah. साम चॅप्टर 34 वर्स 8 कीर्तन 24:4 ओळ 18 म्हणटा दय सडलेल्यांक सर्वेस्पर आधार दिता म्हणजे मग चनो प्रत्येक त्या स्वातेर सुमार 50 एक सण या जमतीत आसात तुम्ही तुमच्या जिवितात धैर्य सडला तुम्ही मुखार वचूंक जायना कितें ना कितें अडखळ येता आसा ह्या वेळा मागा प्रत्येक तरा तुमचे धैर्य आज जेजू तुमचे धैर्य जावन आसा जेजू तुमचा आधार जावन आसा प्रत्येक त्या जाण लँड घेवंक चिंतला तुम्ही लँड घेवंक जायना जायते प्रयत्न करता परतून परतून सांपडटा आसा परतून परतून सांपडटा आसा मॉनिटरेशन प्रत्येक समेची दैवी सगत वळण चित्र मागा म्हणजे मग चलो या जमती दैवी सगत तुम्ही अनुभव करता येतला दैवी पदवी तुम्ही अनुभव करता येतला त्या वेळा म्हणजे मग चलो बडा संख्यान ह्या वर्ष होते मागून आसा तुमचा ताळो उक्ते करा एवढा उतार म्हणटा की आमकां सांगला 7:34 वर्स 18 म्हणटा की दै सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागी आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता खंतीन बुडलेला वर्ड ऑफ गॉड उतार देवाचे म्हणटा की खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता त्या खातीर म्हज्या मगाच्यो हान्नाचे मुखामोळ खंतीन बुडोन आसले हान्ना भुरगीं नासली ती वांचडी जावन आसली त्या सुम्याची तिणें नदर लायली तिचे मुखामोळ परसोडून आगी दोनी हात आमचे वयर मारया परतून येतली दोनी हात वयर मारया त्या सुम्याक उलो मारया वडात म्हणे सुम्या जेसू खंतीन बुडले म्हजे मुखामोळ परजळशे कर सुम्या जेसू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर परस सुम्या म्हाका बळवंत कर धैर्यादी कर फिरांतीची पदवी फिरांतीची सकत फिरांतीची पदवी म्हाका सण सुदे म्हाका सण सुदे हालेलुया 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 तुम्ही कमेंट कर म्हणा सुम्या जेसू वडात म्हणा सुम्या जेसू तुझ्या नावानं म्हज्या भितर असल्या फिरांतीक हांव हुकम घालता ह्याच वेळार ते सण सुदे हालेलुया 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 म्हज्या मगाचेर ऑनलायनीर प्रत्येक तरान तेगा भुरगीं डिप्रेशनची टॅबलेट्स आज घेवन आसा ह्या भुरग्या खातीर मागा प्रत्येक तरान जेजू तांची काळजा म्हणून उसवाडयतलो मात्र न्ही की डिप्रेशन येता जेजू तांकां सुटका पळयतलो मात्र न्ही म्हज्या मगाचेर हांव बापाय रडोन आसा भुरगे एग्जाम बसना म्हूण चिंतला आज प्रत्येक तरा समेची सकत ह्या भुरग्याचेर वाळून येतली ह्या उतार म्हणटा की लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 31 कित्या सर्वेस्पोर सदांकाल पर्यंत सांडिना दोनी हात येवकरिस्तान ते जेजू करू बारा दोनी हात मुखार हाडा दोनी हात येवकरिस्त जेजू मुखार हाडा सांडला तुका कोणेय जांफो सांडला तो कितले जाणांक जांफो प्रत्येक 118 जाणां विसा खातीर तुम्ही ट्राय करते आसा ऑनलायन जांफरो ऑफलायन जांफरो जायते टेन्शनान आसात तुमकां विसा मेळोंक ना आज मागा तुजी वाट जेजू उक्ते करतलो उतार म्हणटा की प्रत्येक कित्या सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सांडिना आज त्या सुम्याला मागा सुमेची सकत तुम्ही अनुभव करचो वेळ जावन आसा दोळे तुमचे दापा एकडे दापा दोनी हात तुवें मुखार हाडलाय आज विस्वास प्रत्येक तरा तुझ्या भितर कितें तुवें अडचण दवरलाय ह्या सुवातेर सुमार 82 जाणां एकामेका दुस्मान कायन अजुनूय आसा तुम्ही सण सोडा सुमेची सकत अनुभव करा अजून या गरज जावनी तीच वायट सवय बेबत्यापणाचे आधार नसाय की नाका जाल्ले पितुरापणाची सवय अजूनही कर नसाय की ह्या वेळा सोड सरेंडर कर सगळं जेजू आज जाऊन समर्पिता म्हणून प्रत्येक तर मागता असताना तुझी अस्कत काय तुझे उण्यापण तुझी सवय याकडे सोडतीस जाला कशे 30 लाख रिणात असतो भाव आज 1 लाख सुम्या मुखार घेऊन येऊन सांगा लागलो की सुम्यान मुझे पैसे पाठी दिले 2 पटी घालली चक्क मी पाठी काढली मुझ्या मुखाची आज तुमच्या हात तुम्ही उठते दोळ्याची चूक तुमचे दोळे दापा त्याची चूक सांगा मला सुम्या मी सर्व तुका दिता आज खंयच्या एका सवय हांव सांपड नसा ही सवय हांव तुका दिता जेजूची काकूत कर
जेजू मुझी ताकद कर म्हणून सगळ्या गायना सोम्या म्हाका समर्पित करता समर्पिता वाय सोम्या चराड तुझे जिवीत जेजूक दी चराड आज कोर्ट केसेस सपोर्ट आसाय जेजूक दी तुझी जिवीत त्या वेळा दोगा जाणां स्त्रियांनी डायवोर्साक अप्लाय करून प्रत्येक तर कोडू घडिता परतून उडला साण तुवें थंय भायर येवचें म्हूण चिंता आसाय जेजूची सकत जिवितांत देवून देवळा जेजू सकत जिवितांत वळोवन देवळा सर्वस दोन्ही हात वयर मान म्हणया देवळा सगळे तोंड उक्तार म्हणा वळा सर्व सावदिता Psalm 147 verse 3 तुझ्या फफसाले काळीस तो बरे करता तुझ्या फफसाले काळीस सेवियर तुझ्या फफसाले काळीस जेजू बरे करता सेवळा सिल्वस्टर तुझ्या फफसाले काळीस जेजू बरे करता सेवळा रोनाल्ड तुझ्या फफसाले काळीस तुका रॉनी म्हणटा जेजू तुझ्या फफसाले काळीस बरे करता सेवळा सर्व सावदिता वडा सर्व सावदिता वडा तळा सांग्या वडा सर्व सावदिता आमचे काळीस आमचे मौत आमचे जिवीत मॅलका इमेल्डा जेनिफर तुझे काळीस जेजूचेर मागूनच रावल्या वडा समेचे सगळे चिंत वळून त्या वडा जॉर्ज समेचे रिसीव कर या वडा सर्वस्व सर्व सावदिता सगळे सर्व स्त्रिया जेजू तुझ्या पोटा तुझ्या घराबे तुझ्या मुलगा तुझे जीवे तुझी पिडा तुझ्या तुझे टॅबलेट्स तुझे पिलस तुझे रेट सर्वस्व समर्पित आमचे कष्ट तुझे तुझ्या कोटा तुझे पिडा तुझे अस्कांताय तुझे इराराय तुझा रिपोर्ट तुझे घर तुझा जागो तुझे समर्पित सर्व सावदिता हालेलुया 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 उलमरा सगळे समर्पण देऊया उलमरा हालेलुया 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 जेजू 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 दाविदाचे पुता आमची सडवण करतेले सोम्या आमची बाचावी आमचं बरवसो तो सोम्या यस बरवसा आमची सगळी मागणी आमची सगळी कष्ट आमची बेजार आहे कष्ट दुःख सगळे तुका समर्पित सोम्या सगळे आमचे कष्ट तुका समर्पित आमची दुःख तुका समर्पित आमची पीडा तुका समर्पित आमचे वखद तुका समर्पित आमची कुटुंब तुका समर्पित घरचे कष्ट तुका समर्पित घराची नीत तुका समर्पित आमची वावण तुका समर्पित आमची दुःख तुका समर्पित सगळे समर्पित सोम्या सगळी तुझे बेसावून शिवर आमचे वर तुझे पवित्र रक्त आमचे शुणाई तुझे बेसावून आमका बर सोम्या जेजो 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 आमचे कुटुंब राख आणि सांभाळ आमची सगळी पिडा शिडा गुण कर आपण आणि गुण कर जेजो Psalm 91 verse 11 म्हणटा की तुझ्या सगळ्या वेळा तुका राखच्या आपल्या दूतांक ताणे आज्ञा दिला हालेलुया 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 सगळ्यां प्रॉमिस सावन आसा Psalm chapter 69 verse 33 की त्या सर्वेसो दुबळ्याच्या मागण्या ऐकता बंदेत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना आज हे बसोणी देव आमकां जण एकला दिवन आसा की बंदेत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना म्हणजे मगच न्हू महिन्या तुम्ही जोडटा निमाणे तुमच्या बँकात पैसे ना रिणार आसा कष्टार आसा
सोडली सोड भावना घरात समाधान ना अडकळ्यो अडचण्यो जुस्ते आसा आणि जेजू तुमच्या जुस्ता भिया नका या महिन्यात तुमच्या हातात पैसे उरतले म्हणजे मग चनो कितली कुटुंबा म्हणटा आसात की आम्ही सोडटात काही उराना मात्र उदारगती पावूंक जायना सोडली सोड भावना हात उठता जेजू याराधना मागा जेजू पळ्या दोळे उक्ते करा जेजू पळा सगळे दोन्ही हात वयर बारा दोन्ही हात नेट वयर बारा तुम्ही सोडली सोड जेजूक द्यावा तुमचे काम जेजूक द्या तुमचं वाव तुमचे बिझनेस जेजूक सांगा सगळे कितल्या महिन्यात जोडताय जेजू तुका कळीत आसा सुम्या प्रत्येक तरा वाहन आसले तरी 500 या जमत आसा तुम्ही जोडटात वाहन जोडले पैसे घरा येता खंय येता म्हण कळीत ना आज तुझ्या जोडीचेर देव आशीर्वादित करू दे बेसामध्ये हो दे प्रत्येक नंबर चॅप्टर 6 वर्स 24 25 26 म्हणटा की देव तुमका आशीर्वादित करू दे देव तुमका बेस दुनिया नेट वयर तुमची जोड तुमचं बिझनेस तुमचं वाव तुम्ही हात घालले काम तुमच्या घराबे प्रत्येक तरह तुम्ही किती करू चिंतात घर घेऊन चिंतला गी इवन आस्ती घेऊन चिंतला गी जागो घेऊन चिंतला गी पारगाव पुता धडी जेवण चिंतला गी या भायला गाव जेवण चिंतला गी तुम्ही किती चिंतले सगळे दुनियात वयर बा अरे माग्या वेळा सुम्या आज दुपल्या दंड्याच्या मागण्या तू ऐकायला म्हणायस आणि आमचं भावार्थ आज सगळा पडतो दिवस नाही की त्या तू विश्वासी आणि तू सगळे करू शकताय जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 म्हणता की तू सगळे करू शकताय आणि तू काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा उतार म्हणता परतून ऐकाया तू सगळे करू शकताय आणि तू काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा ऑनलाईन या मागण्या भाग्यातल्या हर एकल्या भावनानो देवाक सगळे करू शकता दोन्ही हात काही असा ते उभा राहा आणि सगळे सांगता म्हणून म्हणा तू सगळे करताय तू सगळे करू शकताय आणि तू काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा म्हणूया तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा म्हणा तू सगळे करू शकताय वडतळ्या तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा जाणेकले वडतळ्या म्हणया करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा सगळे तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून हालेलुया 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 तू सगळे हालेलुया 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 उलमरा हालेलुया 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 जेजो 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 तू सगळे करू शकताय तुका साध्य मिळकंचना तुका सर संगते साध्य सर संगते साध्य सम्या सर संगते साध्य सगळे करू हालेलुया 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 उलमरा हालेलुया हालेलुया सम्या तू सर्व करू शकताय तुझे साध्य मिळकंचना तुझे विश्वास दोन मागच्या मागणे ऐकत आहे जेजो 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 येशू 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 जेजो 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 हालेलुया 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 काही पिढा असा ते तुमच्या कुडीचे हात धरा ना दोन्ही हात तुमच्या तकल्यात धरा दोन्ही हात तुमच्या तकल्यात धरा मोदीच्या समाधानातील मागा जॉन 14 वर्स 27 उतार म्हणता म्हजेच समाधान आज तुका दिता जायत्या कुटुंबात जेजू समाधान दितास येव करे सांगते जेजू आज मागता हांव जेजू असमाधानात सांपडल्या कुटुंबात समाधान लाभय जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू तुझी कृपा वते तांची जिवितां जॉन 14:27 अकरेची वेळी म्हणटा की तुम्ही खंत करची सण सोडा तुम्ही खंत करची सण सोडा तुम्ही खंत करची सण सोडा खंत करची सण सोडा खंत काढी नका या रीतीने दैवी सकत तुम्ही अनुभव करते असाल भिया नका प्रत्येक तरह या तिन्ही दिसा रीतीने घेऊन तीग जाणा त्या जाणा एक बरो जागो घर घेऊन चिंतून असा जेजू तुका फावो करता भिया नका वाहना चलो दिसपडतो ग्रास जोडच्या 5 कुटुंबा जेजू ब्लस करता प्रत्येक तरह
कितें टेम्पो की लॉरी चलोवन तो बिझनेस करता असेल जोडिल्ले पैसे उराना आज जेजू त्या जोडीचेर ब्लेस करता अनॉइंट करता एकला कामात काढता म्हणला तेच काम तुका जेजू फावो करतलो भियानाका तूं भियानाका प्रत्येक तरा 11 जाणां धैर्य सांडला भुरगीं जायना म्हण तुवें विश्वास दवरले जावं फुडें भियानाका हान्नाक देवान भुरगें दिला साराक देवान भुरगें दिला प्रत्येक तरान एलिझाबेथीक देवान भुरगें दिला जाल्यार तुकाय देव दितालोच प्रत्येक तरान 18 जाणां कासाराच्या बऱ्या सैरिका खातीर आवय बापाय भुरग्यां खातीर मागून आसा तुमच्या भुरग्यांक देव बरी सैरीक फावो करतलो कोणाच्याय प्रत्येक कुडीर 16 जाणां गांठ आसा आनी टेन्शन आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ती गांठ उस्तोवन द्यावळा आनी तुका सुटका प्राप्त जावं दी आनी 2 जाणां स्कॅन करन आसा जायते रिपोर्ट काडला पिडा तुका मेळना जेजू ह्या सगळ्या पिडेंत तुका सुटका आनी सडवण प्राप्त करून द्यावळा कोणाकी लिव्हराची समस्या आसा जेजू तुका ह्या वेळार आपोरते आसा प्रत्येक तरा प्रोस्टेट एनलार्ज जाल्ल्या 8 जाणांची पिडा जेजू आपणाचेर घेवन तुका सोडयता आसा वेळा आपणाचेर घेवन आनी युरीन करता ड्रॉप पडता सारकें तुका युरीन करूंक जायना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ती दैवी सकत तूं रिसीव कर तुका म्हण आज ती सकत रिसीव कर तूं अनुभव करताय तुझ्या मगाच्या प्रत्येक तरा 2-3 पटी तुवें ब्लड वॉमिट केलें आज हे जमतीत आसाय जायते टेन्शन आयलें जेजू तुका आपोरते आसा तुझी जेजूच्या अमोलीक रगत तुझ्या वळून येता आसा तुझी पिडा ताणें ताचेर घेतला मागते रवा माग खंय आसा म्हणा जेजू म्हणटा तकले हात दवर आनी जेजू म्हणटा उसारा तुम्ही उसारा वडा तळा जेजू म्हणून उसारा या जमतीत असते तुम्ही जेजूचे नाव उसारा कोणी जाय तुझे तोंड उगाड आणि उचारते राव येवकरी सकाळ तुका आपडटाली कितल्या होटलांस जेजू कुलो मारतात तिथे दैवी सकाळ तुम्ही अनुभवान येतात तोंड उगाड जेजू म्हणून उलो मारा म्हणते राव आम्ही मागता तुम्ही म्हणते रावा वडात तांगता त्या वडात उलो मारा तुझी पिढा तुका सोड नसुदी जेजूची अमोलिक रगत तुझ्या वळण द्या जेजूच्या रगत सुटका तुझी पिढा याच वेळा कालवारची सुटका प्राप्त जाऊ दे दैवी सगळं वळण होते जेजू वडा म्हणा जेजू आणि वडा ओ जेजू Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. उलो मारिया तुमची पिढा जेजू ताचेर घेते आसा तुझी शुगर कंट्रोल घेऊन दे वडा तुझे ब्लड प्रेशर कंट्रोल घेऊन दे तुझे कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल घेऊन दे वडा जे पाय हुलो पास जाफरो जेजू ताचेर घेते आसा वडा जेजू ताचेर घेते आसा वडा ताचेर घेते आसा सुटका त्या कालवारीचेर जेजू तुझे पिडा घेऊन आसा वडा घेऊन आसा तुझ्या मोतीत समाधान जेजू घड करता आसा वडा
सगळं मरा येशवे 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 जेजो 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 जेजो, जेजो. सगळे भक्तकांचे तुझा आशीर्वाद हालेलुया, घाल. हालेलुया, तुझा विश्वास- हालेलुया, विश्वास हालेलुया. मागता समया हालेलुया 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 उलं मरा विश्वास उलं मरा आमच्या स्वामी आमचं सोडवणार आमच्या मध्ये असा या वक्ता शिक्षण कृपेर भरता जेजूच्या नावाला मरा जेजूच्या नावाला आमका सोडवा जेजूच्या नावाला आमका भलाई घ्या आमका सोडवा जेजूच्या नावाला आमका सगळे देव सर्वण नव्हता या वक्ता स्वामी जेजू या सगळ्या भक्तांचे तुझी गुणाची देवी सगळ्या शिराशिरेर वळे तुझ्या पवित्र आत्म्याने तळकर तुझ्या नावात का भले कर तुझ्या नावात का आशीर्वाद तुझ्या नावात का गुण कर आपण जेजू आपण निघून कर टच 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 heal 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 hallelujah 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 हालेलुया हालेलुया hallelujah सगळ्या मुशा हालेलुया हालेलुया दादल्यानो तुम्ही एककडे उभा राहा दादल्या सगळे एककडे उभा राहा याला येण्या सगळं दादल्या कितल्या दादल्याचं तुम्ही उभा राहा तुमच्या ते विशेष मागण्या करूया म्हणजे मगाची तुम्ही घरचं एक खांबो जाऊन असं दादले सगळे उभा राहा सगळं दादले काही असं ते दादले उभा राहा तुम्ही घरचं खांबो जाऊन असा तुमच्या जिवितांत जायते राटावडे असा जायते टेन्शन असा अस्कत काय समाधानी असा आज सम्या मुखार तुम्ही उभा राहा दादले काही असं ते सगळं काजारी दादले उभा राहा तुमच्या विशेष ते माग्या आवडा समीची सगळं तुमच्या वळवण्याचे तर माग्या तुमच्या दोन्ही हात तुमच्या काळजात दवरा जायते जोडला तुमच्या हातात उरवना थोडापडी ऋण असा थोडापडी कष्ट असा दादले मनीस असा ते उभे राहा दादले मनीस सगळे उभे राहा दादले मनीस समयाची कृपा तुम्ही जोडून दिल्या जाता बसा नाका उभे राहा आणि देवाची बेसांव विशेष करून जोडतल्यात सगळे दादले उभे राहा दोळ माग्या परत तुमचे दोळे एकडी दोळे तापा दादल्यानं तुमचे तर विशेष ते मागता कित्याक म्हणल्यार थोड्यापटी तुमकां कोणालाय सांगूंक जायना तुमकां कोणालाय सांगूंक जायना जायते पटी भितरच दवरता तुमी जावं तुमकां दुखां कोणालाय गळोवंक जायना तुमी कश्टान आसात जावं रिणार आसात जावं खंयच्याय सवयेक आसात जावं हातागेलें काम तुमचें पोंता पावना तुमची जोडिल्ली जोडी हातांत उरना घर चलोवन उरिशी मुखार वचून तुमकां वाट मेळना तुम्ही एक टेन्शन आसा जावं आज माग्या तू एक फुडारी तुवें घरचो खांबो तुवें मागलोलो विसरून काडलो जावन आसा तुवें काळजेवचें न्ही तुवें भियोवचें न्ही तुवें मुखार वचूंक जाय खंय तुज्या कुटुंबाक हर एक दीस उबें रावूंक जाय तुवें तुज्या फिरकस कुटुंबाक तुज्या वाड्या समोतीन हर एक कडेन उबें रावूंक जाय देवाचो आशीर्वाद आज जोडून घेवंक जाय देवाची सगत तुवें अनुभव करूंक जाय देवाची पदवी तुवें अनुभव करूंक जायच्या दिसा त्या खातीर देवसराच्या बुलोवण्याक वळाक जायनाका कित्याक आदव सांगता देव चलतलो आदव देव उलयतलो मोयच्या लागीं देव मुखामुखी उलयतलो आज तसो देव तुज्या लागीं उलयता आसा त्या खातीर सलवण कितले येवं दी भियेनाका सलवणेक वाट सोरो न्ही सलवणेची वाट टेन्शन न्ही सलवणीची वाट कावची न्ही सलवणीची वाट जेजू जावन आसा जेजू जेजू तुमचे दोन्ही हात वयर बारा तुमचे दोन्ही हात वयर बारा आज विशेष जेजू तुमकां आशिर्वादांनी भरतलो तुमची पिडा तुमची अस्कत काय तुमचे कश्ट तुमची अडकळ्यो तुमचे तो जेजू पयस करतलो केदीस कितले टेन्शन येवं दी त्यांची दुसरी वाट देऊ नका जेजू बळवून जालो सदां सकाळी मिसाक या तुमच्या कुटुंबातीर मागा तू एक मागलोलो ह्या हात तुवें वयर उबारलय तू एक मागलोलो जावन आसा ह्या हात वयर उबारता आसतना ह्या हातीक देवाची बेसांवां तुजी जिवितां वळोवन येतली ह्या वेळा ह्यो हा मागलो हात तुज्या पुताक जेजू म्हज्या पुता आशिर्वादीत कर म्हणटा आसतना जेजू तुज्या मागण्या आयकता जेजू म्हज्या दुवेक बरी सैरीक दी म्हणटा आसतना जेजू तुज्या मागण्या आयकतास तू एक मागलोलो परतून म्हणटा तुवें मागलोलो फुडारी फाउंडेशन खांबो दोन्ही हात नीट वयर उबारा दोळे धांपा आणि मागच्या वेळा प्रत्येक तरा जेजूची सकत तुमच्या वळवून दे वेळा दैवी सकत तुमच्या वळवून दी तुमच्या कुटुंबाचं खांबो जावन उबे रावता आसतना तुझे हात तुझ्या बायले खातीर भुरग्या खातीर वयर उबारता आसतना तुजी भुरगीं मागलेली जावन दे वेळा विशेष रितीन ह्या वेळार ह्या सगळ्यांक आसा दादल्यांक आशीर्वादा खातीर मागतालो हालेलुया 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 जेजू तुम्ही आमच्या सगळे दादले तुवें अभिषेक केले तुझ्या बेसांवांनी भरलेले तुवें विसलेले कुटुंबाची जिविताक आपोणे देऊन विसरून काडलेले एक पती जावन एक बापूय जावन सब तरेचे जिवीत जेतले हांगासर आसा सोम्या तांचे तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल जायते टेन्शन नाका आसा जायती कश्ट आसा जायते समस्या
समस्या आसात कुटुंबात समस्या आसात कुटुंबात समस्या आसात असमाधान आसा टेन्शन आसा डिप्रेशन आसा नीट पडना काडलेले वाउंट ती बंदा पवना धरलेले काम बंदा पवना असले समस्या वळख जावचे पिडे वळख जावन डायबिटीस बीपी कोलेस्ट्रॉल असले अस्कत काय वळख जाल्ले आणि गँग्रीन पिडे वळख जाल्ले दादले पिडे आसात सगळ्यांना तू आशीर्वाद कर सोम्या तुझी गुणकरची सगत लाभय कृपा लाभय बेसावारी बरे हर एकल्या दादल्या आपण गुणकर टच आणि हील देम लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या दादल्यानो तुमचो मागलेलो हात सदांच विसाच्या बलिदाना वयर उबा राहा आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा तुम्ही हाता गेले काम देव सक्सेस करतलो तुम्ही रिणाक सांपडची ना द्वितीयमात 28 वोळ 12 आणि 13 वाचा आज घरा वचून तुमचो मागलो हात हो आज सक्रामेंता मगर वयर उबारला तुम्ही मागलेलो हात हो तुझ्या बायलेक जो हात धरलाय तुम्ही मागलेल्या हातान तुझ्या भुरग्याचेर आशीर्वादीत कर तुझी भुरगी आशीर्वादी जातली. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळे बसा स्त्रियो काजारी स्त्रियो सगळे उभे राहा स्त्री उभे राहा वेगळी उभे राहा स्त्रियाचो संघ बोवड आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. स्त्रियानो संघ संस्थे जावं फ्रो इगर्जे जावं फ्रो रितीरेन पयलो जागो तुमचो जावन आसा. आज तुमच्या द्वारे देव जायती महत् कार्य करूंक आशिता. इकडे दोळे दापा इकडे दोळे दापा हात तुमच्या काळजात दवरा तुझ्या पतीक सांगात दी तुझ्या पतीक आधार दी चुकला जावं फ्रो जायती अडकळ्यो अडचण्यो कश्ट कुटुंबा जिवितांत आयलास कोणाचे कुटुंब अशें न्ही की समाधानाचे बऱ्या रितीन गेला म्हणलें नासुना हर एक कुटुंबात कितें ना कितें समस्ये अडकळ्यो झगडी झूज बेबदेपण जावं फुडें साडये उलोवचे जावं फुडें कितें ना कितें आसा निमाणें आमी सोम्याची जावन आसा निमाणें आमी सोम्याची जावन आसा. दुसरें तुज्या भुरग्याक तूं देखभाल भोव आपुरबायेन करताय ते पंगड करिनाका तुज्या बापायन कांयच करूं ना सगळें हांवें केलें म्हण नाका भुरग्याची सुकी लिपोवन दवरन तुज्या घोवा मुखार भुरग्याक सपोर्ट करिनाका वायट असले वायट म्हणून सुरू कर आणि तुझ्या भुरग्याक जेजूक तुझ्या भुरग्याक दिताय तितली तुझी भुरगी मुखल्या दिसांनी आशीर्वादांनी भरतली. तूं हातुळणार असताना तुझ्या मागलेलो हात तुझी भुरगी तुझ्या खातीर मागतली. म्हज्या मगाचेनो आज एक घडी तुमचे दोळे धापा आज मागा विशेष दिन तूं हाताक हात दिवन हे कुटुंबाची सांगातीण जावं तशेंच हर एक घडी हर एक संघ संस्थेन कामात जावं फ्रो कामात जावं फ्रो पवित्र सभेन जावं फ्रो मुखेलपण घेवन तूं आसाय. दोन्ही हात तुझे वयर उबा दोन्ही हात वयर उबा दोन्ही हात तुमचे वयर उबारा. स्त्रियो दोन्ही हात वयर उबारा. हात आज मागलेलो जावं दी तुमची जीभ मागलेली जावं दी शिरापाची जायना जावं दी साडी उलोवची जायना जावं दी घोवा कडेन कित्याक तुमच्या जिवितांत काजार जाल्लो म्हण अशें शिराप घालचे तसली जीभ जायना जावं दी आसूं दी कितेंय जावन सोसून वरया कित्याक आमकां संवसारांत चड दिसना थोडे दीस दोन्ही मागलेले हात जावं दी आमचे जेजूच्या अमोलीक रक्तान हे हात दोन नितळ जाल्ले जावं दी. तुज्या टेन्शनाद्वारे तुज्या माथ्याचे केस जडोन आसा तुज्या शिरेन समस्या आसा कोलेस्ट्रॉल वरते आसा पेंटान कठीण दूख आसा जावं हार्टान जावं कितें समस्या आसा ब्लड प्रेशर सोडोन आसा शुगर कंट्रोलाक येना जावं युट्रसान समस्या आसा जावं कुशिवान तुजें दूख आसा किडनी समस्या आसा विंगड समस्यो आज जिवितान आसा जावं तुज्या म्हयन्याच्या हातूंत कितें समस्या आसा कितें ना कितें पिडा तुज्या जिवितान येवनूच आसा जावं दोन्ही हात तुजे वयर उबा आज सगळी पिडा जेजूक दी. मात्र ह्या हातान तुज्या भुरग्या खातीर तुवें मागूंक जाय तुज्या घोवा खातीर तुवें मागूंक जाय वळा तुज्या मागलेली भुरगी आज आशिर्वादीत जावं दी. दैवी सक्त्यान भरून दे वळा दैवी कृपा ह्या भुरग्याच्या जिवितांत देवून येवच्या खातीर ह्या मागलेल्या हातान सदांच इगर्जे वचून कुंभारा हात उक्ता करता आसतना मागूंक जाय. सोम्या म्हजो हात हे मागलेलो म्हजी जीभ एक मागलेली जावं दी सदांच म्हज्या कुटुंबांत उबें रावता आसतना म्हजें कुटुंब एक आशिर्वादाचें जावं दी म्हणून ह्या वडांतल्यान स्तुती करा. हालेलुया जेजू सोम्या सगळे स्त्रियांक आशीर्वाद कर जायत्यांक तुवें पतीन जावं जायत्यांक तुवें आवय जावं अभिषेक केलाय अपॉइंट दिलाय आनी पवित्र संस्कारांनी कोण जावं एक विश्वासी पतीन कशें एक जबाबदारी आवय कशें जीवन आसा सोम्या ताच्या जिवितांत जायते कश्ट आसात सुख आनी दुखांत जिविताचे सगळे समस्या भरपूर आसात जायते कुडीची पिडा आसा प्रेशराची पिडा आनी विविध रितीच्या डायबिटीक आनी विविध रितीचे कश्ट
ब्रेस्टची पिडा आसात जावं पुरो ब्रेस्ट कॅन्सर जावं पुरो युट्रसाची कॅन्सर जावं पुरो नानार्थीचे समस्ये आता पायाची गाठी दुखी तकलीफ पडापड स्पॉन्डिलायटिस आणि विविध रीतीचे समस्या ओळख झाल्या सगळ्या स्त्रियांक आपूण सोम्या आपूण त्याचे सगळे समस्या परिहार कर आपूण आणि गुण कर टच टच आणि हील देम लॉर्ड हालेलुया हालेलुया स्त्रियांनो हालेलुया तुमचे डोळे दाबा तुमचा हात तुमच्या गर्भार दवरा तुमचा हात तुमच्या गर्भार दवरा जावं खंयची पिडा तुमच्या लागण जिवितान येना जावं दी जावं ब्रेस्ट कॅन्सर जावं युट्रसान खंयची पिडा भितर सराना जावं दी एकदम अशी पिडा आयिल्ले वयसला ती तुमकां सण नसून देवळा प्रत्येक तरान आज माग्या जावं कॅन्सर म्हणजे मारेकार पिडा तुमच्या कुडी भितर एंटर जायना जावं दी तशेंच मागा तुझ्या गर्भाचे फोळ जेजू आशीर्वादित करून दी कोणा भुरग्याचे देणे ना जेजू आयचे सा तुझ्या गर्भात एक फोळ आज फावो करून दी आज तुमचो भरवसो निराश जायना जावं दी प्रत्येक देवाचे उतार म्हणजे जॉब चॅप्टर 42:2 कित्याक तुका असाध्य म्हणले कितें आसना तुजो गर्भ जेजू ब्लस करून दी एनॉइट करून दी हे भुरग्याचे देणे तुका प्राप्त करून दी म्हणून आज मागता असताना तुझ्या गर्भाची फळां तुझे कुसवेचे फोळ त्या जाणा दोगा जाणा चौगा जाणा भुरगे आसा ती उडास कर 9 महिने 9 दीस तुझ्या गर्भांत तुवें ताका उकळून धरलाय आज आशीर्वादा खातीर माग उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 वळ 2 म्हणटा की अब्राहम तू एक आशीर्वादी जातलोय आता म्हण तुझ्या पुताचे दुयेचे नाव घे आणि म्हण मॅल्विन तू एक आशीर्वादी जातलोय जेनिफर तू एक आशीर्वादी जातले रिक्सान तू एक आशीर्वादी जातलोय म्हण यावर तोंड उक्ते करून तुझ्या भुरग्याचे नाव काढ माग भुरग्याचे नाव थोडो वेळ दोळे दाबा तुझ्या पुताचे दुयेचे नाव काढ मागा आम्ही हांगा हात वयर मार मागतले तुमच्या खातीर प्रत्येक तरांगाच्या दोगी जाण याद तुमच्या खातीर मागतले सोमेची दैवी सकत तुमच्या भुरग्याचे वळण असो वेळ ड्रग्सान स्वरान खंयच्या बनगणीन बंदला पारगावन कैरावन वायट सांगले सापडला वयसला जेजूची सकत या वेळात जीवित वळण दी हालेलुया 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 जेजू सगळे सगळे जेजू आशीर्वाद कर स्त्रियांनो तुमच्या भुरग्याचे नाव काढ मागा सगळे स्त्रियांचे आशीर्वाद घाल तुमच्या गर्भाचे आशीर्वाद घाल त्यांच्या सगळ्या कुडीचे आशीर्वाद घाल त्यांच्या सगळ्या अस्कतकाचे आशीर्वाद घाल त्यांच्या भुरग्याचे तुझा आशीर्वाद घाल ती भुरगी आशीर्वाद जाऊन दी वाईट सवय बली झाली असा झाल्या सोम्या याच वक्ता तुझ्या पवित्र पदवेत नका वाईट शक्तीतून अलग कर सुटका सडवण भलायकी आपण आणि गुड कर टच हील हालेलुया ताळी पेटवून जेजू अर्घ दिया तुमच्या कुसव्याचे फळ त्याने आशीर्वादित केला जायत्या भुरग्यांक त्याने बेसवानी भरला प्रत्येक बरी कामां तांकां फावो करतलोच तुमचो विश्वास हे दिन साणी नासता हालेलुया बसा जूनियर सीनियर केजी तावन 10th स्टँडर्ड भुरगे आसा सगळे मुखार आहे जूनियर सीनियर केजी तावन 10th स्टँडर्ड पर्यंत कितले भुरगे आसा दायकन वेगळी मुखार आहे वेगळी मुखार आहे भुरग्यां खातीर विशेष माग्या मुखले 2 रोल स्त्रिय उठा मुखले 2 रोल स्त्रिय उठा व्हॉलंटियर्स तांकां आधार दिया काढा स्त्रियो तुम्ही पटलान त्या सायडीर वचून उबे रावा मुखले 2 रोलाचे स्त्रिय उठा आणि तुम्ही सायडीर उबे रावा मुखल्या 2 लायनीचे रोल कोणी व्हॉलंटियर्स असत ते वचून हेल्प करा कोणी हेल्प करा तांकां व्हॉलंटियर्स संघाचे कोण आसा तांकां हेल्प करा 2 रोल कदेला काढा 2 रोल कदेला काढा भुरग्यांनो सगळे मुखार स्त्रियांनो 2-3 रोल कदेला काढा आणि तुम्ही सायडीक उबे रावा त्या सायडीर उजव्याक ना दाव्याक उबे रावा स्त्रियांनो परतून म्हणटा मुखार असल्यानो 3 रोल कदेला काढा उजव्याक आणि दाव्याक असली कदेला काढा आणि तुम्ही त्या सायडीर वचून उबे रावा प्लीज वेगळी कितें म्हाका जाय वेगळी भुरग्यांनी सगळे मुखार भुरग्यां खातीर विशेष तिर माग्या म्हणजे मगाशिनो आयच्या दिसा समेची दैवी सकत त्या भुरग्याची वळण दी समेची दैवी सकत त्या भुरग्याची देवनी चित्र माग्या आवडा भुरग्यानो येवकरीस्तले जेजूचे नदरलाया भुरग्यांनी येवकरीस्त जेजूचे नदरलाया भुरग्यांक पळया भुरगीं सगळे हांगा पळया उलय नजो हांगा पळया भुरगीं हांगा पळया सगळे येवकरीस्ता पळया हांगा पळया
देव क्रिस्तान जेजूचे दिसले तुमच्या एग्जामीचो वेळ जावन आसा तुम्ही 10th आसा 9th आसा जावं फॉर 7th आसा आज तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी भरूं दी जाणवायेच्या देण्यान भरूं दी हांवें सकाळीं म्हणलें की हांव 7th आसतना एक भुरगो आसलो विरा राजेंद्र कोटेकर म्हणून ताणें एग्जामीच्या वेळार इगर्जेची एक कॅन्डल जळोवची हांवें पुढे विचारलें कित्याक आनी होच भुरगो त्या वेळार ताणें आन्सर दिवना लास्ट हांव लंडन गेल्ल्या वेळार तो म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणूंक लागलो की ब्रदर प्रकाश हांवें 7th आसतना जळयल्ली एक कॅन्डल कित्याक म्हळ्यार हर एकान ते 100 रँक स्टुडंट तो आनी तो म्हणटा की हांव जायते शिकता रातभर स्टडी करता निमाणें बरयता आसतना म्हाका उडास उडयची जाला तो देवाचो आदार जाय आसतो अनुभव उरतो नॉट कॅथलीक अनुभव उरतो देवाचो आदार जाय आसतो ते 1 कॅन्डल तो पेटयता म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आज तुमचो विश्वास तुमी हांगा आयल्या तुमची एक मागणी जेजू आज आयकतलो आज तोच भुरगो लंडनात डॉक्टर जावन आसा म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो सुमेची सकत तुमी शिकले शिकपाचें की सुमेची सकत आनी कृपा इम्पॉर्टंट जावन आसा सकाळीं सगळें म्हणलें 1 वर्ड ऑफ गॉड तुमकां जाणवायन भरता एक देवाचें उतर तुमी कितले शिकला रात दीस सगळें म्हणून शिकला ते मोतीत उराशें जाला देवाचो पवित्र आत्म्यान तुमच्या जिवितान काम करूं विजडम चॅप्टर 7 म्हणटा की जाणवायचो आत्मो तुमचे देवणीचे ते मागूंक जाय दोनी हात मुखार हाडा भुरग्यांनो दोनी हात मुखार हाडा दोनी हात मुखार हाडा दोनी हात मुखार हाडा मुखार जेजू पळया ह्या जग तुमच्या खातीर मागता राव बसल्या न्हू तुमचे दोनी हात वयर उबारा ह्या भुरग्यां खातीर मागा सगळ्या संवसाराच्या भुरग्यां खातीर मागा मूड भितरे सगळे दीस वारड्या खातीर मागया मँगलोर दीस सगळ्या ज्युनियर केजी तावन 10th स्टँडर्ड म्हणजे भुरग्यां खातीर सगळ्या मँगलोर देशच्या भुरग्यां खातीर मागया हे आराधना जावं दी आज हांगा आसता भुरग्यां खातीर न्हय मूड भितरी वारड्याच्या सगळ्या भुरग्यां खातीर जावं दी मँगलोर देशच्या सगळ्या भुरग्यां खातीर ह्या वेळार आमी विशेष रितीन ह्या वेळार मागया वेळार सर्गीच्या भोवमुखार बाबा ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशी येवंक सोडात गाडयन म्हणल्यार जेजू आज हे ल्हान भुरगीं तुजे सरशी धांवून आयल्यान बरोवशान आयल्यान विश्वासान आयल्यान तुज्या मोवान आनी काळीज नितळ आरशा सारके सुम्या ती घेवन आयल्यात ती शिकोवन आसात आधुनीक काळार सुम्या ह्या चॅलेंजिंग संवसारांत पंतावनाच्या संवसारांत ती जियेतना ती जायती टेन्शनां वळख जातात डिप्रेशनां वळख जातात वत्तडाक वळख जातात सम्या ताचे शिकाप दिसपडतो वावर दिसपडते जिवेत आनी घरचे समस्या सगळे फुड करून जियेतना ह्या भुरग्यांक सुसून व्हरूंक धैर्य दी कृपा दी सकत दी तांकां जाणवाय दी बुद्वंताय दी कशें कुडीन आनी जाणवायन वाडलोय त्याच मापान ह्या भुरग्यांक कुडीन आनी जाणवाय वाडची कृपा फावो कर ह्या सगळ्या भुरग्यांक सर्व वायट शक्तींतले वायट सवयांतले सर्व पिशेपणाच्या सर्व संगतींतले पयस दवर अलग दवर सम्या तांकां तुज्या कृपेच्या बेसावांनी भर तुजी गुण करची दैवी सकत तांच्या शिराशिरेनी वळे तुज्या पवित्र रक्तान तांकां तूं नितळ कर तुज्या नांवान तांकां गुण कर तुज्या नांवान तांकां आपड जाणवाय गिन्यान उडासाची सकत सगळे फावो कर तांकां बेसावांनी भर सम्या तुका साध्य म्हणलें तेंचे ना तुका सर्व शक्ती साध्य तुजे विश्वासाचो मागतल्याचे मागणे आयकताय ह्या भुरग्यांक परसळीत कर उजवाडा बरी कर पाणी फुलाशे तांचो परपळ सगळ्या संवसाराक परसळीत करशे कृपा लाभय ह्या भुरग्यांक जाणवायन भर तांचे जीवित नंदन कर तांचे आवय बापाय आज यांचे आशेतात सोम्या तांचे जीवित सुखाचे संतोषाचे समृद्धीचे आशेतात ही आमची भुरगी आमच्या राष्ट्राचे मुखेली जाऊन दीत ही आमची भुरगी आमच्या राष्ट्राचे सरकारी अधिकारी जाऊन दीत ही आमची भुरगी आमच्या राष्ट्राचे आडळते सलयतले जाऊन दीत आमचे अभिमान जाऊन दीत सम्या तुका तुझ्या कृपेच्या बेसावांनी भर हालेलुया हालेलुया सगळे दोन्ही हात वयर उबारया वडात सांगात म्हळे नमान बरे वडात म्हणया नमान बरे स्वामी तुझे सांगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फॉर तुझे कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा सगळे सांगाता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर वडात सांगया आम्ही जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमारी फात आमची आणि या भुरग्यांची काकळूत कर हालेलुया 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 भुरग्यांनो तकलीफ नमस्कार कर तुमच्या जाग्यार पाठी वसा
हालेलुया. हालेलुया. तरणाटे खंय आसात फर्स्ट PUC थावन काजार जायनातले कोणीय तरणाटे आसात, युवकी आसात, मुखार या आनी सुमयाची सकत तुमी अनुभव तुमचे विशेष तुमच्या फुडारा खातीर, तुमी हाता घाल्या कामा खातीर, तुमी मुखार कितें करीचे देव तुमकां आशिर्वादीत करतलो. कितें वर्त्या कृपा खंय आसा तुमी लजे नासतना मुखार या. प्रत्येक तरान युवकी कोणीय आसा जाल्यार स्टुडंट्स 11वे उपरांतली काजार जायनातले कोणीय तरणाटे आसात येया मुखार. कित्याक येवकरीस्ता मुखार येवन आशिर्वाद आज जोड घेता आसतना तो जेजू तुज्या फुडाराचेर तुज्या जिविताचेर वर्ती बेसांवां देंवयतलो. तुज्या जिवितान कितेंच तुका उण्यापण करचो ना. तुजो फुडार तुका लंडन वचचें की या जर्मन वचचें की जावं फॉर हायर स्टडी वचचें म्हण ट्राय करता आसाय की Jeremiah chapter 29 verse 11 and 12 बरोवशान बरलो फुडार तरणाट्यानो जेजू तुमकां मुखार तरणाट्यानो मुखार या. इल्लेशे मुखार या दया करना मुखार या समेची सकत अनुभव करची पळया ते जेजू सगळ्या तरणाट्या खंय बसता तुमी तुमच्या फुडार समेच्या हातान दिया. Come this side. That's it. दैवी सकत अनुभव करचो वेळ येवकरीस्ता जेजू पळया, येवकरीस्तांतले जेजू पळया, येवकरीस्तांतले जेजू पळया. तरणाट्यानो समेची नदर Come this नाही side. This side also you can come. समेची दैवी सकत अनुभव करवळा. Come तुम्ही to the काम Lord. Yeah. तुम्ही कामाक वता जांफ्रो तुमच्या जिवितांत जायती गरजो आसा, जायती गरजो आसा. कोणाले सांगूंक जायना. जांफ्रो तुका बरी जैरीक मेळना, जांफ्रो तुका हायर स्टडी करूंक मन आसा, तितके तुमच्या कुटुंबाक लागीं पयशे ना, बऱ्या कामाक वचचें म्हूण चिंतलाय. जांफ्रो तूं चलवाले म्हज्या मगाच्या न्हू 5 म्हयन्या पयले एका तरणाट्याले टेस्टमनी अशें आसता की हांव एका स्त्री चलयेच्या मोगार आसलो आनी सुमार 3 वर्सां इतल्या मोगान आसलो. सडनली ह्या चलयेन म्हणलें की हांव तुज्या काजार जायना, आय एम सो सॉरी. हांव डिप्रेशनान गेलो, कितें करचें म्हूण कळोंक ना. एक राती सुसायड करचें म्हूण चिंतलें. त्या राती एक उतर घडये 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 म्हज्या कानार येवन पडटलें की तूं भियानाका, हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. म्हाका त्या चलये विसरूंक जावना. काल सातान हांवें मोग केलो आनी बरें काम आसलें, काम वचूं नाका. डिप्रेशन गेलो, मम्मी रडोंक लागली, पुता तूं आसतो एकलोच भुरगो, परगांव तितले सोडले, हे घर बांदलां, हे सगळें तुजेच पुता. म्हाका कळीत आसा हांवें कितें करचें. हांवें त्या चलये कडेन उलयलें, ती म्हणटा ना म्हणटा. कित्याक म्हण कळीत ना, कित्याक म्हण कळीत ना. पुता एक मात्र जीव एक काडया नाका, भुरग्याक कांयच करूंक जावना. आनी तो इतलो डिप्रेशन गेलो की सुसायड करच्या परिस्थितीर गेलो. आनी त्या राती तो सुसायड करूंक चिंता आसतना एक ताळो आयकलो की तो ताळो जावन आसा. ताचें नांव घेवन, तें नांव उलो मारिना, ताचें नांव घेवन जेजू म्हणा लागलो की कित्याक तूं भियाते, हांव तुजो देव न्हय की, पळय म्हजे हात. आनी ताणें म्हणटा की तो तरणाटो हांवें जेजूचे हात पळयले, ते जेजूच्या हातांत रगत भायर सरलें पळयले. आनी थंयच हांव थिमी घाली लागलो आनी गळगळ्या रडलो. ब्रदर 3 वर्सां इतलो डीप मोग करनासलो आपूण. सगळें म्हजे मायंडांत खंय गेला, कितें जालां म्हाकाच कळीत ना. ब्रदर मात्र न्हय की हांवें सगळें सकाळीं उठता आसतना विसरून गेलो. ते पोर्शन, ते पार्ट डिलीट म्हज्या लायफांत म्हाका कळीतच ना. एक संतोष, समाधान. मम्मीक सांगलें, मम्मी हांव आनी टेन्शनान ना, मम्मी तूं कांय खत करिनाका, हांव हॅप्पी आसा, म्हाका जेजू मेळ्ळा. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या तरणाट्यान जिवितांत कितें ना कितें घडटा आसा, जिवीत जावन आसा. तुमच्या तरणाटपण जिवितांत कितें ना कितें अप एंड डाऊन आसा. जावं तुमी चिंतला बरी जावना, तुमी खंयच पडला सापडला, तुमचें काळीज बरें, तुमी बरे तरणाटे. कित्याक म्हणल्यार आज व्हडा संख्यान जेजू मुखार आयला. हर एक वेळो मिसावेता आसा, तुमी उपास करतात, मागणे करतात, देवाचे उतर वाचतात. खंय गेले सोडून येत जाला. एकडी दोळे दापा, हात तुमच्या काळजांत दवरा. जेजूनच म्हणला ल्हान भुरग्यान म्हजी शेर, तूं जेजू म्हाका ल्हान भुरगो जावन आसा. जावं 21, जावं 32, जावं 25, जावं 18 ते विशय न्ही. कित्याक तूं जेजू म्हाका ल्हान भुरगो, तूं जेजू लागीं आयलें. आज जेजू तुका पटलून धरता. तुज्या जिवितांत तूं भियानाका न्ही, तूं भियानाका. तूं खंय म्हण पावयची, तो जेजू तुका पावयता. आज जावन बाबा भयणी जेजू सांगता विस्वासी राव, विस्वासी राव, विस्वासी राव. तो जेजू तुका सांडचोय ना, सोडचोय ना. आज जेजू म्हाका विस्वास राव.
तुझे दोळे दाम दोन्ही हात तुझ्या काळजातो तू कितें जाय मा जेजू इतलेच म्हणटा तरणाट्या खंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीज वसाना आसा तुझे दिर्वे जेजू सांगली आता तू पाटी कितें केला सगळें डिलीट करचो जेजू परत तुम्ही सारना तुवें तें केला की तू हे केला की तू ड्रगेडीक जाला की तू बेबदोस जाला की नाका जाल्ली कामां केला की नाका जाल्ली पितुरां पळयला की आज तू डिलीट कर त्या वयसरा पाटले जेजू केदीस उडास काडिना जेजू तुका पटलूच धरता तो तुजो जायतो मोग करता आसा जायतो मोग करता आसा आनी आतां जेजू तुका विचारता बाबा ग्लॅडसन कितें जाय तुका भयणी शरोन कितें जाय तुका जेनिटा कितें जाय तुका क्लिफर्ड कितें जाय तुका आज तो जेजू तुका पटलो धरता तुजे खालीस कितें ना कितें घडिता तेदो स्पर्शा लागी भिरांतीन आसाय की दोळ्यांत दुका गळयते आसाय की तू सोलवालाय की तुजो जेजू तुज्या लागीं आसा भिया नाका हांव तुजो देव तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर कांतयला म्हणलो देव तुज्या सांगात आसा एवढा प्रत्येक बसल्ली सगळे तुम्ही उभा रावूंक जाय एवढा बसल्ल्यान उभा रावा सगळे उभा रावा तुमचे दोन्ही हात वयर उभा बसल्ली तुमचे हात वयर उभा तुम्ही उभा राहा या तरणाट्या खातीर मागोवंक जाय हे मुखले कारबारी तरणाट्यान जुसे चीट केले जुसेक फसयले जुसे इजिप्टाचो कारबारी जावं ना की तुमचे जिवीत कितें सलवण येयले ते तुमच्या बऱ्याक तुम्ही कारबारी जाता जावं फॉर जर्मन जावं फॉर UK जावं फॉर कॅनडा आनी खंयच्याय कंट्रेन तुम्ही उदरगतीन देव तुमकां पावयतलो आज वडिलांनो तुमच्या दोन्ही हात वयर उबारता आसतना विशेष रितीन ह्या वेळा मोडबित्री सगळ्या वारड्यांत असल्या तरणाट्या खातीर मोडबित्रीच्या सगळ्या वारड्याच्या तरणाट्या खातीर मँगलोर देशच्या सगळ्या तरणाट्यांक जेजू मुखार उबान मागता आसतना ह्या वेळा दैवी सगत सगळे तरणाटे अनुभव करून दी तांचा फुडार नंदन असो जाऊ दी म्हणून या वेळार मागया हालेलुया हालेलुया जेजू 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 सोमिया तू तरणाटो जाऊन या संसारात येलोय 3 वर्षांची तरणाटी प्राय तुझे संसाराच्या सोडवणे खातीर उंचच्या सोडवणे खातीर समर्पिले आज कसं तुझ्या मुखात तरणाटे अर्ध्या रातवर तुझ्या लागीं मागून आसा सोमिया जायत्याचे शिकप जाला बरे काम मिळवना जायत्या प्राय जाल्या सैरीक जावना जायत्याची जिवितांत जायती स्वप्न आसली जाले जावना काही थोडे वाटसवेक बली जावन आपले जिवीत उगडलेले आसात काही थोडे वाईट संगतीक बली जावन वाईट इष्टगते बली जावन आपले जिवीत उगडलेले आसात जायते जण कशे शिकलेले आसात बरे फकत एक काम ना जायते जण प्राय जाल्ले आसात बरे कोणती सैरीक जावंक ना जिवितांत टेन्शन आसा जिवितांत कत आसा बेजार आसा डिप्रेशन आसा या संदर्भात सोमिया या सगळी वजन तुझो आशीर्वाद कर तुझी गुणकरची सगळं कृपा लाभय सुटका सुटका सोडवण बेसा वादा कृपा पवक ताजी जीवी नंदन कर आपणारी गुण कर टच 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 हील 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 जीस या युवजनां बेसावारी या युवजनांची संघर्ष आमच्या देशाच्या बरेपणा खातीर आमच्या देशाच्या संरक्षणा खातीर वापरू हे युवजन आमच्या देशाचे फुडारी जाऊन देत आमचे मुखेली जाऊन देत आमच्या राष्ट्राचे अधिकारी जाऊन देत कृपेच्या बेसावारी तुका साथ दी काही ना सोमिया सगळं आशीर्वादी हालेलुया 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 कच्ची पिडा आला जेजू कुबारा वेळा दोळे दांबा तुमचे PCOD समस्या आसा की डिप्रेशनाचे मुडार आसात की टेन्शनार आसात की तेका जाणा बायली विजा जेजू तुका फोव करतलो आयच्या दिसा जावं फॉर मुकल्या दिसांनी तुजी वाट जेजू उक्ते करतलो एका बहिणीक पाठीच्या कानाक कठीण फडाफड आसा जेजू तुका बरें करता आसा ह्या वेळा प्रत्येक तरां दोन भुरगे ह्या वेळा घरचे टेन्शन टू मच घेवन आसा जेजू तुका शांती आनी समाधान आज भरते आसा मात्र न्ही ते मायंडांत जेजू विसराशे करतलो तशेंच सुमार 18 तरणाट्यांक जेजू बरी कामां बसयतलो तुजो फुडार नंदन असो आनी आशिर्वाद असो जातलो एका भावाक स्किन एलर्जी आसा जेजू कंप्लिटली तुका बरेपण लाभयतलो प्रत्येक तरां एका तरणाट्याक सारकी रातची न्हीद पडना एकच फुडें भिरांतीची सपनां पडटा आनी तूं उठ्ठे आसाय आनी जेजू आज सपनांत हांव तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो बसली उबे रावली सगळी दोनी हात त्या भुरग्या खातीर वयर उबा राव 3 पटी जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मार्फत आमची आनी सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यांची काकूत कर म्हण 3 पटी म्हणा जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसारांच्या भुरग्यांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मार्फत
आमची आणि सगळ्या संसाराच्या भुरग्यांची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फान आमची आणि सगळ्या संसाराच्या भुरग्यांची काकूट कर. सगळे दोन्ही हात वडात नामान बरे भुरग्यां खातीर म्हणया नामान बरे. कृपेन भरले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हालेलुया हालेलुया. तरणाट्यान जेजू पळय एक होमवर्क तुमकां आसा. साम 121 तुमच्या जिबेर आसूं दी. लायफान तुम्ही मुखार वताला कोणी कितें खंयची सकत तुमच्या आड येवं दी तुम्ही भिया नाका. साम 121 तुमचे खंयची तुमचे वायट येता जेजू ते भायर काडटलो. तूं भितर वता आसतना भायर वता आसतना देव तुमकां राखून वतलो कित्याक तुमी त्या देवाचो आदार सोदून आसात. हालेलुया. नमस्कार कर तुमच्या जाग्यार तुम्ही फाटी वसा. हालेलुया. म्हज्या मुखाचेर शिक्षकी आसा जाल्यार तुमी मुखार येता. ह्या DSCंत जावं फुरो खंयच्या वाड्यान तुमी गुरकार आसा जावं फुरो पॅरीस कावन्सल सांद्या आसा जावं फुरो मुखार येत तुमी. शिक्षकी आसात तुमी मुखार येत तुमी. आज सॉडेलिटींत आसात की तुमी जावं फुरो स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटींत आसात की तुमी या कॉयर ग्रुपांत आसात की तुमी ICUMांत आसात की तुमी YCUMांत आसात की तुमी मुखार या. कोणी शिक्षक डॉक्टर आसात की नर्स आसात की मुखार या. तुमच्या मागे शिक्षकी आसात की या धर्मभयणाय आसात की कोणी तुमी मुखार येत. आज माग्या तुमच्या खातीर प्रति तुमच्या कॉंग्रिगेशन खातीर माग्या तुमच्या वावरा खातीर माग्या हांगाशी याजका खातीर माग्या. या फिरगेशे पॅरीस कावन्सल सांदे सो तुमी मुखार येत तुमच्या खातीर माग्या. रितीर तुमी करचे जाल्यार जायते प्रयत्न केला आणि देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरूं दी. तुमचो मुखेलपण तुमी घेतला आणि देव तुमकां बेसांवांनी भरूं दी. जा कुंभारवांच्या कामांत आसात की तुमी वावरांत आसात की खंयच्या वावरांत आसात तुमी मुखार या आनी माग्या वेळा कित्याक पवित्र सभेन वर्तो तुमचो पात्र जावन आसा. आनी जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू जायते पटी तुमकां कश्ट मारता जाल्यार खर नासात. एकडीची चूक पळय तुमी खंयच्या ना खंयच्या एका संघ संस्थेंत आसात कितें ना कितें आयकोंक मेळटात तुमकां आयकोंक मेळटा जाल्यार तुमी पाटी सोरूंक ना. तेत एक देवाची देणे जावन आसा. प्रत्येक तरा मागा एकडीची चूक पळय सदांच जेजूचो पाटलाव जाता करता म्हणून तुमी प्रॉमिस केला. आज तो जेजू तुझे सगळे कुटुंब आशिर्वादीत कर बेसांवांनी कृपेन भरतलो. हांगाच्या धर्म भयणां खातीर माग्या ह्या इस्कारा खातीर माग्या टिचरी खातीर माग्या शिश्टां खातीर माग्या कॉन्वेंटा खातीर माग्या. जायतो त्याग ती करन आसात. तांची कुटुंबां सोड एका कम्युनिटीन ती रावून आसात. तांच्या कुटुंबांतल्या सगळ्यां खातीर माग्या तांचो भाव तांची भयण आज खंयच्याय कश्टान आसा जावं फुरो तांची आवय आसा ती बापाय आसा जावं फुरो आज खंयच्या तांचे खातीर माग्या. प्रत्येक तर बसल्या न्हू तुमचे दोन्ही हात वयर बारा. आज पवित्र सभेन वावर करच्या ह्या भाव भयणीचेर माग्या. प्रत्येक तुमी तुमचे दिश्ट जेजूचेर कांचया. हांगाच्या दोगां जाण याजक मात्र न्ही हांगाचो आमचो अनेक याजक आसा ताच्या खातीर माग्या. सोमीचे सकत तांचे वळण दी येवकरिस्तांतले जेजू आज आमी मागता हांव सोम्या ह्या सगळ्या संघ संस्थेंत आसल्या ह्या भयण्या भावा खातीर मागता सोम्या. तुजी काकू तांचेर वतय सोम्या. तूं विस्वासी सोम्या तूं विस्वासी सोम्या. तांची कुटुंब आशिर्वादीत कर जेजू. ताका बेसांवांनी भर जेजू. ताका कितेंच उण्यापण भोगाना जावं दी. खंयच्या कश्टाक ती वळख जायना जावं दी. खंयच्या समस्येक ती वळख जायना जावं दी. हांगाच्या सगळ्या शिश्टां खातीर मागता तांच्या कॉन्वेंटा खातीर मागता हे सोम्या ताका बरी भलायकी लाभय सोम्या जेजू. तांचो वावर सुफळ कर सोम्या जेजू. हर एका दिसा शुभर तर मुखार वता आसतना ताका राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर सोम्या. फादर मेलविना खातीर प्रत्येक तरा म्हजे जेजू आज मागता हांगाच्या सगळ्या ह्या सगळ्या खातीर म्हज्या जेजू. फादर सिरिल लोबा खातीर म्हज्या सिरिला खातीर म्हज्या मोगाळ जेजू आज मागता सगळ्यांक अशी ह्या सगळ्या हांगा आदार दिला ह्या सगळ्या तुज्या आतां समर्पीत कर. मागता आसतना तुजी अगणीत काकूत हांगाच्या पॅरीस कावन्सल सान्या खातीर मागता आसतना तुजे सगत तांचे वळण दी. ताका बरी भलायकी लाभय ताच्या वावरांत तूंच ताचो आदाराक राव म्हणून तुझ्याला परत मागता. हालेलुया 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 वडा तळान स्तुती कर मागया. तुम्ही जेजू सगळ्या गोडी परिस्थिती जेणेकरून
शिक्षकांचे धर्म बहिणीचे तुझा आशीर्वाद कर सोम्या साहित्य मुकेली वय साहित्य आशीर्वाद घाल तुझी कोण करचे सकत लाभय त्याचे जीवित सुख समृद्धी भोग कर त्याच्या वामटीचं फळ टंका भोग कर सगळे उभे राहा माझ्या मुखाच्या सगळे उभे राहा निमानकडे माग्या पवित्र आत्म्याचा आधार खातीर माग्या सगळे आमच्या हात उक्ते दवरया आज माग्या दैवी पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितां देवाने म्हणून माग्या सर्गीची सकत आमची जिवितां वळोवन घेवन माग्या वळा पावन आत्मारे प्रिया पावन आत्मारे म्हणून मागता असताना दोळ्या आमच्या दाप्या आमच्या मोगाच्या ह्या पेटिशना खातीर माग्या कितें हांगा तुमी बरोवन घाल्ले गरजो काम ना गी कोर्टान केस आसा गी जावं उसांबळा आसा गी अडकळ्यो आसा गी अडचणी आसा गी कितें पुरो बरो आयला तुवें सगळे गरजो जेजू कळीत साम 139 वर्स 1 म्हणटा गी सगळे त्या सोम्या कळीत आसा सोम्या कळीत आसा युट्यूबार सद्दां मागणी आयकतल्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयण्यानो तुमी साक्षीदार जावन हर एक घडी तुमी एकामेका लिंक शेअर करून शुभार्थ प्रगट केला आज तुमच्या खातीर आमी मागता आनी प्रत्येक जाण सोमीची सकत तुमच्या जिवितां वाडोवन दी तुमी दुबळी जायना जावं दी तुमच्या जिवितांत कश्ट अडचणी कितले आयल्या री सोम्या थंय तुमी बळवंत जातल्या कश्ट तुमकां सकयल घालिना जावं दी तुम्ही हाताखाली कामा पोता पवित्र वसू जेजू तुमच्या कुटुंबात हे वर्ते आशीर्वाद जाऊन आज बदलितलो दोन्ही हात वयर उबारा खुरी जावन असलो एका काळार सोरा कुर्सार मोडचो जावन असलो जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें जेजू ह्या कुर्सार मरोन पवित्र जेजू कुर्सार मरोन कुर्साचें नांवच बदलिले बागेवून खुरी जालो आज जेजू कोण फात येता कोण ते जेजू स्वीकार करता ते जेजू थंय कोण बळवंत जावन रावता आज इतलेंच म्हणा जेजू म्हजें रूप बदली आमी भागी त्या बागेवून कुर्साच्या सावळ्यात आमी आसा आमी क्रिस्ती कुटुंबात जल्म घेतला दोन्ही हात वयर उबारया पवित्र आत्म्याची सकत अनुभव करून सदांच आमी एकामेकाचे साक्षीदार जावया म्हणूया पळा ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಮಣಿಯ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ये पवित्र आत्म्या देवाने इळिದು ಬಾರ पावन आत्म्याने मणिया आवडा कर पेंतेकोस्ते समयाच्या देवाने या बुरग्याच्या देवाने युवजनाच्या देवाने वडिलांच्या देवाने त्याचे कष्ट आणते दुःखांते त्याचे सुरवडे त्याचे सगळ्या जीवितांत येऊन अभिषेक कर पवित्र आत्म्या नका कृपेन भर तुझ्या देण्याने नेटे तुझ्या फळांनी भर तुझ्या कृपेच्या सत्तेने भरून आशीर्वादित पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर त्याच्या मुख्याला तुझं वाटतं काय त्याच्या पडल्याला सुरक्षा कर त्याच्या पितरावर भलायकी सत्य समाधान उपभोग कर त्याच्या वैरव निरंतर आशीर्वाद लाव पवित्र आत्म्या अभिषेक कर सगळ्या वशावर उतर प्रायच्या तुझ्या बेसवारीवर बंदवत असलेले राखणी सभा या माध्यमातून अगसर रेखीत करता सगळ्या आशीर्वाद कर तुझ्या बेसवारीवर सगळ्या पवित्र आत्म्या परकलिता देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसवारीवर सुटकाची सकाळ लाभाय जाणवाय उजवाड भकाय कृपाय बेसावलाय आशीर्वादी आपण पवित्र तुझ्या उद्यासह संकट त्याच्या शिरा निवळे तुझ्या उद्याची संकट लावली संकट रे हालेलुया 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 हर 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 शदला बल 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 तलललया हर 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 यस चीज टच हील हालेलुया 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 हर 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 हालेलुया हालेलुया सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणूंक जाय जेजू नाजाराताच्या नांवान जेजू नाजाराता
नावान जेजू नाजाराताच्या नावान सुटका हांवें सोडून घेतला म्हणया सुटका हांवें सोडून घेतला जेजू नाजारा परतून वडतळ्या जेजू नाजाराच्या नावान वडतळ्या जेजू नाजाराताच्या नावान जेजू नाजाराताच्या नावान सुटका सुटका हांवें सोडून घेतला वडतळ्या जेजू नाजाराताच्या नावान वडतळ्या जेजू नाजाराताच्या नावान जेजू नाजाराताच्या नावान सुटका सुटका सोडून घेतला सुटका सुटका हांवें सोडून घेतला म्हणा सुटका हांवें सोडून घेतला म्हणा वडतळा सुटका हांवें सोडून वडता सेला उडले सुटका हांवें सोडून सेला उडले दोन्ही हात वयर मारून म्हणा सुटका हांवें सोडून घेतला तोंड उगड म्हणा सुटका हांवें सोडून घेतला वडतळा सुटका हांवें सोडून तळ्या पटो सुटका हांवें सोडून घेतला सुटका हांवें सोडून घेतला सुटका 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 सांगा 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 सुटका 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 सोडून घेतला म्हज्या भुरग्यांनी म्हज्या घराब्यात म्हज्या कोटमान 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 म्हणा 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 सुटका हांवें सोडून घेतला सुटका हांवें सोडून घेतला सुटका हांवें सोडून घेतला सुटका हांवें सोडून घेतला सुटका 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 हांवें सोडून घेतला हालेलुया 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 सुटका जोडून घेतला गे सुटका जोडून घेतला गे अरे एका पिढ्यात हस कितें जेजून सगळे ताणें ताचेर घेतला हालेलुया हालेलुया संत सांत जेजू हसते तोंड जेजू घेताळे पिढ्या हसते तोंड मुखाच्या बाबणी नाव पळया बोवा पुरब्याची ही घडी एका अनुभोगाची निगे उल्हासाची देखून सगळे हात उबार या नीट ह्या सगळ्या डिवायन मर्सी पंगडा खातीर मागया भक्तीपणी मागया ताचे मुखार सुमयन दैती बेसांवां आमचेर उतल्यान दैती बेसांवां देवाची उतरां मारिफात फोव जाल्यात बाब श्रीलंग हांगासर आसा देवाची उतर प्रगट करून आमची काळजां मनां तांणी आसा केल्ली आसा रुतां केल्ली आसात सगळ्यांनी वर्त्या पासून सांगात दिल्लो आसा हे तरे बाबतीं फुल्ली फुलाची पकडी दिवन आदार दिल्लो आसात सेवा दिल्ली आसात दान दिल्ली आसात वावंट केल्ली आसात कश्ट काडलेली आसात सगळ्यांकी निरंतर स्तुती कर देवाक अर्घां दिवया तांचे पासून मागया हालेलुया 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 जेजू सोमया ही रेतीर हांगासर आसा करूंक व्हडल्यान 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 हावली म्हणा जेजू सोमया ही रेतीर हांगासर आसा करूंक कृपाक दिल्ल्या पासून तुका आमी अर्घां दिता नाना रितीच्या कुमकेन आदारान आमकां सांगा दिल्ल्या पासून हांगासर आयलेली आजगां पासून भाव प्रकाशा पासून भाव सिरिला पासून सगळे तांच्या पंगडा पासून तुका आमी अर्घां दिता अर्घां जेजू वगळाप जेजू आराधन जेजू हालेलुया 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 हाला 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 तांकां तुज्या कृपेच्या बेसामार पवित्र देण्याच्या आत्म्या शक्तीन भर आशीर्वादित कर तुझ्या बेसामारी भर बरी भलायकी संतोष समाधान जैत फावो कर टच हील देम हालेलुया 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 निट आमी बरें हात बऱ्या सुमी आमचो सुमी वो सदांकाळ बाळगतलो देव देखून आमी म्हणटा कितें सदैव जावं सुमयाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा तीन पटी व्हडल्यान सांगता सदैव जावं सुमयाचें नांव सदैव जावं सुमयाचें नांव सदैव जावं सुमयाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा व्हडल्यान आतां आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयाचें नांव हालेलुया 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 निठ्ठा तू बऱ्या सुमया दोन ताळयो निठ्ठा तू बार जोरान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सुमयाचो आशीर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता
देवया जसे पापात तसेच भूताक उल्हासाने स्तुतीसा पदवी महिमा ससनाक ससनाक एकाच ताळ्यात बसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी आवडटा. प्रार्थूया. हे देवा, या विचित्र सक्रामेंता घाल तुझ्या कष्टाचो उगडास तू आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणे सफळ सदां सामचे ते आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिस्तेरा फोवो तो मान दिवंक आमकां फोवो कर. अशें आमचें सगळें जिवीत तुका मानवल्लें, तुका समर्पीत जाल्लें जावं. ह्या मुखान कितें बरें, कितें वायट, कितें आशिर्वादाचें, कितें शिरापाचें, कितें जिविताचें, कितें नासाचें म्हणलें आमी समजोंक, खरी विसवण करूंक आनी खऱ्या विसवणे मुखांतर तुजी आशिर्वादाची भुरगीं जावंक आमकां फोव कर म्हूण आमी मागतांव. जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमचे हात जोडून आमचे तकलीफाक वयता आसतना तुजे कुटुंबाच्या सर सणाचे तू जेजू एवढा आशिर्वादीत करतलो. अर्गा तुका सुमयाची एक निर्धार करूंक जाय. एक मिसाच्या बलिदान हर एक दिसा हांव भाग घेतलो, मात्र न्ही हर एक दिसा येवकर दिसा थंय देवाची उतरां ते हांव बळवून जातलो. हालेलुया. एंटायर डिवायन मिनिस्ट्री टीम कंटिन्यू आमी तुमचे खातीर मागतले. हांव हर एक दिसा आराधना तुमचो उडास काण तुमचे खातीर मागतले. हांव हे 3 दीस कन्वेन्शन आज जालें, मात्र न्ही कंटिन्यू आमचे मागणें तुमच्या सांगात आसा आनी आमी बसयता. निरंतरी आम्ही तुमच्या खातीर मागतले. हांव प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मगाचे भाव भयणीनो, परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा आनी खंडीत देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं. भायर वता आसतना सत्रे सांबाळा, वाहनां तुमी एका फाटल्यान एक वरा सांगाता. 4-5 वाहनां सांगाता व्हरनाकात. फिरकाजराक लागीं विनंती आसा, स्वयंसेवक विनंती आसा, सकडांनी चेरां काडची आनी घडयेन मांडावळ करची आनी हांगासर वेदी काडूंक आनी आदार दिवचो. देखून सर्वांनी वो वावर घडयेन करी जाय. सोम्याची बेसांवां आमी जोडल्यान, सोम्याची कुरपां आमी जोडल्यान ती निर्फळ करची न्ही. तुमकां